Hello and welcome to Goa 365's Assembly Audit. Today is the last day, and before the break we had a discussion had started on the Mahadei issue. There were calling attention motions. Yesterday too was like there were issues on MOPA, on events and a lot of issues. So today being the last day and there being discussion of Mahadei, we will be carrying the issue. We will be also live, but we are today discussing on what's happened in the past 3 days and Mahadei also, because for the past 2 days we have noticed that the Mahadei issue actually hijacked the assembly audit. So before we get into details, I would like to introduce our audience. Professor Ramra Wag from AAP. Ramabab, welcome. Thank you. Ashley Du Rosario, senior journalist. Ashley Bab, welcome to our show. Thank you. And Jitesh Kamath of the Shiv Sena. Jitesh Bab, welcome to the show. I would like to start off with Ramra Bab. Ramra, tell me now, you have been in politics. You have been today watching. Even when you came, you were listening to the assembly. Yes. What do you feel about this session? These past 3 days. It was good. It was bad. It was, I don't know. What do you feel? General, before we go to the others. See, assembly session this time, म्हणजे आताची जी आता of late all these assembly sessions which are taking place are mere eyewash अशें म्हाका दिसता. पयलीं म्हटल्यार एक तर म्हणजे ओनो जशें तुवें म्हटलें की म्हादईचो इशू, सो आताचे हे तर assembly session वन ऑफ द शॉर्टस्ट. हे म्हादईचे इल्लेशें उदक आतां थोडें येता आफ्टर कर्नाटक हे त्या उदकान सुद्दां बुडोवपा इतकें ना तें. इतके म्हणजे इतके धाकटे आणि इतकी लज काढून हे असेंब्ली सेशन चालू आसा. तितून फक्त फकाणाचे म्हणजे दे वॉन्टेड टू गेट देअर वर्क डन, सम बिझनेस, ताका लागून असेंब्ली सेशन आपयला. आणि लोकांचे प्रश्न कितें आसात, बाकीचे जे कितें इश्यू आसात तेजे कडेन ओवरलूक केला. आतां मेजर तो म्हादईचो सुद्दां तांकां एक्चुली एक दिसा वाडोवपाक जातालें, ते सुद्दां तांणी वाडोवना. एक इल्लोसो थोडो टायम आज दिला. दॅट सेशन इज डिस्कशन इज गोईंग ऑन. पूण बाकीच्याय दिसांनी एक गव्हर्नराचो एड्रेस जालो, 2-3 दीस क्वेश्चन एलएक्यूक मेळ्ळे. आणि एलएक्यू हांव आय थिंक इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट अशें, आनी आय ऑलवेज फॉलो. आणि म्हाका लोकांकूय सांगन दिसता की तुमी असेंब्लीन बसन जाल्यार सुद्दां इवन पास्ट कितलेशे सेशनाचे एलएक्यूज, तांचे आन्सर्स ही सगळी मेळटा, इन्क्लुडींग टुडेज क्वेश्चन्स यू गेट समवेअर अराउंड 11 असेंब्ली सुरू जावचे पयलीं आयचे जे एलएक्यू आसा आनी तांचे आन्सर्स कितें आसात ही सुद्दां वेबसायटीचेर अवेलेबल आसता. सो पीपल शूड फॉलो इट. पूण प्रॉब्लेम कितें जाता, इतके एलएक्यू एवरी डे अराउंड 200 एलएक्यूज असतात. आउट ऑफ दॅट सम आर स्टार्ड वीच आर सपोज टू बी आन्सर्ड इन द असेंब्ली. तातूंतले जर तुमी आतां फाटले 3 दिसान पळयले जाल्यार स्टार्ड सुद्दां एलएक्यू ऑन द फ्लोर ऑफ असेंब्ली कितले आन्सर केल्यात, हार्डली 2-3. आणि ती स्ट्रॅटेजी अशी आसा, म्हणजे ते आय वॉन्टेड टू पॉयंट आउट. ज्या दिसा सम क्रुशियल एलएक्यू इज देअर वीच वील डिस्टेबिलायज आणि गव्हर्मेंटाक मातसो अनव जाता, त्या दिसा ताजे फुडें आनी खंयचो तरी पयलींचो आतां लास्ट असेंब्ली पोस्टपोन जाल्ली, थंयचो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन हाडून घालून तो टायम मारून दॅट क्वेश्चन वील नेवर कम. I'll give you an example. First day of the question answer session, assembly session, there was a very sensitive LAQ on archaeology department regarding religious structures where people have been asked to point out. तो रिलिजियस स्ट्रक्चर डिस्कसाक येवपाक जायना म्हणून ताजे पयलीं आनी कितें तरी करून टायम मारून व्हेलो. म्हणजे गव्हर्मेंटाचे जे पावराचे जे एमएलएज आसता, दे आर आस्क्ड टू स्पेंड मोर टायम, वेस्ट मोर टायम, आणि सो दॅट दीस क्वेश्चन्स डू नॉट कम. आजूय एक असो जीएमसीच्या पोस्ट ग्रॅज्युएट नीट एक्झामीचे रिजर्वेशनाचेर क्वेश्चन आशिल्लो, वीच इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट अबाउट SC ST OBC. दॅट ऑल्सो हॅज नॉट बीन टेकन. कित्याक एलएक्यू 1-2 तुम्ही पळयला आसला, आज फक्त आय थिंक ओनली फर्स्ट ऑर सेकंड एलएक्यू वॉज टेकन, देन ओवर. सो हे सगळे फकाणां जाल्ल्यान. सो वी आय डोंट नो. आनी ती बिलां जी पास केल्यात तातूंतय जे अमेंडमेंट आसा, इतके फास्ट इतके बिलां पास करून विदाउट सिलेक्ट कमिटी आनी कितें करून, इट इज फक्त ते कितें तरी म्हणजे जशें विजय सरदेसायनूय पॉयंट आउट केला की कोणाक तरी फेवर करपाक कोण तरी भाऊजी आसा, आय डोंट नो वॉट इज दॅट, बट अदर इश्यूज लायक इवन प्रायवेट युनिवर्सिटी बील पळयला, इट इज टू फेवर सम पीपल. ताजे आतां तो लँड रिक्वायरमेंट क्लॉज काढून उडयला, सो यू कॅन गेट लीज अँड दीस इज अ alternate entry for grabbing government property on lease and starting a private university. Why you are starting?
प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज. सो दीस थिंग्स शूड बी स्टडीड. आनी म्हाका दिसता लोकांनी ते वाचपाक जाय, पळोवपाक जाय. इवन इफ दे डोंट कवर इट इन द असेंब्ली, देर आर लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन अवेलेबल ऑन द वेबसायट. त्यो तरी पळोवपाक जाय आनी लोकांक कळपाक जाय की हें कितें चल्लां तें. Actually, now what Professor Wagh is saying is valid, but the thing is that so many bills to be passed, no discussions are being done at all. So how? And once it is passed, it's a bill. The governor is obviously going to give his assent. Then what? It's gone, no? That is exactly what I said yesterday. Exactly. Also, that's why. This session is being held as a legislative compulsion for the government. And to pass bills. And to pass bills, whatever That is compulsion, they want yeah. to do. Like for example, the 10 bills, out of the 10 bills that were passed yesterday, government bills that were passed yesterday, there were at least 4 bills, amendments, that are going to be TCP and all, no? so Major. damaging to Goa, and such a long term. Which you like? The TCP, I mean, you are giving the government power with the TCP amendment, ad hoc power to just issue a direction to the chief town planner to modify the regional plan anytime. Suddenly somebody sees that I want to do a project here. The regional plan is not allowing me. Government directs the chief town planner, modify the regional plan. I mean, where is the sanctity of the process of formulating a regional plan? The last time that the regional plan was done, you know the whole story. Yes. The Save Goa movement, the Goa Bachao Abhiyan, one whole regional plan was scrapped. Then you had that whole process where you had all those architect Charles Correa, you had town planner Edgar Ribeiro involved in that task force. They took 2 years to prepare this. It was a studied. Of course, there are errors there. No doubt. There are no one is 100% perfect and God. So there are errors. Errors can be modified. There are provisions in the TCP Act for the TCP board to modify errors. You don't have to give the government power to modify wholesale a regional plan at a spur of a moment. Actually, to interrupt you, I want you to continue more, but just to interrupt you, this was the same thing that the present TCP minister was talking to that time leader of opposition about what he's done in Kalangut. He put so many things in abeyance, and now he's back in BJP. So this is basically official permission, no? What the TCP minister was doing in that Kalangut and Kandoli and That Parra and this thing was ODP. That is different. Okay. That is outline development plan of a particular planning area. Okay. This is a regional plan of the whole state where you take into account air connectivity, you take into account the railways. You're supposed to take it. Yeah, the regional plan is supposed to take into account all these factors, no? So that you are allowing a modification on the spur of a moment when you decide that you have a problem. And it's cleared without discussion. Cleared without discussion. Yeah, absolutely. very good time. Right. The only discussion that happened on this amendment was something unconnected with this amendment. Was that whole controversy of the 16B. Vijay comes up. Vijay wants absolution for the sin he committed with the 16B 3 years ago. He wants to say that I am clean, you know. I mean, his argument yesterday on that 16B is, it was in good intention I brought this, but it was being misused. Means when you were there in power, presiding over 16B, it is useful. So when somebody else is using the same amendment, it is ghar vapar. So, I mean, the thing of cramping this whole session into just 4 days and taking so many important government bills in one half session, I mean, the whole sanctity of the legislative process is defeated. Actually, possibly that everybody was insisting for the Mahadei half day, means another half day is gone only for that. Yes, yeah. That is what the leader of opposition also said. No, when they refused to allow the extension by an additional day for Mahadei, he said what they are doing is they are cutting short a already short session by another day, keeping that day for Mahadei, and then going to cramp up all the government business. I don't know if you heard the first part of it. The ministers, I'm not going to name, but I'm sure the ministers were saying like, no, anyway, what is the thing? The Modi government is going to come back, and they were talking about that. Exactly. So, I'd like to bring Advocate Samant on that. Just give me another minute. Later. That just give me another minute. So then this is the TCP Act. Yeah. Then you had that other
government legislation that was amended. The Municipalities. Goa Municipalities, building, no, urban. municipalities is a minor thing. It is a election of chairman and vice chairman. That's By a show of political hands, matter. show of hands. That was a political matter between Vijay and Digambar Kamath. With show From of that hands. Marwar municipal government. That is not that dangerous for Goa. That was a soap for Digambar. But Because the no ministry still. Goa I'm just saying. I'm just making an Goa observation. land development, building, construction, Yeah. That Act. illegal construction. Yeah. that is giving that amendment, yesterday's amendment is giving the government power to waive any regulation on the of building and construction and land development. Any regulation for what? The excuse is if to enable affordable and inclusive housing. But the ownership should be with the person who's building the house. Of course, that is. I mean, I cannot be given a license to build in your property, no. You one never knows today. Anything can happen. Anything can happen these days. Yeah. No, but I'm just saying, again. But the amendment. Amendment to town and sorry to this. Yeah. Amendment to town and planning this act is only from the planning point of view. As far as title is concerned, there are other acts. If it is violate some other act, then that will be struck down in any case. But what is happening? Why I brought this was Dikarpali. All these illegal people have built in somebody else's property, and now one of the local former minister is fighting to give them legitimacy. That is which another- is That happens. ridiculous. That is is another How law. is that? He's on record That is saying a- though they should be given. Owner is somebody. Owner is saying, "Are ye kar?" What? I don't. That is See, another if- law if that a the government minister- has come. See, if a minister wants to give it, Former minister. if a former minister My wants to- property minister can give. No, you acquire land, pay him adequate compensation, and then give. Yeah, But don't adequate tell. is, Don't, what 40 and 240 when it is no, 5,000. no. If That is ridiculous. if at all, you feel that because they are of a particularly deprived class, and because of particular reason they have constructed houses, the government can always acquire that land and then So give. first of pay all, adequate acquisition of compensation. private property. I know Indira Gandhi brought it saying acquisition of private property is illegal. It's completely illegal. If the government wants the property, they should pay it at a thing rate. Today, Market. after That 60 is- years, 100 years, everybody's got money. For SC, ST, 7 lakhs annum, they have given that cut-off limit. That- Muchi kide? That's a separate. 5 lakhs and Yeah. 43 is annual GDP of Goa, which is supposed to be second highest in the country. You have made SC, 5. And why? The government should not acquire land. First of all, acquisition of land is a scam, should be stopped. Sorry. This is my opinion. No, Actually, no, I go back to you. as far as acquisition of land is I concerned, remember in the olden it's a days, soft- minister saying, "Tu amka ikna, acquire ko tolo." Yeah. Today it is not as easy. Today it is not Maybe, easy. but still 75% of the and Mopa, different kind 240 rupees. What is the running Yeah, rate? Mopa, where they have What got is the that- running that- rate? That is true. Absolutely, that compensation is ridiculously less. Ridiculous. So don't acquire, no, if you cannot afford. Even the new act which is supposed to give compensation at a higher rate. According to me, it has Doesn't make miserably failed to At give least in Goa. a just no, anywhere in India, it has miserably failed in giving just compensation to the deprived people, whoever's land. No, the landowner, deprived or no, that is a secondary matter. अजून कॉम्पेन्सेशन देऊकोय ना Yeah, okay. Sorry, actually, I apologize for the Yeah, no interruption. problem. So, Yes, sorry. so the point is, what I'm saying is that second law that was piloted, amendment that was piloted by TCP Minister Vishwajit Rane yesterday. You can do anything if the FSI is 2 in a particular thing, in the name of permitting Tourism. affordable housing. housing. I can make the FSI 4 with this amendment. That much, huh? Yes. It gives that much powers. Read the I've not read that. amendment. It says it gives the government power to relax any building and land development regulation. Relax any. Jitesh Babu. Yes. No, as you said all of them like Ramarao, Ashley, this assembly is an eyewash. Purely, first of all, your first impression is your last impression. And very first day, the Mahadei was not included in governor's speech. जेन्ना आमचे गोंयच उरचें ना म्हादई उरचें ना गोवा उरचें ना जाल्यार एसम्बली आनी कशी उरतली सो फर्स्ट एवरीबडीज ड्युटी ऑफ लेजिस्लेचर और पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचें गोंय सांबाळप ही आमची ड्युटी आसूंक जाय फर्स्ट सो द असेंब्ली स्टार्टेड विथ रॉंग नोट
तर फर्स्ट इम्प्रेशन वॉज लायक की ही असेंब्ली आता म्हणजे मिनिंगलेस असेंब्ली, आणि ती म्हणल्यार तशी द हिडन एजेंडा ऑफ दीस असेंब्ली इज डिफरंट. It is not for the people or not for the public. It is for them who are sitting there in ruling. आज जर म्हादईचेर सुद्धा हांव येता आसतना I was listening to the speeches. No, it is not discussion. It is not debate also. It was speech delivered by Vishwajit Rane when I was talking about so yeah, you were talking about that. So they were talking of BJP, Congress. आणि मोदी ऑपोजिशन लिडर युरी आले मग उठलो मोदी, ताणें म्हणलें सुद्दां ट्रायड टू कन्विन्स द स्पीकर, पण स्पीकरान ताका बस म्हणलो तो बसलो. एक्चुअली तो उठिल्ल्यान तो म्हणटालो की यू कॅनॉट से बीजेपी एंड काँग्रेस, दीस इज फॉर गोवा वॉट वी आर डुईंग. ताणें एक व्हडली स्पीच दिली की अशें तशें, ताणें वेगळ्या तरेन आपणें सांगपाची ट्राय केली की आमी म्हादईक कशें वाचोवंक सोदता आनी आपल्याक फूल विश्वास आसा सीएमाचेर. एंड हाफ ऑफ द स्पीच ही वॉज पॉलिशिंग सीएम. Okay. And PM. Yeah, CM and PM, but CM he was main polishing. I don't know what to blame on him later. So he was like, I have full confidence in CM. I have full faith in CM, and our government is there at center and in Goa. अरे तुमचे गव्हर्नमेंट असताना थंय DPR ताणें हे केलो, अलाव केलो, आणि तरी हो म्हणटा की आमचे गव्हर्नमेंट आसा काय जावचें ना. आणि यू नो द मेन पॉइंट इन दॅट ऑल्सो म्हादई इशू आय वॉन्टेड टू टेल हियर ऑल्सो, ते परत म्हणटात की तशें करूंक मेळना, वायल्ड लायफ एक्ट आसा, सो यू कॅन नॉट टेक आउट इवन अ सिंगल ड्रॉप फ्रॉम दॅट रिवर, अशें ते म्हणत आसता. मागीर वाय डोंट यू फायल कंटेम्प्ट ऑन CWC? यू फायल कंटेम्प्ट. नोबडी इज स्पीकिंग अबाउट दॅट. कित्याक जर करूंक मेळना तांणी कशें दिलें, हाव दे अलाउड DPR. I want to bring Ramrao on that later, because he went to that place. I want to talk about it. Yeah. So this is even on everything. तांचे आन्सर्स पळयत न्ही जाल्यार ताका जर विचारलें हो आसा माड कित्याक लागना, जाल्यार ते म्हणटा सायडीची आंब्याची झाड आसा ताका आमी उदक घालता. अरे ते माडाचे सांगीत ना. सो एव्हरी क्वेश्चन देअर आन्सर इज समथिंग, आय डोंट नो वॉट दे वॉन्ट टू से. ते जॉब स्कॅमानूय तशेंच कितें विचारल्यार कितें सांगता. आतां तुमचे ओन तुमच्या आतां गव्हर्नमेंटान आशिल्लो बाबूश मोन्सेरात, ताणें एलिगेशन्स केल्ले, ही लेवल्ड एलिगेशन्स अगेन्स्ट पावसकर दॅट टायम. ओके, ते आन्सरां ते तांकां दिवंक सोदिना, ते सेम कंटिन्यू करूंक सोदता. ते म्हणटा त्याच भुरग्यांक परत आमी जॉब दिता. आयकपाक बरें दिसता, पुणून तांकांच जॉब दिता म्हणजे तुमी परत ताजी पावणी लावंक सोदता, अशें कितें तरी ताज्या फाटल्यान आसा न्ही. पुलीस स्पेशली, आनी मागीर पुलिसांनी करप्शन म्हणटा. एव्हरी जॉब एव्हरी इयर ते कितें परत ते स्टार्ट करूंक सोदिना, ते आसा ते कंटिन्यू करूंक सोदता. फॉर वॉट रिजन? वेन यू से देयर इज अ स्कॅम एंड यू वॉन्ट टू कंटिन्यू द स्कॅम. Samanbab, I think Yes. you will have First, a few no, discussions. I'm not here to defend anybody. Okay, fair enough. First issue that we discussed is about curtailment of assembly. Timing. That's very unfortunate. We have been critical about it right from day one. Yes. Now, because this assembly is very important and so many important bills are to be passed. So Who passed, I think, no, most of them? Correct. Yeah, Are to be passed. passed. Were to be passed. Therefore, in all fairness, it should have been for a longer time. Adequate time was required to be fixed for bills, for discussions, for LAQs, everything. That doesn't seem to be have done. Now, there are many bills, as you said, 10 bills. Many of these bills are very important. Whether government is right or wrong is a That's a different different matter. matter. I But agree. it needs to be discussed in the assembly. Now, that has not happened, unfortunately. And not only now, and this kind of passing the bills has become a norm in Right. each and every state. If you try to see Maharashtra, if you try to see Bengal, everywhere these things are happening. If you see the newspapers there, Yes. surf, and you will see सगळीकडे हे अशेंच चालू आसा. Even at the center level, where in Lok Sabha bills are introduced and they are passed without much debate And or the opposition just deliberation. leaves. I don't know whether there is some This- sort of no, in fact- farmer in fact- bill was in the fact- farmer bill कशी जातले? Farmer- Correct. The government in opposition that is is doing farmers see, bill. The farmers farmer, not there. farmer is other. See what that is where you bring an ordinance
when assembly is not in, Not in or session. a parliament is not in session, because you don't have to debate it, but ultimately after 6 months then you Yeah, try yeah, to pass it in hush-hush manner. That's a different issue. We will discuss that some other time. But this is one bad thing that has happened, and I wish sanity prevails on whichever government, and I'm not saying only in Goa, everywhere in country, that adequate time is provided for all these things. Second, bills are properly discussed. They are tabled properly. Each section is discussed. If good suggestion comes from the opposition, I mean there is no तातूंत कमीपणा अशें कांयच ना कांयच ना. की ती उखलून धरपा खातीर. Because it's for the state ultimately. No? It's not Correct, anybody's correct, private. correct. And discussion on Mahadei. Now this is the most important. This is bound to be there. Half a day for Mahadei No, but half was a such day. a, and that also. My thing is half a day taking from already shot and half day was Correct, acting. That's correct, my correct, correct. issue with it. See, right from day one, I was saying whether governor mentions it first, last, elaborate, less. That's a governor's. This I never took it very seriously. But yes, it was required, and it. Let's see what happens today. Day is not in. Mahadei needs to be discussed, and government has to make its stand very clear on Mahadei in the assembly. It has made. I It is don't made, but see. is it I enough? don't The see. implementation Ultimately, part always is see. like- Ultimately, I will tell you 2-3 things. See, there are environmental aspects to it. There are political aspects to it. There are social aspects to it. But ultimately, of course, I am not making any forecast. Ultimately, Mahadei issue will be decided in the courts. And it will be in water allocation, distribution, projects will be in accordance with the court order. Absolutely. Presently we have an award of a tribunal, and award is notified, and now Supreme Court interference, because see, this award is based upon the reports of an expert, and if you read that award, tribunal has elaborately considered everything, and they have given speaking findings, and a very justified manner. If you read everything, they have, see, I will always find something which is not, I don't agree with, but by and large that award appears to be quite fine. That award appears to be very sane. It does not appear to be biased or tilted in favor of one or the other state, that is all the 3 states. Now Supreme Court's interference, according to me, after reading the award would be minimal. Maybe they will interfere, I do not know. This is a very I do safe not view know. of what's going to happen. in Yes, future. so we know what is going to happen to Mahadei. At least we have a fair idea as to what is happening Yes. to what. The nitty-gritties will come later, yes. Correct. One more thing I want to say. Unfortunately, in Goa, last so many days, whatever I have been able to, the 2 meetings that were held, one by RG, one by others, the government's plan, the social media, newspaper articles, editorials, unfortunately, everybody is playing politics over it. Including few scientists. Political season. I'm sorry. Please, yes, yeah. सांगले ह्या म्हादयाचे जे डायवर्ट केला उदक ते सगळ्यांनी वायट गजाल केलेली आसा आनी थोडे डिसग्रंटल मनीस टू सेव द फेस ऑफ द रुलिंग गव्हर्मेंट डायवर्ट करपाक सोदता की उदक व्हरचें ना ते पेटे व्हेले जाल्यार थोडेशें व्हरतले व्हडलें कितें जातलें असो प्रकार ना. जे दीस DPR जेन्ना डिक्लेअर जालो थंयसर एक मंत्री उडयो मारून सांगता की आपलें नांव बदलतो हांव 1 वर्सा भितर काय 1 म्हयन्या भितर तो प्रोजेक्ट That is also politics. जाल्यार हांव नांव बदललो. हांगासर उद्रेक जालो, विरोधान जालो. हातून तथ्य आसा की म्हादईतलें उदक कर्नाटकान वता. ही एक गजाल जाली. तेन्ना तें थांबोवपाक जाय ही आमचें कर्तव्य. तेन्ना खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी पळोवपाची नासतली. आनी हाचें एग्जाम्पल हांव एका दिता तुमकां. सादारण तातूंत हांवूच इनवॉल्व आसलो. रिअलायनमेंट इश्यूज आशिल्लो रेल्वेचो. ओल्ड गोवाच्या चर्चेर फाटल्यान रेल्वे वचपाचें तेन्ना काँग्रेस पयस करून हांवें माथानी साधना बरोबर आनी व्हिक्टोरिया फर्नांडिसा बरोबर उपोशणाक बसला आझाद मैदानाचेर आनी रिअलायनमेंट करून घेवन करमळे स्टेशन केलें आमी तें. आनी रायबंदच्यान रेल्वे वचपाची आसली. म्हाका ती नाका आशिल्ली पणजे डिस्टर्ब केल्लेली रेल्वेची. आज मडगांवची आनी वास्कोची परिस्थिती कितें जालें ती तुमकां खबर आसा. आनी आतां रेल्वे नासतनाच पणजेची परिस्थिती कितें जाली ती पळयात तुमी. दुसरो एक गजाल तुमकां कर्नाटकाचो बॅकग्रावंड तुमकां सांगता. प्रोफेसर वागाक तुमकां बी कळटलें की नॉर्थ कॅनरा, उडुपी, कारवार
हो भाग महाराष्ट्राचो आशिल्लो काय ना Yes. वाघबाब? जसे ॲडव्होकेट सामंत म्हणपाक की लिगल टेक्निकल इश्यूज आसात, पूण आज म्हादईचो बिकॉज दे इशूड दॅट DPR इन अ हरी, एक म्हयने भितर तांकां रोखडेच अप्रुवल दिलें रिवायज DPR, आणि तो तांच्या पार्टीचो प्रेसिडेंट श्री अमित शाह होम मिनिस्टर ही वॉज सपोज टू गो टू कर्नाटका नेक्स्ट डे, ताच्या आदल्या दिसा तो हातान दिला तांच्या. सो इट इज अ पॉलिटिकल मूव. सो हांगाय पॉलिटिकल स्टॅन्स पयलीं घेवचो पडलो, बिकॉज इफ इट वॉज डन बेस्ड ऑन सम लिगल टेक्निकल एनवायरमेंटल प्रॉपरली जाल्यार आमकां कोणाक काय प्रॉब्लेम नाशिल्लो. बट वेन इट इज डन दीस वे देर इज समथींग इन दॅट. सो आतां जेन्ना हो इशू असो जालो म्हूण आमी तो पळोवपाक गेले मुद्दाम. We went to the site, Aam Aadmi Party. I think it's the only party with its MLAs which visited that. आणि वेंझी बाब आशिल्लो, सिल्वा बाब आशिल्लो, आमचे प्रेसिडेंट आशिल्ले. आता जसे तुम्ही कर्नाटकाचो जो एटिट्यूड म्हटला आता सीमा भागात कशें खच्चीकरण केलां, थंय असो कंट्रोल तांणी दवरला. म्हणजे मोमेंट आमी थंय पावले तांकां खंय तरी खबर, आणि तातूंत हांव असोय आरोप करता बजरंग दलाचे कार्यकर्ते आमच्या फाटल्यान थंय आशिल्ले, तिलक बिलक ते सगळे, आणि ते आमकां व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करता आमी कितें करते. आफ्टर सम टायम गव्हर्मेंटाचे ऑफिशियल्स थंय आयले अँड दे स्टार्टेड आस्किंग इन अ व्हेरी एब्युसिव्ह लँग्वेज, हू आर यू, तुमी थंय कशे गेले, आमी CCTVचेर तुमकां पळयल्या आनी कितें तुमी थंय कशे वचूंक शकता. सो आमी वी आर इंडियन सिटीजन, वी कॅन गो एनीवेअर. ना म्हणपाक लागले यू टू कम टू इन्स्पेक्शन बंगलो, आनी कितें ते मुखार पुलिसांची फौज आशिल्ली, बिकॉज आमी जेन्ना परत गेले तेन्ना पळयलें. म्हणजे असो जो एटिट्यूड आसता, अँड वेन देर आर MLAs हू आर रिप्रेझेंटींग स्टेट, तांकां तुमी अशी इन्सल्टींग उलयतात. आणि नो, इनफॅक्ट आय हॅड रिक्वेस्टेड टुडे टू सम ऑफ MLAs टू टॉक अबाउट दीस इन द असेंब्ली, आणि आमच्या असेंब्लीचो ताजे स्टँड कितें आसता सांगपाक जाय तांणी. वेन अवर MLAs आर इन्सल्टेड बाय दीज ऑफिशियल्स, हाव गोवा गव्हर्मेंट कॅन टॉक एमिकेबली विथ कर्नाटका. म्हणजे हो जो इशू आसा, जर आमी सगळ्यांनी बरोबर येवपा जाय जाल्यार पयलीं हें सगळें जावं जाय. तुमी तुमचे बजरंग दलाचे कार्यकर्ते, तुमचे ऑफिशियल, वेन दे आर लायक से हय, आनी वेन दे आर स्पिकींग आर्ग्युईंग विथ अस, वेन दे आर लेडीज वुमन आमचे हें आशिल्ले प्रतिम आशिल्ले ताजे कडेन ते कशें उलोवपाक लागले. सो इट इज व्हेरी बॅड अँड दे आर हायडींग समथींग. थंय तांणी जें पळय केलां आमी पळयलां तें, म्हणजे आतां आमी जशें म्हणटा एक्चुअली कांय जावना, पूण तांणी भितरल्यान सगळी तयारी आसा, थंय तांचो सगळो वर्कफोर्स आसा, सगळें कामूय भितरल्यान ते करतात. उदक सुद्दां डायवर्जन सुरू जालां, सुकलां थंय सगळें. आणि आमी इन्सिडेंटली म्हणजे जस्ट टू गिव यू अनदर हें, थोडो टायम घेता. जसो आज म्हादईचो जो प्रवाह ते आतां आडोवन तो काबार करपाक सोदतात, रिवर मलप्रभा विच इज जस्ट नेक्स्ट टू इट, अशेंच त्याच्या मातशा मुखावयल्यान मलप्रभा सुकलेली आसा, अँड नाव दे आर ट्रायंग टू डायवर्ट दीस वॉटर इन टू मलप्रभा. पूण मलप्रभा कशी सुकली हो ताणी पयली रिप्लाय करपाक जाय. आज त्या सीमा भागातले कणकुंबीतले लोकांचेर ताणी अन्याय केला. थंय मलप्रभा रिवरूच ना आतां, आनी ताच्या पोंच्यान परत कॅनल करून ताणी म्हादईचो पात्र थंय सोडटले. पूण ते ताणी इतके श्रूडली इतके मुखार व्हेलां की ह्या जे बॉर्डर एरियान आसा तांकां ते उदक मेळपाचें ना, तांकां आज थंय शेतीक उदक ना. आमी थंय ते जे टेम्पल आसा थंय पावले मलप्रभाचे, देवी मल्ली आनी कितें आसता तेजे कुशीचे येदे व्हडले शेत आसा ते आज ड्राय आसा, आनी त्या लोकांक तांणी अशें बनयल्या की ती रिवराचो जो कॅनल आसा तो पोंच्यान व्हेला, तांचे सगळे कोसळून पडले, इवन देवूळ कोसळून पडले. सो ते त्या लोकांक अशें कंट्रोलान दवरला, आनी आज तीच परिस्थिती जातली, ही म्हादईची अशीच सुकतली, आणि दॅट इज एन एक्झाम्पल. सो दिस इज द एटिट्यूड ऑफ कर्नाटका. Okay, yes, we are out of time because we are going back to live. I'll take a break and then we'll discuss what is. See, now this is what is the situation. Now there are two situations. One is the legal and all that, and one is the actual situation. Both Mohan Bab and Professor Ramrao Bab are correct because एकदा घेतले ते परत दिवपाक, and how big, I think Goa is a district less than a district of Karnataka. Yeah. We don't have the thing unless we use Smaller our than brains. Belgaum is We that. use our brains. So I don't know if that's possible, but that's a different matter. So guys, this Mahadei discussion will continue, but more importantly of this session is, I feel more than discussion of Mahadei in the assembly was the bills which were not discussed, which are going to affect the state. Yes. That is more important, much more important. Mahadei, they could have, if they wanted, they could have adjourned it by 2 days and let the people talk for 2 days. Wouldn't have made too much of difference. Ultimately, I agree with Advocate Samant. It's going to be decided by the courts. But more important, and which is a bad precedent throughout the states, whether it is TMC in Bengal or the Shiv Sena in Maharashtra or the BJP in Goa or even at the center, every government does not want to discuss matters of the state, which is wrong. I don't know why. Ultimately, it is supposed to be, at least theoretically, supposed to be for the benefit of the people. Ashe, I don't know. So,
guys, this is a topic that has to be debated further also, and let's get back to the live assembly session now. Keep watching Goa 365. स्पीकर सर, माझी स्पीच स्टार्ट करच्या पयलू हांव एपोलोजायज करपाक सोदतां ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टाक की आयज हे सब ज्युडिस मॅटर आसा आनी ते आयज हांगा डिस्कशनाक येयला, सो हांव एपोलोजायज करपाक सोदतां. स्पीकर सर, हो आमचो रूल बूक आसा आनी रुल्स ऑफ प्रोसिजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनस ऑफ गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली. आतां थोडे जाण म्हाका टॉन्ट मारता की तूं शिकोन यो म्हणून. हांव तांकांच सांगता की बाबा हो जो रूल आसा, जो रूल 37 मुद्दम वाचचो. ह्या रूल 37 सब ज्युडिस मॅटर जो क्वेश्चन्स आसा ते घेवपाक मेळना. रूल 37 सब सेक्शन 8 हे मुद्दम वाचचें. दुसरो जो रूल आसा तो आसा रूल नंबर 105 सब सेक्शन 5. होवूय MLA नी वाचचे. म्हाका खबर ना की तांकां खबर आसा काय ना ते, बट तेंच्यांनी वाचचें की हो रूल आसा आनी हो जो सब ज्युडिस खंयचोय सब ज्युडिस मॅटर आसा तो रेजोल्युशन पासून घेवपाक मेळना. सो हेका लागून सुप्रीम कोर्टाची पयलू म्हणजे हांव माफी मागतां. येस ते मागले जाल्यार रूल कुशीन दवरून ताका से दिवपाचो. तो चुकला वेगळे तरेन. ते पयलीं 0 hour जातकीर ताणें जर मांडिल्लें जाल्यार आमचो प्रश्नच नाशिल्लो आनी तुमी तांकां जर से दिल्ली जाल्यार आमचो प्रश्न नाशिल्लो. नाका त्या वेळार ते मांडप न्हय, हो आमचो प्रश्न. स्पीकर सर मातशें डिस्टर्ब करचें. माझे कितें आसा ते म्हाका मारपाक. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. ऑपोजिशन सुप्रीम कोर्टाकडे एपोलॉजी मागता. वी आर एज डेमोक्रेसी एक्झिक्युटिव्ह एज अ रोल टू प्ले. आम्ही आज असेंब्लीन जेन्ना बसता स्पीकर सर, डेमोक्रेसीचो एक पिलर जशें आमी आसा तसो एक पिलर ज्युडिशरी आसा. ज्युडिशरी आपलें काम करता, आमी आमचें काम करता. आज म्हादईचेर मुख्यमंत्र्यान डिस्कशन मागयलां. हे डिस्कशन समज कोण एपोलॉजी करून रिलेट करता ताणे अवश्य करचें न्हय, ताणे बसचें. परत सर हातून राजकारण कित्याक, हातून परत राजकारण कित्याक. आमी जेन्ना हांगा बसल्या उलोवपाक आनी डिस्कशन हे राजकारण कित्याक परत परत येवपाक जाय. कितले फाटी हे करप. येस येस एक मिनट आमकांय उलोवंक जाय म्हादईचेर. स्पीकर आमी उलयतले म्हादईचेर अशें की सगळे तकले बसले. म्हाका एक लेटर रीड करपाक जाय, म्हाका अलाव करचो स्पीकर सर. हे आतां ऑपोजिशनान आमकां अलाव करपाचें ना, नाल्यार तुमी सांगचे खंयच्या रुला प्रमाणे आमी ऑपोजिशन उलोवपाक मेळना. स्पीकर सर म्हाका म्हाजें लेटर रीड करपाक जाय. हांवें एक लेटर केल्लें आसा तें म्हाका रीड करपाक जाय. म्हाका अलाव ऑपोजिशन सर. आय जस्ट वांट टू क्लॅरिफाय पॉइंट ऑफ ऑर्डर. एक मिनिट बसून घ्या. स्पीकर सर, अंडर रूल 64 we have called for discussion very clearly on the rules of business. एक मिनिट बसून घ्या. स्पीकर सर, एक विरेश बसून घ्या. आय एम ऑन माय फूट. बसून घ्या. एक सांगता हांव. बसून घ्या. नाही एक मिनिट बसून घेत. जेन्ना बिझनेस एडवायझरी कमिटीची जे आमी डिस्कशन केलें त्या मिटिंगेंत तुवें आसा न्ही रे. सगळ्यांचे म्हणणें आशिल्लें की डिस्कशन जावपाक जाय. तुवें आशिल्लें मान्य करपाक आशिल्लें. आणि अंडर 64 मागला स्पीकर सर, आम्ही आमचो डिमांड घातलेलो की हाऊस कमिटी करची आणि व्हाईट पेपर दिवचो. हेच्या वयर जे तुम्ही डिस्कशन जेन्ना तुम्ही सांगला डिस्कशन म्हणून तितून ते मेन्शन केल्ले ना. हांव बसून घ्या हांव सांगता. लेटर फक्त हांव लेटर रीड करता. हितून कोणाची हानी आसा? हांव लेटर रीड करता. सरकाराक कितें त्रास जाता? तुजो विशय कितें आसा दवर. हे आमी लेटर
स्पीकर सर हांव लेटर रीड करता लेटर. स्पीकर सर आमी 16 जानेवारीक स्पीकर सर आमी 16 जानेवारीक ओपिनियन पोल दिसा एक लेटर घातला प्रायम मिनिस्टर आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक. सो ते हांव लेटर तुमकां रीड करून दाखयता आनी आमचें कितें सोल्युशन आसा. हांव हांगा पॉलिटिक्स कांय करपाक येयल्लो ना. जावं कोणी रुलिंगान आसूं जावं विरोधी तुझो विषय कितें आसा कितें पॉलिटिक्स करूं येवना. स्पीकर सर हांव लेटर एक मिनिट मुख्यमंत्री सर ताजें म्हणणें तो जे सुप्रीम कोर्टाचे दाखोवन बीन सांगता पळय न्ही म्हादईचो इशू हावजान डिस्कस करूं नाका म्हणून तेका एकूच हाव दी सुप्रीम कदाचित तुका जर रूल खबर नासत आनी तुका भंय दिसता आसत तूं चल आमी डिस्कस करता. तेच सांगता हांव वचपाक येवंकूच ना. हांव वचपाक येवंकूच ना. अरे मागे तूं डिस्कस कर. स्पीकर सर प्लीज अलाव मी इन दीस डेमोक्रेसी. म्हाका ऑपोजिशनाक रायट आसा उलोवपाक आनी म्हाका हे लेटर रीड करपाक रायट आसा. प्लीज अलाव मी टू रीड दीस लेटर. Speaker sir, rules of procedure and conduct of business. एक मिनिट आर्ग्युमेंट करूं येवना. Speaker sir, तो rules of procedure and conduct of business उलयता म्हणून हांव मातशें एक सांगूंक सोदता. ताणें 107 वाचचें. रेजिंग डिस्कशन ऑन मॅटर्स बिफोर ट्रिब्युनल अदर स्टॅट्युटरी ऑथॉरिटी सुद्धा असली तुझ्या डिस्कशनात तू अलाव करूंक शकता. हे दिला. हातून समज 107 सुद्धा दिला हेच प्रोविजन. आम्ही आज डिस्कशनाक मूव केला. परत तू राजकारण कित्याक काडटा रे. उलय मरे कितें जाय तें. स्पीकर सर एक मिनिट तुका डिस्कशन करपाचें ना. डिस्कशन करपाक जाय पळय म्हाजें पळय आसा. तुका करपाचें आसा काय ना. उलोवपाकूच दिना आसा जाल्यार कर. स्पीकर सर हांव एक लेटर रीड करता जे आमी प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीक 16 जानेवारीक दिल्ले ऑन द ओकेजन ऑफ ओपिनियन पोल डे. Dear Prime Minister, point of order. Dear Prime Minister, your discussion speaker sir may be aware of the long pending interstate water dispute. Letter वाचूंक शकना. He has to discuss. And the present Discuss on this speaker sir. Letter in Goa due to finalization of provision plans by the government of Karnataka. Ruled by your party to hastily complete the Kalta and Bandara projects in their state. Divert the Mahadei water out of basin to Malaprabha Reservoir and Krishna River basin. You certainly knows that in terms of population, size of economy, or the number of rivers, with assured fresh water supply, the small state of Goa cannot match the giant neighbor Karnataka and Maharashtra. Politically, Goa is at total disadvantage with just 2 members in Lok Sabha and one member in Rajya Sabha. And you know very well that in terms of calculus of power of Goa has no importance compared to what your government and party has at stake. But you will admit that Goa has right to survive and survive with assured long-term ecological. Prevention. Speaker sir. चल कंटिन्यू. सर म्हादईच्या विशयाचेर कंटिन्यू. सर म्हादईच्या विशयाचेर सगळ्या आमच्या कलिग्सांनी जो इफेक्ट आमच्या एनवायरमेंटाचेर जातलो हे सगळ्याचे इफेक्ट वाचलेले आसा सांगलेले आसा. सर सर कंटिन्यू. नाही सर राईट. सर कंटिन्यू कर. विशयाचेर चडांत चड इफेक्ट जातलो तो आमच्या मतदारसंघाचेर जातलो हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा. जशें मान्य मंत्री विश्वजीत राणे हांच्यांनी सांगलें कंटिन्यू कर. ही म्हादय हांव तुका गोंयांत येता तुका जे हांव सांगता तूं आयकपाक तुजी आयकपाची तयार न्ही. चडांत चड इफेक्ट जाता तो आमच्या सांखळे आनी मये भागाचेर जाता. स्पीकर सर चल कंटिन्यू कर. सर कंटिन्यू कर. म्हाका दिसता आमचे सगळे कलीग ज्यांच्यांनी आतां जो इफेक्ट आमच्या एनवायरमेंटाचेर जातलो फॉरेस्टाचेर जातलो
इकोसिस्टमीचेर जातलो. स्पीकर सर, तुका स्पीकर सर, हांव परत एक मिनिट. वेंदे येस एकूच मिनिट राव स्पीकर येत स्पीकर सर येत. येस अरे आमी उलोवंक तो पयलीं म्हणटा तुमी डिस्कशन करूं नाका. तो पयलीं म्हणटा तो डिस्कशन करूं नाका. म्हाका एक सांग. येस कंटिन्यू कर. येस प्रवीण शेठ. स्पीकर सर, जो इफेक्ट आमच्या इकोसिस्टमीचेर. प्रवीण शेठ स्पीकर सर, जो तुम्ही इफेक्ट उलयता? आमच्या तुम्ही उलयता? क्लॅरिफाय करात कोणी खंयचे मेंबराक. एडमिसिबिलिटी ऑफ एनीथिंग इज युअर प्रेरोगेटिव्ह. अंडर रूल 64 मूव केला. एडमिसिबिलिटी तुमची once you decide it not final. under rule 65 I have changed it No, and no. I have moved it as No, a no. government resolution. So the point is House is supreme. नाही Yeah, House can discuss anything. Number one. Number two, admissibility is your prerogative. नाही, तुम्ही जर याला म्हटले जावप ना जाल्यार बसप. हे तुम्ही माझे नवे मेंबरांक चान्स दिवंक जाय. सांगला पण- दिसता की दे हॅव नॉट बीन गिवन कित तरी सम डिफरंट सॉर्ट ऑफ अंडरस्टँडिंग. आय डोंट नो. सर नाही अडचण किती जाता. एक मिनिट विजय भाव एक ऐकून घे. अडचण किती जाता. नवीन आमदार आसा न्ही ते शिकून सारके ना. कोण ट्रिक सांगता आनी त्या विशयान ते वागपाक सोदता आनी त्यामुळे अशें ऑब्जेक्शन येतकच जे आसा न्ही तांकां दिसता की तें आमचेर अन्याय केल्लो दिसता तांकां. तशें नासता तें. म्हणजे म्हाका दिसता तुमी सिनियर आसले कारणान जे आसा न्ही ऑपोजिशन म्हणून जे आसा न्ही तांकां तुमी सारकेंच गायड करपाची आवश्यकता आसा. प्रवीण शेठ. सर स्पीकर सर ह्या दिसांनी CM गायड करता आमकां. प्रवीण शेठ. विजयान एडवायस दिवपाचो सोडला. येस प्रवीण शेठ. सर म्हादयचें डायवर्शन जालें जाल्यार चडांत चड इफेक्ट हो मय मतदारसंघाचेर जातलो हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आतां जे इफेक्ट आमचेर जातले हे सगळे आमचे कलिग्सांनी हांगासर सांगलेले आसा. तेजेर हांव परत उलयना. पण जो विश्वास आमकां सरकाराचेर आसा आमच्या गोंय सरकाराचेर केंद्र सरकाराचेर आनी आमची ज्युडिशियल न्याय देवतेचेर जे आसा त्या संदर्भात हांव उलयतां. स्पीकर सर, आमचे लर्नड ॲडवोकेट जनरलान जी बाजू आमची सुप्रीम कोर्टान मांडलेली आसा तेचेर आमकां विश्वास आसा. आनी ह्या बाजून जर आमी सगळे एकत्र रावले आयज जें आव्हान आमच्या मान्य मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा तशेंच ॲडवोकेट जनरलान केल्लें आसात यांच्या बरोबर सगळे जर आमी जर रावले जाल्यार हो विशय नक्कीच केंद्र सरकार आमकां मदत करतलेच. तितून करून जी न्याय देवता आसा तो आमचो एकवट पळोवन आमकांय न्याय मेळटलो हीच खात्री आसा आमकां. स्पीकर सर, ह्या डायवर्शनाक जे तेंच्यांनी जे प्रयत्न केल्ले आसा हितून ज्यो खुबश्यो त्रुटी आसा जी लायसन्सां तेंच्यांनी घेवंक ना हेका लागून आमकां खात्री आसा की न्याय म्हणटा तो आमकांच मेळटलो. जरी महाराष्ट्र कर्नाटका आनी गोवा हेचे तिगूय जाणार भागीदारी जरी आसले जाल्यार आमकां न्याय देवता खंयच अन्यायान दवरची ना हेंय आमकां खबर आसा. ताका लागून सगळ्यां कडेन हांव मागतां आयच्या जाग्यार हे अशें जें राजकारण हांगासर घडटा हें थांबोवचें आनी सगळ्यांनी एकत्र जावन हो लढो म्हणटा तो आमी जिखतले ह्या आशेन फुडें व्हरपाचो. थँक्यू स्पीकर सर. येस रेजिना रॉलिन्स. सर येस आज बट डिस्कशन जाता ते म्हादयचेर. आनी म्हादय इज वन इश्यू. आमी कितले असेंब्लीन घेयत आहाय हो इश्यू आजी न्ही. फ्रॉम द टायम आय हॅव कम टू दीस हावज सारके रिस्पेक्टफूल हावज ऑफ दीस आनी हे इश्यू 2006 जायत आहा. वी हॅव इन फॅक्ट लॉस्ट वन बॅटल. This is the second battle we are going to fight. We cannot afford to lose the second battle. In the first battle, Karnataka has already diverted the water. Right now, the status is that Karnataka, instead of water which is going, udo par sakal hoita, te udo kan padte, pondachan kadla ani oir hoila.
They have used technology. They have not done it in 1 year. Now, what was our role for so many years? All this has to be documented. And document पडहा तो मुखार जाय आमकां. आमगे पड strong room आहा. We have to have a strong room where we have to bring certain facts on record. What Karnataka has done for so many years. इतले वर्सां कर्नाटकान कित केलें? कितकून डायवर्ट केली? एक वर्सान डायवर्ट केलें ना ती उदक. Mahadei Disputes Tribunal gave an order. In that order, they gave certain amount to be used for drinking, certain amount to be diverted. Now Karnataka fought the case, Goa fought the case, Maharashtra and Karnataka, dogaini ami, Maharashtra and Goa, we told them, we requested them, both of us, we will join together. But Maharashtra didn't join us. Finally, what happened? They have already diverted quite a lot of water. Now, who is checking this water? How much water has gone? How much water they are diverting? What they plan to do next? We have to prepare ourselves. We have to put ourselves in their shoes and do it. Now, how to do it? Who is going to check the amount of water? There are almost 2-3 wildlife sanctuaries. There are 2-3 wildlife sanctuaries. Ada Bhagwan Mahavir is there. Mahadei wildlife sanctuary is there. Tugele Bhimgad wildlife sanctuary, which is in Karnataka. All this will be affected. Je body green this the botta, Western Ghats, all that will become brown. We will not see anything green there. We have got wildlife sanctuaries, ecosystem which will help the state of Goa, which will help the state of Maharashtra, which will help the state of Karnataka. Nature plays a big role. आमी ल्हान आसतना आमकां शिकयल्लें आमकां कितें शिकयल्लें कोणो मनीस जे नेचराचे हेडटा तो नेचर will take you across म्हूण. Because at each time when we have to now put our differences together aside. See what Karnataka is doing. One side they are saying they have got their DPR. One side you have the government saying that it is we who are going to do it. Opposition, what is saying? Opposition is saying center is cheating you. What does it imply? Both the fellows are on the same side of the page. Both the ruling and the opposition are on the same side. Ultimately they want the water. Now it's time when we have to be on the same side. It's time we have to see that we don't allow them to divert the water. No doubt. They have been given water to be diverted. They have been given almost 2.8 TMC water to be used for irrigation purposes, which is coming back to the basin. Are they doing it? They have been given 1.72 to be diverted for drinking water purposes. Now this Mahadei Disputes Tribunal, the order is valid for 30 years. It is valid only for 30 years. Again, Karnataka will come back. Karnataka will come back and say, I want more water. Goa will not be able to stop it because it is a dispute tribunal. Again, another dispute tribunal. We will not be there. I will not be there in the assembly. Speaker, you will not be there in the assembly. Unless we cross 100 years, we will be there. We will not be there. Therefore, it has to be brought on record. What was the state 30 years back? What is the state now? What is the state going to be after 30 years? Somebody said that the study has been made. Our member said, Dr. Shetty said, somebody made a study. This study is not enough. We cannot use NERI. NERI is managed more by Karnataka. We have to use some more agencies. If required, we have to use foreign agencies. Here, the survival is important. Karnataka and the center. Now we are talking of an agency to check the water. We will have one member of Goa from there. We will have one member of Karnataka. We will have one member of Maharashtra. We will have 3 members from the center. Ultimately, it's politics. Ultimately, the more number of seats, the more will be the demand. So, Speaker, sir, we have to fight. We have to fight. It is anybody. Karnataka will do their part. We have to do our part. We have to see that water is not diverted. We have to see. Now, you have to see what they are going to do next.
In fact, Khalsa and Bandura as well as Haltar, all three rivers are main feeders for Mahadei. We can't afford to lose this anymore. What Karnataka has done, if they could divert, now the plan is if they could divert water which is going downstream, if they could take it up and take it to the Malaprava basin, then what next? They will even try to divert the Sulla water, they will even try to divert the Sulla Nadi water, they will even try to divert at Valkandi, they will try to do something. They will try to do shift entire. So therefore, now our fight. One side, we have got the wildlife sanctuaries. We have to stress on the wildlife sanctuaries. We have to see that we get relief based on wildlife sanctuary, that water is required for the wildlife sanctuary to survive. All this has to be brought on record. That's why I demand from the government a strong room which will decide the future course and bring the past on record. Once all this is brought on record, at least we will have the Western Ghats. One side we have the Mopa airport, which is damaging the Western Ghats. All the aviation fuel, aviation fuel that has been burnt is destroying the Western Ghats on one side. So we have to, lot of stress has to be paid. And remember, like I said, anybody who plays with nature cannot be forgiven by nature. Nature will take you along with it. It will swallow you. So I request the government this time, let us all unite. I call upon the opposition also. Let us be one. Like how Karnataka does. You raise one side issue, other side, let the opposition raise some issues. But both should be in the interest of Goa. Everybody wants Mahadei. Who doesn't want Mahadei? Who wants to divert Mahadei? I wish the government starts a fresh corporation or something only for Mahadei. I was talking to the Chief Minister. I was telling the Chief Minister, put all the parties across. Last time and who had fought also. During the first battle, we had some legal team. Second battle, we had legal team. We had the NGOs who fought for it. We had Mahadei, the original people who fought for Mahadei. Bring all of them on board. Let us fight the battle. Let's win the war. We might have lost one battle where Karnataka has diverted some water. Karnataka used conduits almost 15-20 meters inside the ground. They have taken water which was flowing down, put conduits and brought it somewhere up. All underground. So let us not allow them to do something. Even the dam water, now all that water which has been diverted for irrigation, that water they will also try to divert. They will use it for irrigation. Once it reaches the river, they will collect it back and take it to the Malaprabha. Taking it to the Malaprabha is destroying them also. But they are not bothered. They have the Bhimgad Wildlife Sanctuary and both. Even there, water will be inundated. Instead of having, this side we will have no water, that side there will be extra water which will destroy the forest land. Karnataka also is not going to benefit by all this what they are doing. But Speaker sir, we have to fight our case properly. We have to put the legal team in place. Last time we had people in the irrigation department. We have some officers who are not from Goa in the WRD. You have to see that Goan officers are there who will save the interest. We require people who will protect the interest of Goa, who cannot be sold because Karnataka is trying to put in money there. We have to have a good team in place. We have to see that everything goes well for us and our future. Today everybody is saying, I am not talking. Speaker sir, I have been speaking in this assembly for my one cupboard rack is full of correspondence of the Mahadei. I require 3 people to bring them here. It's not that we are not fighting. It's everybody wants the interest of Goa to be protected. I have requested the Chief Minister, I have told the Chief Minister what is to be done. I call upon the Chief Minister also. Go beyond all this. Opposition are raising their issue, forget about it. It's their job. I call upon the Chief Minister to take up on the task of winning the war. And winning the war, we are with him. I am there with him.
we will see that we protect our interest of the state. Interest of the state what? As far as water is concerned. Water is for what? Both for drinking water as well as water for irrigation. My learned friend Vijay, he's not there. Yesterday he was telling me that he wants me to become King Momo. I have no problem. But my problem is he has forgotten one more thing which he has not raised. The Mahadei is being polluted by casino boats also. He has forgotten about it. He is not talking about the casino boats. Casino boats are also destroying the Mahadei. All pollution is done by the casino boats. Nobody is paying attention to them. Quite willfully, everybody is talking about Mahadei. This is also part of the pollution that is taking place in the Mahadei. Because Mahadei is feeding the Mahadei. That water also, suppose we want to desalinate also, we will have no water. All water will be having E. coli. Yesterday, our learned environment minister also said that forget in Kandoli, there is E. coli in the water. E. coli is also a major disaster. Because sir, all this we have to see that we pay attention. Yes. We want the government, we are with the government to see that our interests are protected. We'll strongly fight. And I will be there with the government to see that any mistakes I will continue my work of getting things to be in this. Somehow I think I call upon the irrigation minister also, WRD, to pay attention, focus on it. We have somehow, the DPR was there. DPR objection should have been given. There should have been, I would like the minister to explain in brief how without the wildlife license, without the forest clearance, they cleared this also. So I could call upon the minister to be completely explain to the state what we are looking for is we want some answers from the government that we are there. We are doing something for Mahadei. Yes. Because sir, with this, I think I would call upon all opposition to play their role properly. See that we don't lose the battle. We win the war. See that we don't lose the war. We have lost one battle. We cannot afford to lose the second. And the tribunal, the Mahadei Water Disputes Tribunal is for 30 years. After 30 years, we have to reconstitute and have another Mahadei Disputes Tribunal, which will decide the future use. That means what has been given to them to divert. They will demand more. So we have to prepare ourselves. And last, if not the least, we have to start preparing. Water has been already given. Administrative Tribunal has already given some water to be diverted. What are we doing? Every assembly I have been asking this question. What are you doing? Whether protection of some rainwater, are you making some arrangements? What about the plan of action, the plan B? What is the state doing? Are we doing something? Karnataka has put a conduit right down. Are we doing something to save rainwater, to protect? We have got highest rainfall in Goa. Are we doing anything for that? All these issues are of more importance for the state, more importance for our future and for our children. Because sir, with this I would be happy if the government clarifies on these issues and that we are strongly with the government as far as saving the state for the Mahadei water to be not diverted and protection of Goa. Yes. Shri Kedar Naik. Speaker sir, I rise to speak on the resolution moved by Honorable Chief Minister and Honorable MLA Alessio Sequeira on Mahadei. Speaker sir, Mahadei is Goa's lifeline, अशें म्हणटात. Mahadei उदक जर बंद जालें जाल्यार हेजो एफेक्ट आमचे फॉरेस्ट, वायल्ड लायफ, फ्लोरा, फॉना आनी इम्पॉर्टंट पिवपाच्या उदकाचेरूय जातलो. Speaker sir, there is a need of awareness amongst the people. गोंयच्या लोकांक म्हादय बद्दल डिटेल खबर ना. People have little knowledge about Mahadei. आनी तेका लागून हेजेर ऑपोजिशन अप्रचार करीत आसतात. अप्रचार करता की गव्हर्मेंट जो आमचो आसा तो हेज्या बद्दल कांय करूंक सोदना म्हणून. Speaker sir, I request Honorable Chief Minister
टू क्लियर ऑल द डाउट्स रिगार्डींग म्हादय इशू ह्या हावजाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता आयज हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की जे जे डावट आसा लोकांच्या मनान ते आयज सगळे काडून उडोवचे म्हणून. स्पीकर सर, हो अप्रचार जाता तो बंद जातलो. Speaker sir, I feel opposition is making a political issue out of Mahadei. तेंचे कडेन कांय इशू ना जाल्या तेका लागून ते जाता तितले हो म्हादईचो इशू घेवन उजो पेटयतात आनी ह्या उज्याचेर ते आपले पॉलिटिकल आपली पोळी भाजून काडूंक सोदतात. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ऑपोजिशनाक जर म्हादईचेर खरेंच सोल्युशन जाय आशिल्लें जाल्यार ते युनायटेड एक प्लॅटफॉर्माचेर येवपाचें. म्हाका दिसता ऑल पार्टी मिटींग पयलीं तेन्ना ते एबसंट रावपाचें नाशिल्ले. आमकां खबर आसा आमचे चीफ मिनिस्टर सक्षम आसा, आमचे कॅबिनेट मिनिस्टर जे आसा ते सक्षम आसा आनी ह्या इशूआचेर ते बेगींतल्या बेगीन तोडगो काडटले म्हणून. म्हाका दिसता आमी सगळे हो म्हादय इशूआक लागून युनायट जावंक जाय आनी हे रेजोल्युशन जे आसा तें हावजांतल्यान युनेनिमस पास करूंक जाय. आनी गोंयाच्या लोकांक दाखोवंक दिवंक जाय की जेन्ना जेन्ना गोंयाचेर संकट येता तेन्ना रुलींग ऑपोजिशन हें कांय आसना, सगळे जाण एकठांय जाता. आमकां आमच्या सेंट्रल लिडरशीप आहा तेजेरूय ठामपणी विश्वास आसा. आमकां विश्वास आसा की बेगींतल्या बेगीन ते ह्या म्हादय इशूचेर तोडगो काडटले. ते आमच्या गोंयकारांचेर केन्नाच म्हाका दिसता अन्याय जावंक दिवचे ना. काबार करच्या पयलीं हांव परतो सगळे हावजांतले मेंबर स्पेशली ऑपोजिशनाक सांगूंक सोदता की आमी हे रेजोल्युशन जे आसा हे युनियनिमसली आमी पास करुया म्हणून. थँक्यू. येस, श्री रुदल्फ फर्नांडीस. रुदल्फ. स्पीकर सर, म्हाका म्हादय रिवराचेर उलोवपाचें आहा. आमच्या एलेक्स सिक्वेरान हो पळय इशू हाडला तेजेर. पयले सुवातेर म्हाका चडांत चड थँक्यू म्हणूंक जाय आमच्या ऑनरेबल CMाक, कित्याक तेणें ह्या इशूआचेर चड आनी चड इंट्रस्ट घेतला म्हणून. तेणें इमर्जन्सीचेर एक मिटींग आहा पयलीं सगल्या MLAची, तेन्ना सगळे MLA आमी गरज आसली सगळे आमी एक जावन ते मिटिंगेक अटेंड करपाची. तसोच म्हाका सांगपाचें आहा हो जो इशू जावन आसा हो आख्ख्या गोंयकारांचो इशू जावन आसा. अशें न्हू की इफेक्टेड एरिया आहा त्याच जाग्याचेर. आनी हो इशू तर आमी सोडून दिलो जाल्यार आमी आख्खे गोंयकार आनी आमच्या फुडले पिळगेक आमचे त्रास जातले. तशेंच हो इशू मामीन जेन्ना मामी एसेंब्लीन आसली त्या टायमार हो मामीन हो इशू काडलेलो आनी म्हादय सांबाळपाक तेन्ना सावन हें चालू आसलें. आनी हो जो म्हादेव रिवर हो आमकां फ्लो जाता आमच्या गोंयान. हजारांची हजार वर्सां जाली आसतली असले रिवर आमच्या गांवांनी फ्लो जाता. आमच्याच गांवांनी न्हू दुसऱ्या कंट्रीनी पासून असले रिवर हे देवान आमकां दिलेले गिफ्टेड रिवर आमचे फ्लो जाता आनी हे सांबाळपाची चडांत चड गरज आहा. आनी म्हाका दिसना कोणाच्यानूच हे रिवर डायवर्ट करपाक जातले म्हणून. कित्याक असलो कायदो केन्नाच आसचो ना की डायवर्ट करपाक रिवर. आनी बऱ्यांतले बरे एडवोकेट काडून आमी हे बॅटल आमी फायट करूंक जाय. म्हादय जावन आसा आमची एक माय आनीक आमचे लायफ जानवरांचे लायफ फॉरेस्ट जी ग्रिनरी आहा ते सांबाळटा. तशेंच आमचे लाखांचे लाख लोक जे कल्टिवेशन करता हे एरियेनी हे ह्या रिवराचेर जियेता. कितलीं वर्सां जालीं आनी कितल्यो म्हाका दिसता पिळग्यो जावन गेल्यो. आमच्या आज्याचे आजे पासून ह्या म्हाका दिसता रिवराचेर आमचे कल्टिवेशन करून आपले लायफ सारयता. दुसरें सांगचें म्हणल्यार हो म्हादय तर फाल्यां उणो जालो हो फ्लो जाल्यार
दर्याचें उदीक तुमी जाणा म्हादेय रिवर हो दर्याक फ्लो जाता, हो गोंयान भितर सरता आनी दर्याक फ्लो जाता. आनी हो तर बंद जालो जाल्यार दर्याचें उदीक उमके किलोमिटर भितर सरोन आमच्या कल्टिवेशनाक चडांत चड इफेक्ट जातलो. आनी अशें करपाक आमी केन्ना दिवचे ना. म्हाजो सपोर्ट सदांच आमच्या ऑनरेबल CMाक आसतलो. तसोच म्हाका एक मागणें आसलें सगळ्या गोंयकारांक तशेंच सगळ्या पॉलिटिशियन लिडरांक की असल्या इश्यूआंचेर पॉलिटिक्स करपाची ना. हो इश्यू सेन्सिटीव इश्यू जावन आसा आमच्या गोंयकाराचो आनी चड गरज आहा सगल्यो पार्ट्यो जात कात भेदभाव धर्म पळयनासतना सगल्यो पार्टी एक जावन हें आमी बॅटल झगडोंक जाय. आनी हें करपाक हांव सदांच म्हाजो सपोर्ट आसतलो हे गव्हर्मेंटाक. आनी तशेंच आमचे गोंयकार जे आहा सदांच असल्या बॅटलाक फुडें आहा आनी अशेंच ते फुडें आसतले. हांव मागतां की एक हो DPR पयले सद्या हो कॅन्सल जावचो आनी तसोच एक म्हादय वॉटर बॉडी ऑथॉरिटी एक कन्सिस्ट करून आमी फुडें वचपाची चडांत चड गरज आहा. थँक्यू. श्री राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, हांव म्हादय नदीचेर उलोवपाक उबो रावलो. स्पीकर सर, सगळ्यांनी उलयलें, म्हाकाय उलोवनशें दिसलें. खूब दीस जाले आमकां भरपूर टॉर्चर जाल्लो आसा. पण तुमकां स्पीकर सर तुमकांय खबर आसतली आमकां न्याय हो 100% मेळटलो. आतां म्हाका तरी अशें दिसता कर्नाटक सरकारान आपल्या स्वताच्या पांयार कुराड मारून घेतलेली आहा. कारण जेन्ना हेजो रिजल्ट जर तेंच्या सायडीच्यान जेन्ना पळय गेलो तेन्ना आमचो CM सुद्दां, हांव सदांच CMा वांगडा चडसो आसता, हांव ताका भरपूर वचून मेळप, म्हाजी कितें कामां, तेन्ना तेजो मूड जेन्ना हांव पळयतालो आमचो मुख्यमंत्र्याचो तेन्ना म्हाका अशें दिसतालें कोणाकूच जितलें टेन्शन आसचें ना तितलें तेका टेन्शन जावन पडलेलें. एवरी टायम तेका जो हांव कसो मेळटालो त्या प्रमाणे म्हाका तेजे मुख्यमंत्र्याचे कळटाले चेहऱ्याचेर तेका कितलें टेन्शन जालें तें. म्हाका अशें दिसतालें जेन्ना मुख्यमंत्री आमचो आनी बाकीची आमची टीम, आमचो सुभाष भाऊ शिरोडकर, बाकीची टीम, निलेश काब्राल सर, सगळे वचोन जेन्ना सेंट्रलाक वचोन जेन्ना येयले मेवळे तेन्ना अशें दिसलें AG सगळे वचोन जेन्ना मेवळे की तांकां एक 100% तेंचे कानार घातलेले आहा की हो रिजल्ट आमच्याच फाटल्यान आनी आमकां पूर्ण खात्री आहा आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर. सातत्याने आमी आसा तितले आमदार तेज्या बरोबर आहा, तेज्या फाटोफाट आमी चलतले, तेज्या एक पावल सुद्दां आमी खंय तेका त्रास जावपाक दिवचे ना. कारण आमकां सगळ्यांक ही अभिमानाची हें आहा की तो हे 101% हो सॉल्व करून दितलो. त्याच बरोबर स्पीकर सर, म्हाका सांगून दिसता धारबांदोडा म्हण, मागीर मया म्हण, बाकीचे बिचोले, सत्तरी किंवा आमच्या कुमारजुवा मतदारसंघ, फोंडा तालुका सगळे हे म्हाकाय लागता खंय तरी कनेक्टेड जाता. तेन्ना आमच्या शेतीचेर म्हण, बाकीच्या सगळे विशयाचेर हेजो परिणाम जातलो. जे ऑपोजिशनाक पळय कांयच ना, जितले पळय तांकां कांय पडलेलें ना तितले आमकां सगळ्यांक पडलेलें आसतलें. आजून तेंचे कडेन चान्स आहा की आमी सगळ्यांनी एकवट जाया. आपली माधवी, आमची आवय म्हणटा आमी सगळे म्हणटात, तेन्ना एकटेन जावन आमकां काम करपाक कितें जाता. दिया आमच्या मुख्यमंत्र्याचो साथ, या सगळे जाण 40 जाण एक आहा म्हण दाखया. एवरी टायम एक दिसाक वेगवेगळो इशू काडटा, पण हें खंय तरी चुकीचें आसा. दिया साथ तुमी आनी पळयात 4 दिसांनी कितें जाता तें. इतलें म्हाका तरी कॉन्फिडन्स आहा खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान हो आमचो मुख्यमंत्री, आमचो फूल सपोर्ट आहा ते खंयच्यान तरी ह्या मुद्द्याचेर ठोस निर्णय हाडटले. आनी म्हाका पूर्ण आमच्या देवाचेरूय विश्वास आहा की हें सगळें काम आमचे कडेन जातलें. स्पीकर सर, लास्ट तुमी एक इंटरव्यू पळयला आसतलो आमची AGची, एडवोकेट ऑफ जनरलाची. तेणी सुद्दां एक सारको कंप्लिटली एक मॅप दाखयल्ल्या. तेणी कशें एक्सप्लेन केल्लें हे हेंच्यांनी थोडे जाणून तो एक व्हिडिओ पळोवंक जाय, तेन्ना हेंकां कळटलें बाबा खंय नाल्यार खंय तरी कर्नाटक सरकार खंय तरी चुकलोलो. आमी 100% सारके आहा. आयज जर रिजल्ट तेंच्या सायडीन लागलो, फाल्यां आमच्या सायडीन लागतलो हें म्हाका पूर्ण खात्री आहा. आनी हांव आमच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर आनी आमचे सगळे आमदार सगळे म्हणजे जितले आमी 33 आहा सगळे आसतले आनी ऑपोजिशनानूय आमकां आतां साथ दिवचो पडटलो. कारण सगळ्यांचें जर बरें जातलें जाल्यार आमकां मुख्यमंत्री घेवन सगळ्यां कडेन हें करतलो. तशेंच आमचे विश्वजीत राणे सरांनी आमकां सांगलेलें प्रत्येक सगळ्यांक एक्सप्लेन करून तेणी दाखयलें कशें कितें पळय तें. तेच्या बद्दल हांव सगळ्यांचो धन्यवाद म्हणटा आनी म्हाका मुख्यमंत्र्याचेर पूर्ण विश्वास आहा आनी आमचो मुख्यमंत्री हें करून आमकां दाखयतलो. थँक्यू. श्री एल्टन डिकोस्टा.
Sri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, first thing, I support the motion, the resolution which has been introduced in relation to Mahadei, whether it's by Ale Sikher or now converted by the government. I also, before I make a statement on these things, there's one thing which I want to make this loud and clear, that we, members of the House, we enjoy certain powers, and there should be realized that we have a constitutional powers and we have constitutional duty. There is a separation of powers, and there's nothing to apologize to the judiciary when we speak in the House. I say this with a sense of responsibility because there's a clear line of division recognized in all over the world across democracies, and including the Supreme Court respects it. We are not speaking about the conduct of a judge. We are not speaking on a judgment. Even we can comment on a judgment, in a fair comment, even outside the House. I can say judgment is wrong, and that doesn't meet contempt of court. And I don't think we should bow down out of fear and immediately seek an apology. I had said 3 years back on a TV debate, even before I became an MLA, I म्हणलें एक special team करूं जाय for fighting this Mahadei case. The moment आमची state government and Supreme Court an appeal गायल्लो, late गायलो ती, 1.5 वर्सांनी मागीर appeal गायल्लो, हांवें सांगलो थिंगा, ते आमी एक dedicated team आसपाक जाय. कितें जाता, आदोगाद असतात ते बिजी असतात, म्हणून स्पेशल टीम असतात ते मागीर ते स्पेशलायज्ड असतात. फकत ती एक मॅटर, एक हिशोब, ते जाणात कसले एविडन्स काडपाक, कसले डॉक्युमेंट्स काडपाक, and then present it before the Supreme Court. Supreme Court chance दिता म्हणला. कितें आमचे चूक जाले पासून जाल्यार आनी आमकां अपील घालूंक पडला, ते मागीर दाखोवपा जाता सुप्रीम कोर्टान. आनी तेन्नाय सांगलेलें, सगळे एकठांय जावपा जाय, irrespective of political party and from all over Goa, because Mahadei is very dear for us. Now, the next thing which I want to point out is, while I appreciate what previous speakers have spoken, every time we have been getting punches and being told afterwards, you be together. This is not something which I would expect of my colleagues. When we are together, we don't speak about you or me. We have to speak jointly because we speak as one voice for Goa. And that is what we will have to say. I will not take up whether this political party did this or said that, but I would only request, please refrain, because we must stand in unison and we must voice our grievance, apprehension, fear, and anxiety. Now, the next thing I want to ask now, the Honorable Chief Minister may kindly clarify this. We heard the Honorable Forest Minister and some other ruling party MLAs making statements that आता DPR जाला कांयच आसना, so अजून आनी permission हाडूंक जाय. But I am going to read something I have not yet got. I was trying to get the copy of that. The Goa government has now filed an interlocutory application in the Supreme Court seeking to restrain Karnataka government from going ahead with construction work of Kalsa Bandura Dam project by diverting Mahadei water following Central Water Commission CWC approving Karnataka's detailed project report DPR last month. म्हणलें आमचे सरकारान Supreme Courtan IA means interlocutory application, which is what we call temporary injunction, which we ask. My question now is, if there is no fear, why do you file an IA now? You file an application. You can file a suit and say this property is mine. You can file a suit and say this, you can't touch it. When do you file an application for temporary injunction? Kenna gatat interlocutory application? When there is a danger, imminent danger, that some destruction or damage will take place. If you want to say nothing is happening, then why did you file this application? Secondly, if you file an application expecting that there is imminent danger, minimum thing korpa jai, mention it for urgent circulation. Please get it on the board and get the court to issue notice and get it for a resolution. So this is what is very important, which is required to be filed. I have high regard for the learned Advocate General, who is my colleague. I have high regard that he will doing his work honestly, sincerely, and in the interest of Goa. But I think
the government will satisfy the state of Goa if they come clear on these facts. And once again, I thank the House for giving the opportunity for us to speak. I thank the Speaker and the Chief Minister for personally moving the resolution. But all these things will get clear if we stand in one voice and get clarity on the issue. Thank you. Honorable Member Sankalp Amonkar. Speaker sir, आयज म्हादय रिव्हरचेर विशयाचेर आयज आमचे खुबशे कलिकांनी हांगा उलोवप केल्लेलें आसा आनी सगळ्यांनी आमकां सांगलेलें आसा म्हादय रिव्हर इज द लायफलायन ऑफ स्टेट ऑफ गोवा. सारकें आसा स्पीकर सर. आयज आमकां सगळ्यांक दिसता म्हादय रिव्हरचें डायवर्सेशन should not be allowed at any cost. The main reason, in the interest of the livelihood of the people of Goa, who depends on the water of the Mahadei River for their survival, no diversion of Mahadei water should be allowed. आयज जेन्ना ह्या आमच्या बाकीच्या कलिग्जान सकाळी फुडें उलयले आनी खूब जाणांनी हांगा मेन्शन केलें कित्याक आयज आमच्या गोंयांत ऑलरेडी वॉटर शॉर्टेज आसा म्हणून. आयज कितले जाणे हांगा उलयले, आमचे PWD मिनिस्टरानूय तांकां रिप्लाय दिले आमी जाता तितले प्रयत्न करतले म्हणून उदक दिवपाक लागून. आयज आमकां खबर आसा हो गंभीर विशय आसा कित्याक गोंयांत आयज उदकाची शॉर्टेज आसा. जेन्ना आमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना गोंयांत ऑलरेडी उदकाची शॉर्टेज आसा जाल्यार खंयचो गव्हर्मेंट एलाव करूंक शकता बाबा आपले जे उदक येता आमच्या गोंयांत ते डायवर्ट करपाक दिवपाक. आयज जे ऑपोजिशन क्लेम करता, आयज जे ऑपोजिशन सांगीत आसता कितें गव्हर्मेंटान आमच्या CMान उदक डायवर्ट करपाक लागून एलाव केलें म्हणून, हें तांकां सांगपाक सोदता कित्याक आमचे गव्हर्मेंट इज व्हेरी सिरियस कितें बाबा हें उदक कशें आमी एलाव करपाना डायवर्ट करपाक लागून. आयज खरो विशय आसा म्हणटा तो आमी ऑपोजिशनाक विचारपाची गरज आसा. आयज बाबा ह्या म्हादयचे इशुवाचेर ते सिरियस आसा काय ना. म्हाका तर खंयसून दिसता जाल्यार हांव तुमकां डायरेक्ट सांगता ऑपोजिशन आयज सिरियस ना. दे आर नॉट सिरियस. आयज जेन्ना गव्हर्मेंटान आमच्या CMान फुडाकार घेवन एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्लेली सगळ्या ऑपोजिशनाक एकठांय जावपाक लागून, हो जो विशय आसा तो इंडिविज्युअल विशय न्हू या पॉलिटिकल विशय न्हू, हो आमचो गोंयकारांचो सर्वायवलाचो विशय आसा. आनी जेन्ना हो गोंयकारांचो सर्वायवलाचो विशय येता जाल्यार म्हाका दिसता ह्या सगळ्यांनी आमी एक जावपाची गरज आसा. बट हे जे ऑपोजिशन आसा हेजेर सुद्दां ते जाता तितलो पॉलिटिकल फायदो कसो मेळटलो हेजेर तेंचो प्रयत्न चालू आसा. आयज हांव तुमकां मुद्दाम उल्लेख करपाक सोदता, आयज जे ऑपोजिशन आसा ते आयज खंयच्या स्थितीन सपोर्ट करपाक सोदना गव्हर्मेंटाक कितें बाबा म्हादईक लागून झगडचें म्हणून. आयज जर आमी सगळे जाण एकठांय जाले, 40 आमदार जाले जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या CMाचे आनी हातबळ घट जातले. परत जाय जाल्यार आमी आनी एक डेलिगेशन घेवन वचोंक शकता जर हे सगळे ऑपोजिशन वांगडा आसल्या. बट हे आयज ऑपोजिशन हेजेर फक्त पॉलिटिक्स करपाक सोदता, लोकांक मिसगायड करपाक लागलेले आसा. आयज ते फक्त एक डे ड्रिमींग चल्ला, स्वप्न पळयता, दोळे उक्ते धरून एक स्वप्न पळयता कित्याक केन्ना बाबा हो गव्हर्मेंट खंय तरी फेल जातलो आनी म्हादय रिवर डायवर्ट जातली. हांकां मनानसून म्हादय नदीचें उदक गोंयांत येयलेलें नाका, तांकां जाय ही डायवर्ट जाल्लेली जाय. डायवर्ट जाली काय तांकां खंय तरी आपलो पॉलिटिकल फायदो जातलो हे तेंच्या मनान विचार आसा आनी ते स्वप्न ते घेवन रावलेले आसा. आयज तेंचें स्वप्न आसा पळय तें स्वप्नच उरतलें कित्याक आमकां हांगा पूर्ण विश्वास आसा आमच्या सरकाराचेर, आमच्या CMाचेर, आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर कित्याक आमकां गोंयकारांक हो न्याय मेळटलो आनी म्हादयचें जें उदक आसा तें आमकां मेळटलें. आयज हांव मुद्दाम उल्लेख करपाक सोदता
कित्याक एका टायमार हांवूय त्या ऑपोजिशनान आसलेलो आनी जेन्ना हांव त्या ऑपोजिशनान आसलेलो हांव तुमकां सांगपाक सोदतां जी नाटकां थंय चलतालीं जे नाटक ते करपाक आमकां लायताले जे उलोवपाक आमकां ते लायताले आनी एसेंब्लीनूच न्हू गेल्या फावटी आमी पळयला हो विशय एसेंब्लीच्या इलेक्शनाच्या टायमार सुद्दां हे ऑपोजिशनान हो व्हडलो इशू केल्लो हो इशू येदो व्हडलो केलो म्हादईचो आनी तेजेर तेंच्यांनी अशी पॉलिटिक्स केली हो विशय घेवन ते एसेंब्ली इलेक्शनाकूय गेले आनी तेन्ना आमकां सांगताले की हो इशू घेवन म्हादईचो इशू घेवन आमी जर गेले जाल्यार आमी इलेक्शनूय जिखोवंक शकता म्हणून आयज तेंची जी विचार आसलेले तेंचे सोच आसलेले तेजे वयसून कळटा जे ऑपोजिशन आसा ते फक्त हे म्हादईचो विशय जो आसा ते मिसगायड करपाक सोदता लोकांक आनी लोकांनी तांकां त्या टायमाचेर तेंचो जागो दाखयलो कित्याक तांकां जो ह्या गव्हर्मेंटाचेर आनी सीएमाचेर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर जो विश्वास आसलेलो हो लोकांनी तेंचेर विश्वास दवरलो आनी दाखयलो आयज जेन्ना आमी म्हादईचेर विशयाचेर उलयता आनी स्पेशली ऑपोजिशन जे आमकां सांगता कितें बाबा आमी गव्हर्मेंट हो सिरियस ना म्हणून हांव तांकां विचारपाक सोदतां ऑपोजिशनाक आनी स्पेशली हे काँग्रेस पार्टीक जेन्ना ह्या काँग्रेस पार्टीचो जो इन्चार्ज आसलेलो दिनेश गुंडूराव आयज सडनली ताका गोवासून काडून उडयलो आयज हे काँग्रेस आमदारांनी सांगचें बाबा ताका कित्याक दिनेश गुंडूराव इन्चार्ज जो आसलो तो काडलो ताका काडूना तो आपली साटली पोटली बांदून धांवलो कित्याक धांवलो कित्याक ताका कर्नाटकान तेजी इलेक्शन्स आसा आनी हो म्हादईचो इशूआचेर ते थंय पॉलिटिक्स करता ताका हांगा कांय फायदो नासलो म्हणून तो आपली साटली पाटली बांदून तो धांवलो हे सगळ्या काँग्रेसीच्या आमदारांक सुद्दां खबर आसा आयज जे काँग्रेसीचे आमदार हांगा हे हावजान जे उलयता आयज तांकां विचारपाक सोदता बाबा आयज जी आयज तेंची परिस्थिती आसा आयज तेंच्यांनी तेजेर विचार करपाची गरज आसा आनी फक्त तांकां रिक्वेस्ट करपाक सोदता कित्याक बाबा ह्या सरकाराक तेंच्यांनी तेंको दिवपाची गरज आसा फक्त इतल्याक लागून कित्याक हो म्हादईचो जो इशू आसा तो सगळ्या गोंयकारांचो इशू आसा आख्ख्या गोंयकाराचो फुडार फुडले जनरेशन जे आसा आमचे ते सगळे आमचे डिपेंड आसा तेज्या लागून तुमकां जर सिरियसली तुमी आसा तुमी जर हे विशयाचेर सिरियस आसा जाल्यार म्हाका दिसता तुमी येवन आमच्या सीएमाक तेंको दिवपाची गरज आसा आनी त्या प्रमाणे आमकां फुडलो जो आमचो स्टेप्स आसतले ते आमी घालूंक शकतले आयज जेन्ना ऑपोजिशन उलयता आयज ऑपोजिशन हें उरलां ते सगळे आसा ते मॅक्सिमम सावथ गोवाचे चडांत चड जो इफेक्ट जाता म्हादईचो जाल्यार ते आमचे नॉर्थ गोवाच्या आमदारांक आनी स्पेशली सत्तरीचे बिचोलीचे बार्देसाचे आमदारांक इफेक्ट जाता आनी थंयसर चड चडांत सगळे आमदार जे आसा ते भारतीय जनता पार्टीन आसा आयज सगळे जाण हे आमदार सत्तरीचे जावं बिचोलीचे जावं आमचे बार्देसाचे जावं हेंकां चड पडलेलो आसा म्हादईचेर बट विशय कोण उलयता कोण तेजेर उलयता हे सावथ गोवाचे आमदार जे ऑपोजिशनान आसा ते आयज आमचे नॉर्थ गोवाचे आमदार तांकां पूर्ण हे सरकाराचेर स्पेशली आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर आनी आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर पूर्ण विश्वास आसा की हे म्हादई रिवराचें जें उदक आसा तें आमी डायवर्ट जावपाक दिवपाना हे आमच्या गोंयांत येतले तेज्या लागून जो प्रयत्न आयज गव्हर्मेंट करता आनी तेज्या बरोबर आमचो एजी जो आयज प्रयत्न करता जे लिगल टर्म्सान जो हार्ड वर्क करता अलॉंग वीथ द गव्हर्मेंट म्हाका दिसता तो तेजेर भरपूर अभ्यास करपाक लागलेलो आसा आनी एजीक आमी खरोच वालोर दिवपाचो आसा कित्याक तो रात दीस ते तेजेर अभ्यास करून तेजेर कितें तरी सोल्युशन काडपाची तेजी प्रयत्न चालू आसा आनी म्हाका फूल विश्वास आसा तो हेजेर सोल्युशन हाडटलो म्हणून आयज जेन्ना हे उलयता तेन्ना DPRाचेर उलयता आयज हो DPR आसा इट इज नॉट द फायनल वर्डीक हो फायनल वर्डीक न्हू अजुनूय आमचे कडेन खूब ऑप्शन्स आसा आनी आयज तेजेर ऑप्शनाचेर आमचो CM AG तसोच गव्हर्मेंट आमचो खूब प्रयत्न चालू आसा खूब हार्डवर्कींग तेंचे चालू आसा आनी गरज पडली आसा जाल्यार ते कोर्टांनी वचून तेजेर स्टेवू हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा आयज हांव CMा कडेन मागपाक सोदतां एक रिक्वेस्ट करपाक सोदतां कित्याक तेंच्यांनी जाता तितले सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन फॉलोअप करचे
आनी जाता तितले बेगीन म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करपाचे प्रयत्न करपाची गरज आसा आनी हे बेगीनच्या बेगीन करून घेवपाचे. आयज आमी सगळ्या न्यूज पेपरान पळयता, आयज जे ते न्यूज पेपरांनी बरयता फॅक्च्युअल कितें आसा ते म्हादईचे रिवराच्या बाबतीन खंयसून कितें आसा तें सांगता, अशें खुबशे पेपरांनी बरयलां. तसोच आयजूय एक पेपरान मुद्दाम हांव उल्लेख करपाक सोदता, जो टायम्स ऑफ इंडियान आयज एक आर्टिकल हाडलेलो आसा. स्पिकर सर, एक बरी हाफ पेजीचो आर्टिकल्स हाडलेलो आसा, टायम फॉर गोवा टू सायंटिफीक अप्रोच फॉर अनयुटिलायझेशन ऑफ वॉटर. हेजे सारके डिटेलान, टोटल डिटेलान सगळी जी बाजू आसा पळय ती मांडलेली आसा. आनी जे आमचे एजीन सांगलेले आसा, जे आमचो CM सांगता, आमचो गव्हर्मेंट सांगता, तीच बाजू आयज सारकी क्लियर कट. म्हाका दिसता हो जर आमच्या लोकांनी आनी स्पेशली ऑपोजिशनान जर हो पेपर वाचलो, आयजचो जो येयला तो हो आर्टिकल, जाल्यार म्हाका दिसता तांकां उलोवपाक कितें टोन आसपाना. हांव फक्त टायम्स ऑफ इंडियाचो म्हणना, बाकीच्यो पेपरांनी सगळ्यांनी हाडलेले आसा, बट हो एक मुद्दाम उल्लेख करपाक लागून हांवें ह्या पेपराचेर उल्लेख केल्लो आसा. तेज्या लागून हांव मागता, रिक्वेस्ट करता तुमकां सगळ्यांक ऑपोजिशनाक, तुमी जर सिरियस आसा जाल्यार सद्या टायम येयलेलो आसा, तुमचो टायम येयलेलो आसा. 40 आमदार आमी एक जावन आमी CMाक सपोर्ट करुया, हे गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करुया. तशेंच सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट आसा, थंयसरूय तांकां रिक्वेस्ट करून आमचे म्हादईचेर आमकां सोल्युशन काडपाक टायम आसा. नाजाल्यार आमचे गोंयकार भाव आनी भयणां आनी जे फुडले जनरेशन येतले पळय ते तुमकां केन्नाच माफ करपाना. कित्याक तुमी हेजेर पॉलिटिक्स करनाका. तुमकां इतलोच रिक्वेस्ट आसा, हे म्हादईचेर पॉलिटिक्स करनाका, हेजेर तुमी एडवांटेज घेवपाक ट्राय करनाका. तेज्या लागून फक्त हांव रिक्वेस्ट करता स्पिकर सर, सगळ्यांनी ऑपोजिशनान वांगडा येवन आमी आमच्या CMाचे हातपाय घट करपाची गरज आसा. हे गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करपाचो आसा. हो म्हादईच्या विशयाक लागून लोकांक, गोंयकारांक सगळ्यांक विश्वास आसा, हे गव्हर्मेंटाचेर CMाचेरूय विश्वास आसा. कितें बाबा हेजेर आमी सोल्युशन काडटले. आनी हांव तुमकां ह्या हावजान सांगपाक सोदता, आमकां विश्वास आसा सगळ्या आमदारांक आमच्या CMाचेर आनी आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंट लिडरशिपाचेर हेजेर सोल्युशन येतले आनी आमकां कोणाकूच गोंयकारांक भिवपाची गरज ना. थँक्यू स्पिकर सर. ऑनरेबल मेंबर उल्हास तोयकर. स्पिकर सर, आयज हांव म्हादईच्या विशयाचेर जो गोंयभर विशय गाजता तेजेर उलोवपाक उबो रावला. खुबशा आमच्या ह्या सभागृहाचे सदस्य जे आयज उलयल्या, पण तितून दिसून येता की प्रत्येकाक ह्या म्हादई विशीं काळजी आसा. म्हादई नदी ही गोंयची जिवनदायिनी जावन आसा. ह्या म्हादई नदीचो गोंयांत अंदाजे 75 ते 80 किलोमिटर प्रवाह जो आसा, ह्या म्हादईच्या कारणान गोंयांत सुंदर निसर्ग, विशिश्ट प्रकारची वन्यजीव संपत्ती आनी एक श्रीमंत लोकसंस्कृती अस्तित्वात आसा. ही नदी जरी कर्नाटक राज्यांत उगम पावली तरी तिच्या उदकाचेर गोंयचो अधिकार कोणूच नाकारपाक शकना. हांव अभिनंदन करता आमच्या मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंताचें की तांणी ह्या म्हादईच्या अस्तित्वा खातीर आनी रक्षणा खातीर भक्कम पावलां उचलल्या. डॉ. प्रमोद सावंत ह्या विधानसभाचे सभापती आसतना त्यांनी सगळे आमदार आनी माजी आमदार हांकां म्हादई खोऱ्यांतल्या विवादीत जाग्याचेर व्हरून परिस्थितीची नियाळी घेतिल्ली. त्या वेळार त्या सभागृहाचे बरेचशे वांगडी जे आयज मोठ्या मोठ्या आवाजान उलयता ते मात दोतोर प्रमोद सावंता वांगडा थंय वचूंक नासलेले. स्पिकर सर, ही खूब दुख्खाची गजाल आसा की म्हादईच्या विशयाचेर एकट्यान येवन काम करपाचें सोडून सभागृहाचे आमचे कांय मित्र पॉलिटिक्स करपाक लागल्या. स्पिकर सर, हांव ह्या सभागृहाचो आमदार तशेंच सगळ्या पयलीं एक गोंयकार ह्या नात्यान हांगा उबो रावन सगळ्यांक उलो मारता की आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाची गरज आसा. म्हाजी मागणी आसा की सगळ्यांनी आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावन 3 गोश्टीक आमी सपोर्ट करपाक जाय. एक म्हटल्यार आमी कर्नाटक राज्यान सादर केल्लो DPR फाटीं घेवपाक केंद्र सरकारा कडेन फॉलोअप करपाक जाय. म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीची स्थापना करपाक हालचाल सुरू करपाक जाय आनी तें ऑफिस जें आसा तें गोंयांतूच आसपाक जाय. ह्या खातीर आमी प्रयत्न करपाक जाय. तशेंच सर्वोच्च न्यायालयान
आवश्यक ती कायदेशीर कारवाई करपा खातीर आमी प्रयत्न सुरू करपाक जाय. ह्या निमतान हांव मागता की आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सगळ्या गोंयकारांक उतर दिवचें की म्हादेच्या विशयाचेर गोंयकारांच्या हक्काचेर कसलीच गदा केन्नाच येवची ना आनी आमची म्हादय आमकांच मेळटली. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Wenzel Vegas. स्पीकर सर, खुबशे सगळे रुलिंगा आसले भरपूर तेमी सगळे आमचे ऑपोजिशनाचेर खूब उलयले आज की आमी मिटिंगेक येवंक ना, हे पार्टीचेर उलयले, ते पार्टीचेर उलयले, भरपूर उलयले. आतांच टायम्स ऑफ इंडियाचेरय आमी उलयले, तोच टायम्स ऑफ इंडिया हांवें मागलो आनी तोच टायम्स ऑफ इंडिया क्लॅरिटी दिता की टायम फॉर गोवा टू टेक सायंटिफीक अप्रोच फॉर युटिलायझेशन ऑफ वॉटर. टायम्स ऑफ इंडिया आतांच एकले MLAन सांगलां. So it is saying that we have to take scientific approach for utilization of water. Number one point, since it has been brought from the ruling MLA itself. So that means first of all, it has to be agreed. It has to be agreed that it is time that we have to take scientific approach. I will come back to this point. Secondly, Speaker sir, म्हादयाचो विशय सगळ्यांक खबर आहा आनी सगळ्यांक भंय दिसता. Why are we getting scared and why are we all getting worried? The worry is सरकार आहा, हांगाय आहा, सेंट्रलाकूय आहा. आसतना आमकां गोंय खबर नासतना DPR अप्रूव जाता. हो व्हडलो प्रश्न, वरी. When this has happened, it is a worry for all of us की आमकां सांगनासतना गव्हर्मेंट हिंगा आहाच तेंगेलोच आनी हो आसतना गव्हर्मेंट आसतना आमकां खबर नासतना जरी तो रेस्ट जाता, इट इज अ मॅटर ऑफ वरी. दुसरें स्पीकर सर, महाराष्ट्रा water from Tillari is also already being lifted by Maharashtra. म्हणजे महाराष्ट्रान टिलरीसून उदक जें वयता तें ऑलरेडी तेमी डायवर्ट केलें. आतां आमगेले जो पॉयंट A कालसा डायवर्जन आहा तेंवूय अनऑफिशियली पोंदींतल्यान तेमी एक टनल मारून तें उदक डायवर्ट जालें, हेंवूय ऑलरेडी उलयल्लें आहा. सो हें सगळें जालां. कोण उलयलो आमी कित्याक आजून पसून एक कनाल केलो ना, आमी कित्याक अरेंजमेंट केलो ना. सो ह्यो सगळ्यो वस्तू आमीच उलयल्याय आनी हो हुस्को आमकां जाता आनी हो हुस्को आमकां जावन आमी तेका लागून हें एजिटेशन अवेरनेस सगळ्यांक कित्याक सांगूंक भोंवताय. आमी खुबशांनी एनवायरमेंटिस्ट तेंकांय आमी ऑन बोर्ड घेतले. पूण स्पीकर सर, आज जो एनवायरमेंटलिस्ट आमी ऑन बोर्ड घेता तो जो एडवायज करता आमकां, आमी तें मानपा रेडी आसा. सगळ्यांक म्हादय जायत, ऑल ऑफ अस वॉन्ट म्हादय, बट आर वी रेडी टू मेक शुअर दॅट दी म्हादय वायल्ड लायफ सेंच्युरी कॅन बी प्रिजर्वड? एंड इफ इट हॅज टू बी प्रिजर्वड, हाव हॅज कितकोन प्रिजर्व करपाची? रेजोल्युशन घेवन फकत कोर्टान जिखों जाता? शुडंट वी टेक अ रेजोल्युशन दॅट म्हादय टायगर रिजर्व शूड बी नोटिफाईड? हें रेजोल्युशन घेवची गरज आहा. And I think this is the first resolution which is I am proposing. Speaker sir, 3 गोष्टो 4 गोष्टो हांव आज हे असेंब्लींत मांडटा and I would like to keep it in the floor of the house. And Speaker sir, all these 4 points I would want to go for a division of votes in this house today. Besides the resolution, my first point is notifying forested areas of the Mahadei Wildlife Sanctuary as the Mahadei Tiger Reserve by excluding the human settlements, agricultural and horticultural fields for considering water security and protecting the natural habitat of the wildlife on the priority basis. This is my first point which I would like to go for a division of votes. Second, initiating research for understanding ecological implications of damming and diversion of the Kalsa Bandara Nallas on the fragile ecosystem of Goa by involving a panel of scientists working in the fields of botany, zoology, marine science and climatology. I would want everybody's diversion of votes also on this. Third point, abstraction of fresh water from the streams, rivulets naturally flowing in the direction of the Mahadei Wildlife Sanctuary. Je nalla Mahadei Wildlife Sanctuary intlan voita is against the principle of Wildlife Protection Act 1972. In this direction, necessary advice to be taken from legal seminarians,
against the claims made by Karnataka government that they are diverting the water of Mahadei and its tributaries for meeting the so-called drinking water needs of Hubli-Dharwad region under the pretext of National Water Policy of India. And my last fourth point is, though the Assembly of Goa unanimously will be passing the resolution to put forward by then MLA Victoria Fernandez that Goa is the water deficient state, however, no study so far have been carried out in this direction for last quarter century. When the award given by the Mahadei Water Dispute Tribunal comes from a review of 2048, there is a possibility that both Maharashtra and Karnataka will put the claims for the enhancement of water share for the Mahadei basin. Speaker sir, ये 4 point आऊँ फ्लोरार मांटा, and I would like to go for a division of votes at the end of this discussion on my, especially my first point which I have put here. हे सांगून हांव म्हजी मांडणी कवर करता. Thank you. Honorable Member Cruz Silva. Speaker sir. Speaker sir. Rivers कितले इम्पॉर्टंट आमकां. रिवर्स साल आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी का. जेन्ना रिवर्स सालाचें कितें जाता हांवें जायते पाटी इंग्लीश शिव हाडल्यात. तेच भशेन मंदई ही रिवर आख्खी गोंयचो माय म्हूण मानतात आनी ही साल्वार करपाक सगळे ट्राय करतात. आतां हांव जाणा म्हादईक एडवांटेज कितलो फायदो आहा तो सगळे जाणा आनी ती डायवर्ट जाली. हांव ती सायटीरूय गेलो, ती डायवर्ट जाली, उदक डायवर्ट जालें जाल्यार तेजो इफेक्ट गोंयांत कितलो जातलो तोय जाणा. हें सगळे जाणां. हांव तेजेर येयना, पूण आमी ही म्हादय सांबाळपाक आमी इतली फाटलीं 20 years आमी खरेंच इंट्रस्ट घेतला. वो इंट्रस्ट घेयना आसतना आमी तो टायमपास केला. वो कर्नाटकाक आमी वॉकओवर दिल्या. आतांच आमच्या रिजनलान बाबान सांगलां आमी केस एक पेड्यार जाले. फर्स्ट केस आमी सांडले. आतां सेकेंड केस जिखपाक जाय. आतां सेकेंड केस सेम जालें जाल्यार फर्स्ट केसी प्रमाणे आमी सेकेंड केसूय जिखपा न्ही. थोडी फाटली रिकॉर्ड चोयल जाल्यार थोडी हाडटा तुजे मुखार. So initial complaint was filed for the formation of Mahadei Water Dispute Tribunal in the year 2002. No efforts were made for 9 years by the government to pursue it, which resulted in the tribunal being formed only in the year 2011. This was primarily due to the negligence of the government and treatment of Mahadei. Amchi Maini, he sotirli maishi. Then a massive legal team consisting of 44 lawyers was formed, consisting of many inexperienced lawyers appointed on this panel. Many were even, before even the passing LLB, some were just interim with no judicial experience and definitely no expertise on water-related issues. No experienced senior counsel on water dispute-related matters was appointed. Legal team created hype that Goa has a strong case, and so not a single drop of water would be allowed to be diverted by them. Speaker sir, the government of Goa paid the above team of lawyers professional fee of around 9 crores for the period of 3 years. Accommodation for them amounted to 16 lakhs, plus their traveling charges, which came close to 1.4 crores. This is not inclusive of the money spent on traveling, DA, remuneration paid to the technical teams appointed stationed in New Delhi. Despite spending such a huge amount, we have not gained to show for their alleged expertise and effort. Tribunal passed an order on 17 April 2014 restraining Karnataka from use or diversion of Mahadei water. Till the execution of the matter by the tribunal, Karnataka disobeyed the order and went ahead on the construction of a diversion canal at Kamkumbi. Due to the inefficiency of this 44 members legal team to demand to stay on this construction,
Karnataka recognized this incompetence of this army of lawyers and was encouraged to go ahead and even destroy the origin Kasla River. Speaker, sir, in between, Karnataka had demanded pumping of 7 TMC water from Kotni, Mahadei tributary, to Malaprabha River as an interim relief until the matter was cleared by the tribunal. This unjust and physically impossible demand was rejected by the tribunal. For this, our legal team created a huge hype as if they have won the entire case and were facilitated by then Chief Minister in the Goa Assembly. Speaker, sir, the legal team kept making huge demand for hospitality, which was very difficult to compile by the technical team, and so resulted in losing 2 honest and experienced executive engineers. One expired with a heart attack and the other took VRS. Since then, most of the engineers prefer to distance from Mahadei-related issues. After the award, which was allowed, Karnataka 3.9 TMC of the water, the same legal team who sworn that they would not allow a single drop to be diverted, celebrated as if it was a major victory and failed to file a SLP in Honorable Supreme Court against the order. Speaker, sir, the old legal team was replaced by new members under the leadership of new AG. And lot of expectation, but although this team has many experienced lawyers, they also failed in protecting the interests of the state of Goa. They too allowed the old tradition of taking inexperienced interim who has just passed out. There was also seen frequent changes of senior counsels. A lawyer is appointed as a, one of the lawyer is appointed as a retainer on Mahadei matters. Plus, he is appointed as a public prosecutor in the High Court. He is also on the payroll of an infamous mining firm. Under such overloaded responsibility, will be he able to give justice to Mahadei matters? Speaker, sir, this new legal team did not oppose the publication of the MWDT award, which resulted in Karnataka going ahead with their diversion project as per clause 16 of the award, which reads, this award, a final decision of the tribunal, shall come into operation on the date of publication in the official gazette as required by section 6 of the Interstate River Water Dispute Act 1956. In fact, during the above hearing, the members of the Goa legal teams took it very lightly and did not oppose the publication of the award. As such, there was no proper application of might and improper briefing of the senior counsels. The consequences of this negligence on their part has a direct bearing at the present mess and will have additional huge financial burden to the exchanger. Speaker, sir, Karnataka has ample untapped water resources from Bennihala and Jovumalas and also Betty River, which has a catchment area of around 10 times the catchment area of Mahadei for their project, but Goa legal team failed to pursue this and impress upon the MWTD that they are not tapping their own resources. Speaker, sir, another point that they have failed to consider is Section 29 of Wildlife Protection Act of 1972, which would have made the case for Goa stronger, being a direct field into the Mahadei River Wildlife Sanctuary. Speaker, sir, आमचे MLA रेजिनाल्डान म्हणलां जायते कितें WRD आहा ते सगळे गोंयकार ना आतां म्हाजे डावट येता असो की एक केस आम जिखपा ट्राय कोताय काय पर्पसली पेड्यार जावपाक जाय सो हेजेर इंट्रस्ट घालपाक जाय आनीक आमची Mahadei आमी सांबाळपाक जाय. थँक्यू. Honorable Member Shri Michael Lobo. Speaker, sir, I rise to support the discussion
on matter of urgent public importance, that is the DPR, which is given by Central Water Commission on River Mahadei. Speaker sir, a lot has been spoken in this August House. 2012 आमी ह्या ऑगस्ट हावसान आहा आनी मदेचेर चर्चा खूब जाल्या. आमी हावसान येवच्या पयलीं 2002 चर्चा आमी आयकत आहा. आनी स्पीकर सर, काम केन्ना सुरवात जालें, महदय जी कलसा रिवरान तेंच्यांनी चॅनल बांदले, लायक नल्ला बांदलो, रिवलेटान नल्ला बांदलो, वॉटर डायवर्ट केलें आनी ते डायवर्ट करून मलाप्रभा बेसनान व्हरोन सोडले. स्पीकर सर, आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्ले आहा. ह्या हावजांतले म्हाका दिसता खुबशे मेंबरूय थिंगा पर्सनली गेल्ले आसतले, पूण जेन्ना हिंगासर हावजान नियरली 8 hours डिबेट जाली, रात जाली हे डिबेटीक, आनी सांगले की ह्या दिसांनी तुमकां आमी कळीत करतले. आतां चीफ मिनिस्टर आदलो स्पीकर, आमी सांगतले तुमकां केन्ना सगळे हावजाचे मेंबर आमी थिंगा या आनी पळोवया. वी वील टेक परमिशन फ्रॉम कर्नाटका, आवर काउंटर पार्ट जे गव्हर्मेंट आहा तेंचे परमिशन घेवया, पुलीस प्रोटेक्शन घेवया आनी या म्हणून. ह्या हावजांतले म्हाका दिसता तेन्ना 4 मेंबर आमच्या वांगडा येयले. 4, ओन्ली 4 मेंबर्स. ऑनरेबल CM, हांव एक आसलो आनी म्हाका दिसता आनीक 2 जाण. आनी स्पीकर सर, आमी दोळ्यांनी पळयल्लें आहा कितें केलां पळय तें. 6 members. अलिना एन प्रसाद, ते नाम ह्या हावजान ना म्हटलें, आतां ना. स्पीकर सर, आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्लें आहा तेणी कसो बंदारा बांदलो, डॅम बांदपाचें काम चालू आसलें, नल्ला कितलो लांब नल्ला बांदलो, वॉटर डायवर्ट केले. स्पीकर सर, हांव कित्याक उलयता की हे जे उदक येता तें खंय येता, वेर इट इज कमींग फ्रॉम देर. एक रिवर, आनीक रिवर, आनीक 3 रिवरी आहा, टोटल 5 rivers, riverlets, which comes from there into Western Ghats. Western Ghats म्हणजे कितें स्पीकर सर? इट्स अ वर्ल्ड प्रोटेक्टेड सायट. स्पीकर सर, युनेस्कोन ताका वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणून ताका दर्जो दिल्लो आहा. द ब्युटिफूल फ्लोरा, फॉना, द ट्रीज, असली झाडां आहा तितून की खंयसरूच ना संवसारान पळय तसली झाडां भितर आहा ह्या वेस्टर्न घाट्सान. थिंगा एनिमल्स, थिंगा बर्ड्स, आनी इम्पॅक्ट फुडें कितें जावपाचो आहा स्पीकर सर. इम्पॅक्ट फुडें जावपाचो आहा तो पयलो तेंचो उलोवया, मागीर आमचें उलोवया. हे एक रिवरीचेर घातले, दुसरे रिवरीचेर घातले, आनीक 3 रिवरीचेर घातले जाल्यार मदें थिंगाची जे रिवर्स भितर येता ते सगळे ड्राय जातले. एक 2-3 म्हयन्यांक उदक येतले जेन्ना हेवी रेन्स आहा पळय तेन्ना, एक 4 म्हयन्यांक, उरलेले 8 म्हयने ड्राय. एंड दीस एंटायर वेस्टर्न घाट्स जे आमी आयज आमकां वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणून युनेस्को म्हणटा, दीस वील चेंज. खूब जाण उलयले आहा आफ्टर 30 years कितें जातलें फुडें. हे हांव उलयता पळय तें जातलें, ड्राय जातलें. ऑल द बर्ड्स, एनिमल्स एंड वॉट वी आर टॉकिंग, फ्लोरा, फॉना, एवरीथींग वील मायग्रेट. परमनंट मायग्रेशन. तेजे उपरांत आमकां खंय उदक येतलें स्पीकर सर? आमकां उदकूच येवचें ना. द जनरेशन नेक्स्ट एंड द जनरेशन नेक्स्ट वील सफर. जे आमची भुरग्यांची भुरगीं आयज गोंयचे 40% पॉप्युलेशन ह्या उदकाचेर आहा. ड्रिंकींग वॉटर जे आमी म्हणटा, कुळागरां जी आमी म्हणटा, बिचोलचे आमचे आमदार आहा हिंगा, मयाचे आमदार आहा, साखळे आमचो CM आहा, हे सगळे वाटेन जी कुळागरां आहा, जी
आमी सुपारी म्हणटा आनी कितें म्हणटा कितके भाशेचे वेजिटेबल्स आहा हे सगळे नाच जातले थिंगा उदक खूंय मेवतले स्पीकर सर. This will send a very, very irreparable damage to ecology, to environment, and to all of us for drinking water. Speaker sir, म्हाका दिसता वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट एक आमकां वाचोवपाक शकता सुप्रीम कोर्टान. वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट कितें म्हणटा की within that vicinity you cannot have a dam or river जी भितर येता तेका तुवें स्टॉप करूंक जायना. पूण हिंगा केल्ली आहा आनी सुप्रीम कोर्टान हेचे डिसिजन आजून पासून पेंडींग आहा. राजकारण चालू आहा हिंगासर. हाऊस आख्खो आमचो एक ना, सगळे भाशणां दीत आहा. गेली 5 वर्सां भाशणां केली आमी. स्पीकर सर आनी कितलो ते भाशणां करतले आनी आमी रावल्या. डिसिजन एकूच जावंक जाय सुप्रीम कोर्टाचेच की अश्यो रिव्हरी इंडियेक सगळ्या कडेन आहा. एक स्टेटीनसून दुसरे स्टेटीन रिव्हर येता ती स्टॉप करूंक जाता काय? तितून नल्ला घालूंक जाता आनी डायवर्ट करूंक जाता काय? हेचेर प्रश्न आहा. द होल क्रस्ट ऑफ दीस सिट्युएशन टुडे is whether you can divert a river or a rivulet which is flowing from one state to the other state. What is the impact it will send for the generations to come? काबार जातले हांव आतां उलयलां पळय तें. स्पीकर सर हेचेर डिसिजन जाता तितले बेगीन जावंक जाय सुप्रीम कोर्टान. आनी द हाऊस हॅव टू टेल द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वी हॅव फूल फेथ ऑन हिम, वी ट्रस्ट हिम. And we have to have the best of the lawyers. कितले पयशे पडो न्ही. आमचे सगळे टॅक्स पेयर जे GST भरता आमी आनी कसले टॅक्सीस भरता, वेगवेगळे टॅक्सीस भरता आमी. स्टेट ट्रेजरीन येता. लेट द मनी, नो मॅटर वॉट मनी वी हॅव टू स्पेंड टू विन दीस मॅटर इन सुप्रीम कोर्ट. लेट अस हॅव द बेस्ट ऑफ द टीम ऑफ लॉयर्स टू डिफेंड आवर केस. Because it is going to send, because this is going to be a historic judgment. वो judgment जो येवपाचो वो historic judgment जातलो. It's not only for Goa, it will be for entire India. Because the rivers which are flowing cannot be diverted. तितून मोदेकात कोणे नल्ला घालून चॅनल घालून उदक डायवर्ट करूंक जायना. ड्रिंकींग वॉटर म्हणजे कितें, तूं लाय व्हडले पायप थिंगा मोटर घाल तुजो जाय तेदो व्हडलो, थिंगासून पायप पंप करून ऑर ट्रीट कर, ड्रिंकींग वॉटर यूज कर. नॉट डायवर्जन बाय बिल्डिंग सच बीग नल्लाज. स्पीकर सर, वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट म्हणटा दॅट यू कॅन नॉट डायवर्ट एनी रिवर विच इज पासिंग थ्रू वायल्ड लायफ सँक्चुरी. इट्स अ नोटिफायड वायल्ड लायफ सँक्चुरी. म्हादय वायल्ड लायफ सँक्चुरी आमची नोटिफायड आहा. आनी तितून जे रिवर्स येता, ह्यो 5 रिव्हरी ज्यो भितर येता आनी मागीर तेजो म्हादय रिवर जाता आनी आमच्या मांदोवीन येता, हेचे पयलीं ही वायल्ड लायफ सँक्चुरी लागता. आनी ह्या पॉयंटाचेर आमकां झगडपाची गरज आहा स्पीकर सर इन द सुप्रीम कोर्ट दॅट 300 meters away, 300 meters away फ्रॉम दीस वायल्ड लायफ सँक्चुरी हे कलसा जे डॅम बांदप चालू आहा तेजेर जे नल्ला बांदला, वॉटर मलाप्रभा बेसनान डायवर्ट केला. हे इलिगल, दीस इलिगल वर्क वीच वॉज स्टार्टेड बाय गव्हर्मेंट ऑफ कर्नाटका, हे इलिगल आमकां प्रूव्ह करून दिवचें पडटलें सुप्रीम कोर्टान. प्रूव्ह करून दिवचें पडटलें आनी हें स्टॉप करचें पडटलें. हे तांकां काडूंक लावचो पडटलो. स्पीकर सर, वी वील हॅव टू बी व्हेरी व्हेरी एग्रेसीव इन द सुप्रीम कोर्ट. दॅट वी वील हॅव टू टेल द सुप्रीम कोर्ट टू गिव द डायरेक्शन. Our lawyers will have to say to give the direction to remove this. Remove this nalla, to remove this channel what they have built to take our water which comes into the state of Goa. Speaker sir, म्हाका दिसता आयज पयले आहा आमी सांचे वेगवेगळे पॉलिटिकल पार्टी वेगवेगळी भाशणां करता.
they are trying to play to the galleries. They are trying to show the people of Goa that we can save Mahadei. That if you bring us to power, next time we will save Mahadei. अशें ना स्पीकर ते. कर्नाटकान वचून पळया, ऑल पॉलिटिकल पार्टीज आर वन. हो इश्यू जेन्ना येता ते सगळे म्हणटा वी आर फॉर वॉट दे हॅव डन. जे तेणी इलिगल काम केला थिंगा दे आर फॉर दॅट. कोणूच अगेन्स्ट उलयना तेजेर सगळे एक हा, एक मत. कोणूय घेवनी म्हणटा क्रेडीट. लेट द क्रेडीट बी टेकन बाय एनीबडी, एनी पॉलिटिकल पार्टी. बट वी आर वन म्हणटा ते. बट हिंगा एक मत ना. आमचे गोंयान एक मत ना. इतलेच धाकटुले आमचे गोंय. म्हाका दिसता तेंचो एक डिस्ट्रिक्ट आहा तितले आमचे गोंय. पूण आमचे भितर 40 आमदार आहा तितून एक मत ना. कितलेच पॉलिटिकल पार्टी आमच्यो आहा, एक मत ना. एवरी पॉलिटिकल पार्टी इज ट्रायंग टू टेक पॉलिटिकल मायलेज आउट ऑफ दीस Mahadei. आनी म्हाका दिसता त्या खातीर एक जावपाची हेचेर गरज आहा. ऑन दीस इश्यू वी हॅव टू बी वन. दॅट वी वील प्रोटेक्ट आवर Mahadei एट एनी कॉस्ट. स्पीकर सर, सगळे जाण उलयल्ले आहा, हांव आनीक चड उलयना. म्हाका दिसता कितलेशेच हेचेर प्लॅटफॉर्माचेर आमी उलयल्ले आहा. वेदर इट इज दीस न्यूज चॅनल, दॅट न्यूज चॅनल, कितकेशेच हेचेर आमी सगळे जाण आमदार उलयल्ले आहा. आनी सगळे जाण म्हणटा वी हॅव टू प्रोटेक्ट. बट हिंगासर येवन वेगवेगळी भाशणां जाता. म्हाका दिसता आयज चीफ मिनिस्टर हेचेर उलयतलो. आनी सगळ्या आमदारांनी म्हाका दिसता ह्या इश्यूआचेर तरी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक सपोर्ट करपाची गरज आहा. DPR जो एप्रूव्ह केला, सेंट्रल वॉटर कमिशन तेणी जो एप्रूव्ह केलो, वी वील हॅव टू इम्प्रेस अपॉन दॅट दीस DPR शूड बी विथड्रॉन. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वचोन मेवल्लो आहा, डेलिगेशन घेवन गेल्लो आहा, मेवल्लो आहा. आनी म्हाका दिसता येता त्या काळान हेचेरूय वी वील वीन दीस. बॅटल्स चालू आहा, वॉर आमकां जिखपाक जाय. बिकॉज इफ दे गेट अवे विथ दीस, द रिमेनिंग 3 rivers which are there, 2 रिवरांचेर तेंच्यांनी काम सुरवात केल्लें आहा. उरलेले 3 रिवरांचेरूय ते डॅम घालतले, उदक स्टॉप करतले. आनी थोडे वयरसून जे कितें उदक वयरसून पडटा ते आमकां पावतले गोंयान. 3-4 माणसांक पावतले. हांव कितें उलयता ते बाब शेटये जाणा. तेचे हितून तो नल्ला आहा बिचोले. आमी बिचोलसून साखळे वयताना तो पयलो नल्ला तो. आतां कितले स्लो जाला ते पळया वचोन उदक. आदी कितले फास्ट येताले ह्या म्हयन्यान ते, आनी आतां कितले स्लो जाला ते पळया. आनी म्हाका दिसता वी वील ऑल हॅव टू वर्क टुगेदर. वील हॅव टू सी दॅट good lawyers represent us in Supreme Court and we win this war. And especially we will have to impress upon the central government, especially Central Water Commission आणि जी Mahadei authority जी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान मागल्या सेंटरा कडेन ती करची म्हणून, ती आमकां मेवपाची गरज आहा. थँक्यू स्पीकर सर. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion of duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. Ayes have it. The duration of the House is extended by 2 hours. Honorable Member Elton Da Costa. स्पीकर साहेब, आज जे Mahadei हे विशयाचेर आमी जेन्ना भाशण स्टार्ट केलें, म्हाका दिसता जे रुलींग पार्टी आहा तेमी थोडेशांनी आरोप केलो. आनी आरोप कितें केलो की आमी काँग्रेस कर्नाटकांत अशें म्हण बाब राण्यान जायत उलोवन गेलो. पयले सुवातेर म्हाका एक विचारपा आहा, वो DPR दिला वो BJP सरकारान जे आहा सेंटरा सत्तेर आहाय, गोंया आहाय, हे तेम दिला. आनी कमिशन इज अंडर देम. आतां आमी उलयताय जायते कोर्टां वचपाक, बरें सुप्रीम कोर्टान लॉयर काडपाक. बाब मायकल सारको घोडो आहा आनी सारको भाशण ते भाशेन बरें दिता, आमने आहाय.
बट हे जे डबल इंजीन सरकार जो आहा तुंगेलो फर्स्ट प्लेस सरकार जो आहा जो सरकार चलयता सेंटराक हे म्हाका दिसता कोर्टाक वचून पयलीं हे सगळी जे कारस्थान केलें हे तुम DPR दिन केलें आनी आज आमकां उलोवपा हका कित्याक आम ऑपोजिशन आहाय तुम रुलींग आहाय आनी बाब राण्यान सांगला बाब राण्यान 2024 सांगून गेलो शीत फुडें मीठ हायलें पुत्तुनी BJP सरकार येतो म्हूण लोकां जायतेंगे हाडले तें सगळें बरें आहा बट हांव कितें म्हणटा जे DPR तुम दिला हेजेर हे सगळे आख्या कित्याक चळवळ जाली हे तुम DPR तुम दिला कोर्टान कांय दिलें ना तुमगे वॉटर जो कमिशन आहा तुमगे सरकार सेंटरा चलयता तुम दिला हांव कितें म्हणटा कोर्टांतल्यान वचपाक पयलीं तुमी विड्रॉ करपाक जाय आसलो मागीर कोर्ट बीट सगळें मागीर ही जाल तूं मात म्हणटा कर्नाटका रे आमी कर्नाटका तेंगे स्टेट काँग्रेस कितें उलयता तेंगेलें आम सांगिल्लें ना तेंका उलय म्हूण आमचे काँग्रेस कारण काँग्रेसाचें कांय नाका हिंग विशय काँग्रेसा ना ओ BJP ना हो जो मेन इशू तुम रेज केला DPR तुम दिला तुमगे डबल इंजीन सरकारान दिल्ली तुम दिला हें पयलीं तुमकां काडपा जाय आसलें स्पिकर सर जेन्ना आमी हे काँग्रेस कर्नाटकान म्हणून जायत जाणां बाब ताजीनी तें दाखयलें आमी तेजेर कांय उलयनाय हें जे ते सांगताय हे तेंगे इम्पॉर्टन्स वो ते उलयताय आमगे गोंयचो जो काँग्रेस सरकार आमगे जे आमदार आहाय आम तेजेर कांय उलोवपाक शकनाय ते तेंगेलें बट वॉट इज आवर स्टँड वी आर मेकिंग इट व्हेरी क्लियर सो तें तूं उलोवपा ना आमगे लिडर ऑफ ऑपोजिशन सांगलां प्रेजिडेंटानूय सांगलां कितें सांगपा तें स्पिकर सर जेन्ना आतां पयर आतां बाब राण्यान तें म्हणा जेन्ना आमगे सांकळे जे मिटींग जाली सांकळे लोक कोण ना म्हण थिंगा सांकळे लोक येयले ना कित्याक सांकळे लोकां भिरांते आहा आमकां लोक भायल्यान कोणें पयशे दिन कोणें हाडला मिटिंगेक लोक हांवें आमगे थिंगसोन केपें म्हाका दिसता हांवें 3 बस सांगिल्ल्यो कोण येताय म्हूण लास्टा 7 बस जाल्यो पावलू ट्रॅवल्साक बस नाय जाल्यो बस नाय जाल्यो तुमकां ना म्हणटा कदंबालय चालू कदंबाय नाय जाल्यो आनी ते येयना आसले बट कोणें तांकां फोर्सान कोण हाडना आनी हें कितें आपणा कितें आपणा तुपणा कितें हांवें सावथा प्रॉब्लम म्हणना लोकांनी लोक आपणा मनासून येयलो कित्याक लागून येयलो ही आमचें गोंय म्हादय सांबाळपा जाय म्हूण आनी जायत फावट कितें जाता आतां जेन्ना हिंगा आमी उलयताय आमी एकमेकाचेर आरोप कोताय स्पिकर सर जेन्ना आमगे बाब राण्यान सांगलें पेपर वाचपाक नाकाय म्हूण कित्याक वाचूं नाका बरें आहा तें कोड लागता कितें तरी आहा तें सो पेपराचेर कितें येता तें सत्य येता पेपर कितें हाडटाय हांव पेपरा अभिनंदन कोता कित्याक पेपर कितें आज हाडटा ते लोकांक नदरे म्हूण हाडटा आनी हें तुमकां वाचूं जायना म्हूण चोवपा जायना म्हूण तूं पेपर वाचनाय पेपरां म्हाका दिसता आमी शाबासकी दिवपा जाय कित्याक पेपर सत्य आहा तें हाडून हाडटा आनी पेपराक कायदो 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणटा आमी स्पिकर सर जाय जाणां म्हणून हें आमकां आनी तूं आमगेलें आनी तुमगे म्हूण हें आमगे आनी तुमगे अशें म्हूण कांय ना हें सगळें गोंयकारालें आनी आम तरी समज म्हादय राखतले जाल्यार आमकां सगळ्यांक एकठांय जावपा जाय दुसरें म्हळ्यार हे 8 जे आमगे आमदार आज जाय जाणां तिनी आसून जायत उलयले जायत जाण पयलीं वाग आशिल्ले आतां ते मेंढरी जाले काल हांवें सांगिल्लें 1-2 जाणांक वागा भाशेन उलयताले आनी म्हादयचेर इश्यूचेर म्हाका दिसता 8 जाण जिखोनूय येयले 8 जाण गेले ते आतां फुडें ते उलटा उलयता आसले बट जाण जावपा जाय जेन्ना आमगे काँग्रेसा मॅनिफेस्टो आहलो तितून म्हादय इश्यू आहलो आनी हे ते हेजेर जिखोन येयले आतां फुडें ते तिन्या गेले आसले उलयना आसले ते म्हणून दुसरे आनी काल सांगलें बाबा तूं व्हड वाग उलयता मरे आतां खंय जाल काय म्हूण आतां मेंढर जाल काय म्हूण एकल्या विचारलें सो कितें जाता इश्यू कितें जेन्ना रुलिंगा आसतना उलोवपाक बरें दिसता आमी आमकां मातशें काय अरे हांव उलयत रे तूं उलय रे बाबा टायम जालो हांव सांगत रे तुका पॉयंट केलो ना रे तुवें फुडें म्हणला आसतलें बरें आहा म्हूण तूं दुसरें म्हळ्यार कर्नाटका सांगता तेगे ट्रिब्युटरीज जे उतर मेन ओन्ली ट्रिब्युटरीज आर डिवायडींग द वॉटर समज तरी म्हाका दिसता जाल्यार हे ट्रिब्युटरीजू आमी तरी डिवायड करून उदक धाडटा जाल्यार एक टायम असो येतलो द मेन स्ट्रीम तें उदक लयत पावपाना आमगेल्या आतां मायकल बाबान सांगलां की आतां तो गोगो जो धबधबो आहा तो उणी जायत वयता म्हूण सो दॅट मिन्स ही हॅज एडमिटेड दॅट कर्नाटका इज ऑलरेडी हॅव टेकन वॉटर हें दाखोवन सिद्ध केलें बाब मायकलान आतांच की उदक उणी जायत वता म्हूण वॉटरफॉल देंव लेस जायता म्हूण बाब प्रेमानंद विचार म्हूण तेणें आनी म्हाका दिसता ही हॅज एडमिटेड दॅट कर्नाटका हॅज ऑलरेडी टेकन वॉटर फ्रॉम हियर सो दीस इज अ पॉयंट टू बी नोटेड आमी आतां उदक दिवपा नाय एक थेंब दिवपा नाय म्हूण उलयता बट आतां आमगे मायकल बाबान एडमीट केलें की कर्नाटका हॅज ऑलरेडी स्टार्टेड टेकिंग वॉटर
वीच म्हाका दिसता हॉनरेबल CMान हेजेर नोंद घेवपा जाय. स्पिकर सर, जेन्ना डेलिगेशन गेलें आमगेल्या डेल्ली गेलें आनी म्हाका दिसता कितें तेजें आउटकम येयलां तें आजून आमकां कळना. सो डेफिनेटली स्पिकर सर, आमी एज अ पार्टी ऑपोजिशन वी डोंट वॉन्ट टू क्रिएट प्रॉब्लम. सो आमी कोणाकूय वायट तुमी केलना म्हणून, बट मेन थिंग why this problem has happened is that we have to understand DPR dil to kitya dilo. It is not from the court he has given or something. You all withdraw the DPR, then we will speak. तुम आता DPR दितरी कोर्टा वयता म्हणटा, अरे कोर्टा वचपाक प्रश्न येईल कित्याक, ही आज नोंद येईल कित्याक, कित्याक तुम DPR दिला, हे तुमगे डबल इंजिनान दिला, हो पयलीं विड्रॉ करे आनी मागीर वच तुम आतां कर्नाटका इलेक्शन लागून DPR तांकां दिताय, तांकां हॅपी कोताय आनी आमकां मागीर कोर्टा वच म्हणटाय. हे जावपाक जायना. तुम DPR विड्रॉ करा आनी मागीर कितें कायदे आहा तें करया. वेन इट इज इन द कोर्ट, वाय DPR वॉज गिवन. सो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर राजकारण कशें, आम तरी राजकारण कोनाय कित्याक आम ओले ते फकत 7 जाण ओले, आम राजकारण कोणूय फायद ना. तुम 30 जाण आहाय. सो हांव मागतां सरकारा कडेन की आमी पयलो विड्रॉ करया आनी मागीर तेजे मुखार उलोवया. बिकॉज आमगे मायकल बाबान एडमीट केलें की ऑलरेडी उदक काबार जारीत आहा. सो आनी एक पाटी हांव सरकाराक मागतां की आमी हेजेर बारीकसाणेन राजकारण कोणा आसना. डेफिनेटली एक जावन आमी हो DPR विड्रॉ करून आमी आमगे म्हादय माय ही आम राखया. थँक्यू स्पिकर सर. Honorable Member Antonwas. स्पिकर सर, आयज हांगासर हांव म्हादय हें रेजोल्युशन घेतलेलें आसा, ताका लागून हांव सपोर्ट करपाक उबो आसा. स्पिकर सर, आमी सगळे हांगासर जी म्हादय ही आमी आवय म्हणटा, जेन्ना आवय म्हणटा आसतना आमी सगळे जे MLA तशेंच आमचे जे अक्को गोंयचो लोक ही आवय म्हणून आमी समजता. स्पिकर सर, हांव समजता आनीक फाटीं जेन्ना CM सरान आमकां आमचे सगळे जे ऑल पार्टी मिटींग मागिल्ली तेन्ना म्हाका दिसता थोडे हांगासर जे ऑपोजिशन पार्टी आसले ते येवंक ना. स्पिकर सर, आयज आमी सगळे आवय म्हणटा जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे एकठांय रावन हें आमी झूजचें चालू आसा म्हादयचें, हें आमी झुजून आमकां आमचे गोंयांत जी म्हादय आमकां हाडपाक जाय. स्पिकर सर, म्हाका दिसता आनी म्हाका अशें दुबावूय दिसता कित्याक जी म्हादय डायवर्ट जाल्या ताका लागून आमचे जे गोंयां जे वेल आसात, जावं तोडी आसात, जावं जोरी आसात, ह्यो खंय तर आमकां कमी पडटले काय दिसता. कित्याक जेन्ना म्हादय डायवर्ट जाता आनी तेन्ना आमी कितेंय तरी तयारी आमकां करपाक जाय आनी जे आमचे जे कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाका दिसता आमी तयार रावपाक पडटले. तशेंच आमी पळयता इंडस्ट्रियल इस्टेट ज्यो आसात ताकाय जावं रो वॉटर जावं ट्रिटेड वॉटर हें जाय पडटलें. तांच्यांनी इनिशिएटीव घेवपाक जाय वो सेंट्रल गव्हर्मेंटाकूय सांगपाक जाय बाबा हे आमचे गोंयांचे डायवर्ट म्हादय उदक डायवर्ट जालें जाल्यार आमकां हांगा कमी पडपाक शकता. ताणें एक रेजोल्युशन घेवन ताणें हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाक सांगपाक म्हाका दिसता ताणें गरज आसा. तशेंच स्पिकर सर, आमी हर घर जल जे आमी जी गव्हर्मेंटान स्कीम हाडलेली आसा, जी स्कीम म्हाका दिसता आमच्या लोकांक पावपाक जाय आनी ही पावतलो जाल्यार उदकाची शॉर्टेज जावपाक जायना. ही शॉर्टेज जाली जाल्यार आमी लोकांक घर घर हे लोकांक आमचे घरांनी उदक पावचें ना. तशेंच आमी जे आमचे शेतकार भाव भयणां आसात, जावं आमचे हो म्हादय जो इश्यू आसा, हे आमचे शेतकार भावांक जो भरपूर हो इफेक्ट जाल्लो आसा आनी इफेक्ट जातलो, ताका लागून हें आमी डायवर्ट जावपाक दिवपाक शकना. हांव अपील करतां सगळे आमचे जे MLA आसा तांणी आमी सगळे एकठांय रावन आमी हें झूज फुडें वचचें पडटलें. तशेंच हांव आयज आमचे रेजोल्युशनाक हांव सपोर्ट करतां. थँक्यू.
Honorable Minister Atanasio Monserrat. Speaker, sir, I rise to put forth my views on this discussion of short duration on this important issue pertaining to River Mahadei, which is a lifeline of Goa. Speaker, sir, it is really unfortunate that this august house, which is supposed to rise above political differences and discuss issues of larger public importance, is being used to further the political agenda by a handful of people. River Mahadei, as we all know, flows for about 75 odd kilometers in Goa and about 37 kilometers in Karnataka. However, in this short span, the state of Karnataka has illegally carried out civil work to the tune of nearly 2 to 3 kilometers and tried to divert the water of Mahadei. The upstream part of Mahadei Basin has been rightfully identified as a biodiversity hotspot filled with rare, endangered and threatened species. The Western Ghats and an area of about 1,59,000 square kilometers has been classified as global ecological hotspot. This is an area which is rich in endemic plants, species, and unfortunately has already lost more than 70% of its original habitat and is under severe imminent threat due to human pressure. The Mahadei watershed houses various 5 wildlife sanctuaries, wherein Dr. Salim Ali Bird Sanctuary is present in Tiswari Taluka. The proposed diversion by Karnataka will cause severe and irreparable loss and damage to the forest, wildlife, and other organic life residing within and around the Mahadei Basin. Apart from drinking water, this river is also a necessity for flora and fauna at the entire river basin, and it is our prime duty to put these ecological concerns on priority even ahead of our human consideration. In the interest of the livelihood of the people of Goa, who depends on the waters of the Mahadei River for their very survival, no diversion of Mahadei waters should be allowed. If the waters of the Mahadei River are allowed to be diverted, it would result in severe ecological damage to the already fragile Mahadei Basin. It will be final nail in the coffin for thousands of species, which are the caps of extinction in this area. The Mahadei River is a tidal estuary which acts as an extended arm of the sea with tidal sea water intrusion. However, the freshwater flow keeps the salinity at certain acceptable levels. Diversion, if allowed, would result in salinity ingress from the sea, leading to massive repercussion and thereby destroying the entire aquatic ecosystem. Speaker, sir, any diversion of the water of River Mahadei would alter the nature of Kazan lands, unique to the state of Goa, and will also pose an irreparable threat to agriculture development in this region. Therefore, Speaker, sir, it is my humble submission that the interest of Goa and Goans in this matter may be safeguarded by way of ensuring the following. A. Expediting the setting up of Mahadei Water Management Authority. And B. Following up with the Central Water Commission of the Ministry of Jal Shakti, Government of India, to withdraw the approval granted to the latest DPR of the KNN Limited, Government of Karnataka. Thank you, Speaker. Honorable Minister Govind Navde. Speaker, sir, आज आदरणीय मेंबर हांणी म्हादैच्या विशयी जो ठराव मांडिल्लो आसा त्या ठरावाक तेंको दिवपा खातीर हांव उबो आसा. म्हादय ही फक्त नदी न्ही तर ती आमच्या संस्कृताची एक बुनयाद जावन आसा. तिचे कुशीक गोंयची संस्कृती वशिल्ली आसात, सजलेली आसा. म्हादयक ल्हान व्हड अशे झरे आसात आनी ल्हान ल्हान कोणी आसात. पूण ज्या कर्नाटकान ह्या ल्हान ल्हान स्तोत्राक
किरमुपाचो यत्न केल्लो आसा ती एक संस्कृती न्ही तर ती एक विकृती जावन आसा. आयज गरज आसा राजकीय हेवे दावे पयस करून ह्या मादईच्या संरक्षणा खातीर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. म्हाका याद जाता ज्या वेळाचेर एक भुरगो आवयच्या पोटान जेन्ना जन्म घेता तेन्ना आपलें अस्तित्व सिद्ध करपा खातीर तो सातत्यान आवयच्या कुसाव्यान एक खोट मारीत आसता आनी तूं भिवो नाका, आपूण तुजे बरोबर आसा, तुजी जतनाय तुजी काळजी तूं घे अशें हो सदांच सातत्यान सांगत आसता. आज आमी ह्या सगळे मादईचे आवयचे आमी भुरगे जावन आसात. आख्खी गोंयची जनता जी आसा ती सगळेच भुरगीं जावन आसात आनी आज आमचे प्रत्येकाचें एकूच लक्ष जावन आसात की आमी ह्या मादईचें संरक्षण करपाक जाय. आतां संरक्षण जर करतले जाल्यार जशे कर्नाटकाक सगळे हेवे दावे वेगळे वेगळे पक्ष जशे एकठांय आयिल्ले आसात तशे गोंयान वेगळे वेगळे जे पक्ष जे आयिल्ले आसात तांणी एकठांय येवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आंदोलन करतल्यांक आमचो केन्नाच विरोध केन्ना गोंयच्या मुख्यमंत्र्यानूय दाखयले ना आनी खंयचे आमच्या सभागृहांतले भितर आशिल्ले आमदारानूय दाखयले ना. पूण जे वेळाचेर एक सभा घेतात पूण त्या सभेचे विरोधांत त्या सभेन लोकांक चिंतून घालतात ही खरें म्हळ्यार एक धोक्याची घंटा जावन आसा. आनी तातूंत भितर आनी एक गोश्ट एक मुद्दो म्हणटात. हांव समस्त गोंयकारांक सांगूंक सोदतां की गोंय हें जरी ल्हान राज्य जरी आसलें आनी कर्नाटक एक एखादें मोठें राज्य आसपाक जाय, लोकसंख्या एखादी मोठी आसपाक शकता, तातूंतले खासदार एखाद्या केंद्राक चड मेळपाक शकता, असो तरेचो एक गोंया भितरच्या गोंयच्या लोकां भितर एक भिरांत घातिल्ली आसा ही अत्यंत चुकीची आसा. हें आमी बंद करपाची गरज आसा. जरी गोंय 2 खासदारांचें जरी आसलें राजकीय दृश्टिकोनांतल्यान आमी न पळयत आसतना आमचें अस्तित्व आमकां दाखोवपाची गरज आसा. आनी हें जर आमकां दाखयतले जाल्यार हांव एक ल्हानशें उदाहरण आमचेंच गोंयचें उदाहरण महाराष्ट्राकूय दिसतालें गोंय हें महाराष्ट्राचो एक भाग जावचो. पूण आमच्या गोंयच्या लोकांनी ज्या वेळाचेर एक वेळ आमकां शिक्षण नाशिल्लें त्या वेळाचेर सुद्दां जनमत कौलाच्या वेळाचेर दाखोवन दिल्ले आसात जरी महाराष्ट्र राज्य व्हडलें सुद्दां जर आसलें जाल्यार गोंयांत तितलीच एक ताकद आसा. आज कर्नाटक सुद्दां तर तितलें मोठें जर राज्य जर आसलें कितलेय तांचे कडेन जर खासदार सुद्दां जर आज जर आसले जाल्यार आमी आमची अस्तित्वाची लढाई बुद्धीन चलप हें लढाई लडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण ज्या वेळाचेर एक सभा विरोधक घेतात आणि सरकाराचेर चलतात गोंयचे जे सरकार मादय खातीर फॉर आसा. आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा की माझी मादय ही म्हजी आवय जावन आसात आनी हांव अभिनंदन करता आनी सबंद गोंयच्या लोकांनी आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करपाक जाय की हो मादयचो विशय आजचो आनी कालचो न्ही. गोंयान कितलेशे मुख्यमंत्री जावन गेले पूण आज पर्यंत सडेतोडपणेन उलोवणारो जर कोण जर मुख्यमंत्री जर आसा जाल्यार डॉक्टर प्रमोदजी सावंत आसा जाणीन स्वता आपल्या सांगिल्ले आसात की मादयचो म्हज्या आवयचो एक दुदाचो एक थेंब सुद्धा आमी कर्नाटकाक वळूंक दिवपा ना. हांवें दुदाचो थेंब म्हणिल्लो आसात कारण बाबा बोरकरान एक सुंदरशी कविता बरी आमकां गोंयकारांक दिकून आसा. माझ्या गोव्याच्या भूमीत गड्या नारळ मधाचे कड्या कपारी मधून घट फुटती दुधाचे. आणि म्हणूनच ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी विचार करता आसतना विरोधकांनी किंवा चितावन घालपाचो प्रयत्न करचो न्ही कारण आमी सगळेच मादयच्या लढ्यान आमी तुमच्या बरोबर आसा. भावांनो ज्या वेळाचेर आज तरी आसतना हांव दुसरें आनी एक उदाहरण सांगता. व्हिएटनाम सारकेलो एक ल्हानसो देश एका बलाढ्य देशाबरोबर झुंजले तब्बल 20 वर्सां आपली अस्तित्वाची लढाई त्यांनी लढले. त्या व्हिएटनाम देशान जर अशें ठरयलें आमचें चिमुकलेंशें राज्य आमी जर सोडिल्लें जाल्यार नेगेटिव्ह थॉटानूच आमी पयस वयतले पूण आमकां पॉझिटिव्ह वेव्स जी आसात विल पॉवर जी आसा ती जनरेट करपाच्या तितलीच म्हत्वाचें आसा. हे आज विरोधकांनी जे आज मादय आमचे सरकार जे आसात किंवा भारतीय जनता पक्षाचे सरकार जे आसात ते सरकार मादयक सपोर्ट करना ही दिशाभूल जी करतात ही ह्या लोकांनी बंद करची. आता हांव एक सादो गोश्ट आतांच मदीं बोवाळ जालो. वॉटर हे कर्नाटकांतल्यान ओरिजीन जाल्लें आसा. आतां आमी हें घाटी उदक म्हणलें म्हणून जातलें ना न्ही. पूण सगळ्यांनी जर आमी जर एकठांय जर आयून लढो जर लढलो
एकट्यान जाल्यार आमकां एक मेसेज आमी दिवपाक शकता, कर्नाटकाकू आमी मेसेज दिवपाक शकता आनी केंद्र सरकारान जो हो DPR जो आज एप्रूव केल्लो आसा बाबा ह्यांचेर कितें तरी चिंतन जावपाक शकता. पूण ज्या तरेन प्रत्येक पत्रकार प्रत्येक आमदाराक जो रुलींग जावं तो विरोधक जावं प्रत्येकाक प्रश्न करता आनी जेदे वेळाचेर आमचे सिक्रेट जे प्लॅन्स जे असतात ते कर्नाटकाक कळटा, कारण मुख्यमंत्री त्या लोकांक आमचे गोंयच्या लोकांक समजोवपा खातीर किंवा आमी जे मंत्री जे आसात ते मंत्री लोकांक समजोवपा खातीर आमकां प्रत्येक प्रश्नाचें उत्तर दिवचें पडटा, कारण ही लोकशाही आसा. कारण लोकांक सजमना जर आमी जर आमचे जर काही गोष्टी जर सिक्रेट प्लॅन जर ओपन जर केले जाल्यार कर्नाटक ताचो फायदो घेतलो आनी नेमकें हेंच जाल्लें आसा. आनी म्हणूनच हांव एक गोश्ट सांगपाक सोदतां, लेट अस कम टुगेदर. आनी जेदे वेळाचेर आमच्या गोंयचे मुख्यमंत्र्यान जेदे वेळाचेर जबाबदारी घेतिल्ली सगळ्यांक हाडपा खातीर, पूण तें जालें ना. पूण एकूच मागणें जशें दोतोर शेटयान जशें म्हणिल्लें आसात की कितें जालें तें जावं, पूण मुखार तरी अशे तरेच्यो विपर्यास किंवा मुखार तर अशे तरेची दिशाभूल आमी करची न्ही. आमी सगळेच एकठांय लावन हो लढोया अशें हांव ह्या वेळाचेर म्हणत. म्हादय दोंगराक वेडो घालून वता. दोंगर जेन्ना दोंगर बेश्टोच वचूना, तो दोंगर आमी सगळ्यांनी वसयलेलो आसा. दोंगर वसोवपा खातीर ही आदीम संस्कृती जी आसा, दोंगर आसा म्हणून पावस आसा, पावस आसा म्हणून शेती आसा. आनी ह्याच अनुशंगान हो जो म्हादयचो जो हो वर्तुळाचो जो केंद्र भाग जो आसा तो आदिवासी आनी धनगर समाजान वसयलेलो आसा. ह्या दोंगुर्ल्यांतले रावतात एका म्हादयच्या प्रस्नाचे सगळ्याक वनलेबर घटयकूय आसात. आज आमची वाटचाल फक्त भावनीक मार्गान न्हय तर पुराय तपशील सादर करून गोंयची बाजू मजबूत करपा खातीर आमी आज लढपाची गरज आसा. हांव एका आंदोलनांतल्यान आयलो भुरगो. त्या आंदोलनाची धगूय म्हाका खबर आसा. पूण प्रत्येक चळवळ करतली तेजे पॉझिटिव्ह आमकां संकेत कशे मेळटले, पॉझिटिव्हली आमी कशे मुखार वतले त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां विचार करपाक जाय. लिगली आमचो गोंयचो सरकार बॅटल लडटात, टेक्निकली आमचो गोंयचो सरकार मुखार वता, पॉलिटिकली मुखार वता, त्याच बरोबर सायंटिफिकली सुद्धा आमकां सगळ्यो काही गोष्टी समजून घेवन ह्या म्हादयचेर आमी सगळ्यांनी विचार करप हो तितलोच म्हत्वाचो आसा. आनी जर आमी काही गोष्टी करपा खातीर जर चुकले जाल्यार म्हाका दिसता आमी मुखावेली आमची भावी पिढी जी येतले ताका आमी तोंड दाखोवपा खातीर नासतले. आनी म्हणूनच आमचे हेवे दावे जे आसा ते पयस जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. प्रत्येकानी टेक्निकल लिगल ह्या सगळ्या वक्त्यांनी आज उलयलेले आसात, आमदारांनी आज उलयलेले आसात. हांव चड कांय उलयनासतना म्हजे इश्टाची एक ल्हानशी कविता बरेचशे दिसा पयलीं बरयलेली आशिल्ली, बरोबरून हांवें शब्द जाणून करून एक परत ती उतरून घेतिल्ली आसा, तुमच्या मुखार सादर करता. म्हणून म्हजे एक ह्या विशयाक हांव फुल स्टॉप दिता. म्हादय गे म्हादय शेतां बाटां पिकय, तुका व्हरतल्याक बरीच बुद्ध शिकय. म्हादय गे म्हादय तूं आमची आवय, तुका फटोवप्याक मातीच तूं खावय. म्हादय गे म्हादय झाडां पेडां शिपय, पेडपी नडप्यांचे अवतार तूं सोपय. म्हादय गे म्हादय तूं आमकां वाचय, शबय घालपाक तूंच आतां चाचय. म्हादय गे म्हादय मद तांचो जिरय, तुका वरप्यांची तकलीच तूं फिरय. म्हादय गे म्हादय तान आमची भागय, क्रांती ज्योत पेटवून मना आमची जागय. म्हादय गे म्हादय, म्हादय गे म्हादय वचू नाका आमकां सोडून, वांकडे नदरेन पळोवप्याक हात पांय घाल तूं मोडून, हात पांय घाल तूं मोडून. सगळ्यांक उदय बरो. Honorable Minister Nilkan Halankar. स्पीकर सर, आयज जो ठराव मांडला सगळे उलयल्यात. म्हादय रिवर ही गोंयची लायफलायन ही सगळ्यांक खबरूच आहा. त्याच बरोबर ह्या रिवरीचेर शेतकार आसूं, बागायतदार आसूं किंवा वायल्ड लायफ सँच्युरीज जावं बाकीचे ऑर्गेनीक जी झाडां पेडां आहा ही सगळीच डिपेंड आहा. आनी तेज्या बरोबरच खरोखरच शेतकार आनी शेती भाटेक हो धोकादायकचो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, वेस्टर्न घाट हेज्या अंतर्गत जे आमचे सह्याद्री घाटाचेर जेन्ना म्हादय रिवर येता तेन्ना सह्याद्री घाट हो जवळ जवळ 1
59,000 किलोमीटर क्लासिफाईड जाल्लो आहा एज अ ग्लोबल आनी एकोलॉजिकली हॉटस्पॉट आनी हे बेसीन जे रायटली आयडेंटिफायड एज अ बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट filled with rare endangered and threatened species. जो प्रपोज डायवर्जन कर्नाटकान जो करूंक सोदता वो खरोखरच फॉरेस्ट वायल्ड लायफ ऑर्गेनीक लायफ ह्यो सगळ्यो नेचरल ज्यो हें आसा हें खंय तरी डॅमेज जातलें. हें सगळें करता आसतना स्पीकर सर लास्ट टर्माक जेन्ना आमचे ऑनरेबल स्पीकर आसले ते आजचे मुख्यमंत्री आहा त्या टायमारूय असोच प्रश्न उद्भवलो आनी तेन्ना ह्या विधानसभेची टीम त्या टायमार सायटीर वचून इन्स्पेक्शन करून येल्ली. आनी आतां जेन्ना आमचे ऑनरेबल मुख्यमंत्री जेन्ना मुख्यमंत्री जाले आनी तेंच्यांनी ह्या विशयाचेर बारकायेन विचार करून म्हादई रिवर आमची कशी सेफगार्ड करची हेजेर बरे इफेक्टीव स्टेप्स घेवन आनी म्हादई ट्रिब्युनला एवॉर्ड एसेसमेंट कशें आसचें आनी तेज्या खातीर कितें करचें हें सगळें पळोवन त्यांनी गोंयच्या लोकांच्या इंट्रस्टा खातीर जेन्ना 2019 जेन्ना एवॉर्ड केले त्या टायमार गोवा सरकारान रोखडेंच SLP फायल केली स्पेशल लीव पेटिशन म्हादई बेसिनाचेर आनी तेज्या बरोबरूच 2020 जेन्ना तेंच्यांनी पाणी वळोवपाचे प्रयत्न केले तेन्ना सरकारान कंटेम्प्ट पिटिशनूय फायल केल्ली. हे कंटेम्प्ट पिटिशन सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर येयल्या दिली की ती सायड इन्स्पेक्शन करचें आनी तेज्या बरोबरूच सायड इन्स्पेक्शनूय जालें बिफोर द सुप्रीम कोर्ट आनी हे इफेक्टीव स्टेप दाखोवन गोवा not adopted passive stand but proactive steps to prevent an illegal diversion of Mahadei river. Speaker sir, आयज DPR जो अप्रूव केलो हो एक म्हाका दिसता मायनर सेटबॅक आहा पूण आमचो सरकार जो आहा प्रोएक्टीव आहा टायम टू टायम लीगल बॅटल दिवंक जाय ती दितातूच. म्हाका याद येता हांव ह्या हावजान तिसरे फावट मेंबर म्हणून येयला आनी पयलो मेंबर हांव 2007 येयल्लो. पूण जेन्ना हांव NCP पक्षान आसलो तेन्ना त्या टायमाचे सरकार BJP सरकार आसलें सेंटराक काँग्रेस सरकार आसलें आनी त्या टायमाचे डेलिगेशनाक हांवूय एक मेंबर आसलो. तेन्ना आदले ह्या हावजाचे मेंबर्स डॉक्टर वेलफ्रेड डिसोजा निर्मला सावंत हे टिमीचे मेंबर आसले. आमी आयज पळयता की जेन्ना DPR एप्रूव केलो आनी ह्या सरकारान जेन्ना ऑल पार्टी मिटींग आपयली तेन्ना म्हाका दिसता ह्या हावजांच्या आमच्या मेंबरांनी जे सरकाराक ह्या म्हादई रिवराक जो पार्टबर दिवंक जाय सपोर्ट दिवंक जाय हो म्हाका दिसतना दिला कसो. हो जो विशय आहा जवळ जवळ 30-35 वर्सांचो विशय आहा हो आतांच्या सरकाराचो ना आनी हें सगळें पळयलें जायत जाल्यार हो ग्लोबल इश्यू आहा एकोलॉजिकल इश्यू आहा आनी हो तर आमी गोंया सारको आनी आमच्या लोकांच्या इच्छे प्रमाणे आनी लोकांचे गरजे प्रमाणे करतलो जायत जाल्यार पयले सुवातेर सगळ्या हावजाच्या आमच्या मेंबरांनी एकीच कडेन रावन सरकाराक पाठिंबो दिवपाक जाय. आमी पळयलां की जेन्ना आमचे मुख्यमंत्री जेन्ना स्पीकर म्हणून आसले तेन्नाय तेंच्यांनी विजीट केले. आतां मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत तेंच्यांनी हे सगळ्यो फॉर्मेलिटी केल्यो. गेल्या 8 दिसांक जवळ जवळ तेंच्यांनी 20-25 मिनटां डिटेलान कितें कितें जालां कितें कितें केलां तेवूय दाखयलें. लिगलान आमचे एटर्नी जनरल आसा पळय तेंच्यांनी प्रसार माध्यमांतसून एक 30 मिनटां मॅपा सगळें प्रॅक्टिकली कळसा बांडोरा हे सगळे कशे कशे रिवलेट वयतात कशें कशें तेंच्यांनी हें केलां
आनी आमकां लिगली जिखपाक कसो चान्स आहा आनी हें आहा आमकां खबर आहा की जेन्ना खंयच्याय कोर्टाक गेले लिगल हितून गेले जायत जाल्यार जस्टीस येवपाक टायम लागता पूण जस्टीस ही जातलीच. तेज्या बरोबर ज्यो अश्यो काही गोश्टी जाता हेका पळयलें जायत जाल्यार आमी खंय तरी आपल्या सरकाराचे आसूं जावं आपल्या रिप्रेझेंटेटीव आसा जावं आमी जें चलयता हेजेर विस्वास दवरून आमी पाठिंबो दिवपाची गरज आहा. आनी ह्या खातीर हांव मागता आमच्या हावजान निदान सगळ्या 40 मेंबरांनी हे जे फायट चलता पयले सुवातेर सरकाराक पाठिंबो दिवपाक जाय. डेलिगेशन वयता त्या टायमार वचोंक जाय. म्हाका दिसता हे फावटी डेलिगेशनाक सगळे पार्टीक आफोंक ना. म्हाका दिसता पयलीं 25-30 वर्सांक 2-4 डेलिगेशनांय गेल्लीं आहा आनी वचपाची गरजूच आहा. तेन्ना फुडें तरी सोजमोन सपोर्ट करतले आनी हो DPR जो एप्रूव केला तो विड्रॉ करपाक आनी म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जास्तीत जास्त बेगीन सरकार करतलो आनी हेजी जस्टीस आमकां आयज ना फाल्यां गावतलीच. पूण जेन्ना अश्यो कांय अडचणी येता एक्स पार्टी डिसिजनां खंय तरी जाता एका लिगल मार्गानूच आमकां फायट करपाक जाय आनी ती सरकार बऱ्या पैकी आमचे एडवोकेट आनी आमचे जे एटर्नी जनरल आहा हेवूय बऱ्या पैकी तेजी जबाबदारी घेवन काम करतात. तेन्ना आमी सगळे एक रावून हे साध्य करुया इतकें सांगून स्पीकर सर थँक्यू. Honorable Member Subhash Valdasa. Speaker sir, I rise to support the motion come resolution moved by the Honorable Member Mr. Alex Siqueira as regards to diversion of Mandavi river flow at Khalsa and Bandura, and which brings anxiety, fear, apprehensions in the minds of the members of this house as well as people around the Goa. We have seen the dispute which has arisen long back. खूप पयली dispute चालू आशिल्ले आनी त्या disputaचे आज पहिले जर जाय जाल्यार एक DPR CWC तांकां एक permit करता. So taking into consideration that they've got approval for DPR, there are various things which are happening, unwanted things which are happening. आमी पहिले हांव निशेध करता. गव्हर्नराच्या भाशणाच्या पयलीं असेंब्लीन भितर अशें केन्नाय जायना. फक्त म्हादईचेर म्हणजे पयलींच म्हादईचेर कांयच केलें ना म्हणून हांगा घेराव जालो. मार्शला करपी तांकां भायर घालचें पडलें. परत आयज एक दुर्दैवी इन्सिडंट परत एक फावटी आमी चर्चा दिल्या. ह्या सरकारान चर्चा दिली. डॉक्टर प्रमोद सावंतान चर्चा करपा खातीर हो एक स्पेशल सेशन हांगा ऑर्गनायज केलें आनी तें सेशन बंद उडोवपा खातीर जे लोक फुडाकार घेतात, सभा घेतात, तेच लोक हांगा येतात, हेंय हावस डिसरप्ट करतात की म्हादईचें उलोवपाक जायना म्हणून तांत्रीक मुद्दे हाडटात जे केन्नाच तांचे स्टँड जायना. सो हो एक दुर्दैवी आसा. निशेध करपा सारकें. वास्तवीक ह्या बेंचा कडच्यान आमची अपेक्षा आसा की चडांत चड टायम घेवपाचो, सरकाराक उलोवपा लावपाचो. पूण सरकार जेन्ना आफूण जावन फुडाकार घेता तेन्ना म्हादईच्या विशया वेल्यान आमी पळयतात हे बेंचीस रिकामे आसात. जे बोवाळ करताले की गव्हर्नराच्या भाशणा भितर म्हादईचो संदर्भ ना म्हणून बोवाळ करताले ते बेंचीस आयज दुर्दैवान एम्प्टी दिसतात. दिस इज अनवॉन्टेड सिच्युएशन. सगळ्यांनी सांगलें आसा की म्हादईचो विशय हो अत्यंत ज्वलंत आसा. म्हादई आमची लायफलायन आसा. म्हादई आमची वाहिनी आसा. म्हादई आमची दायिनी आसा. सगळे वटच्यान म्हणजे आमच्या शिरान रक्त, आमच्या गोंयचें रक्त म्हणल्यार रक्त जशें शिरांनी गोयटा तशें म्हादईच्या आमच्या गोंयान भितर कणान भितर ह्यो ज्यो वेन्स आसात ताका पुरवठा करपाचें काम म्हादई करता. आनी ताचें अस्तित्व ना जाता जाल्यार आमी गंभीर आसात. The government is very serious. Dr. Pramod Sawant, the Honorable Chief Minister, is very serious. The BJP government in this state is very serious. We are physically connected to Mahadei issue. We are emotionally attached to the Mahadei issue. We have all the concerns for Mahadei.
इट इज नॉट दॅट वी आर सिटींग क्वायट. पूण जेन्ना चीफ मिनिस्टर एक बैठक आपयता की म्हादईचेर आमी विचार करुया, तेन्ना ऑपोजिशन बहिष्कार घालता. जेन्ना चीफ मिनिस्टर खंय डेलिगेशन घेवन वचपाक पळयता ते एबसेंट रावतात. जेन्ना ह्या विधानसभा भितर ती चर्चा जावपाक जाय तेन्ना आपयता तेन्नाय ताजे बहिष्कार घालतात. ते डिसरप्ट जावपाचे हें आसात. वी हॅव टू बी युनायटेड. यू हॅव टू पार्टिसिपेट इन ऑल दी डिसिजन मेकींग. म्हणूनच हांव अपील करता आमच्या सगळ्या, कितें जालां गेलां तें जावनी, पूण हाच्या फुडें आमी एकठांय रावन हें काम करपाक जाय. आमी पळयतात की शेअरिंग डिस्प्यूट्स, द शेअरिंग ऑफ द वॉटर फ्रॉम म्हादई रिवर, हे डिस्प्यूट चालूच आसा. द कर्नाटका गव्हर्मेंट प्रपोजीस टू डायवर्ट सम वॉटर फ्रॉम म्हादई. हातूंतल्यान डायवर्ट करता आनी कारण कितें दिता, खंय हुबळी आसतले, धारवाड आसतले किंवा बाकीच्या त्या गांवांनी तांकां पिवपाक उदक ना. पूण हो एक बहाणो आसा. दिस इज नॉट करेक्ट. दे वॉन्ट टू डायवर्ट इट फॉर सम अदर पर्पज. दे मे बी, इट मे बी फॉर sugarcane cultivation or for agricultural purpose, not for the drinking. They have ample of water there. But with this excuse, they are trying to get away with our rightful water flow. Speaker sir, एक गोष्ट लक्षात दवरपाक जाय, उदकाचे शेअरिंग जावं बाकीचे आसा, ह्यो न्हंयो आसा त्यो आयज आनी काल न्ही, हजारांनी वर्सांनी पयले पसून केन्ना कोणी अशी उदकाचे डायवर्ट करून आपल्याक जाय ती व्हरपाक मेळत ना. दिस इज अगेन्स्ट द नेचर. अशें जर डायवर्ट जाले जर जायत जाल्यार ताचे फुडले आसा तें, दिस इज एक भीमगड वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा. ताच्या नंतर म्हाका दिसता की भगवान महावीर सँच्युरी आसा, बोंडला अभयारण्य आसा, सलीम अली बर्ड हें आसा. हांचें जावपाचें कितें? ही लायफ लायनच जर तोडली, हांगा लोक जे आसा ते हांगची इकॉलॉजी पळयात, आमचे बाकीचे वेजिटेशन पळयात, हांगचे फ्लोरा फॉना आसतले, आमी सगळे वरच्यान त्रासान पडटले. आनी हें बरे भशेन आमच्या सरकाराक खबर आसा. बट ओन्ली ऑपोजिशन्स वॉन्ट टू टेक आउट फ्रॉम दी चीफ मिनिस्टर. चीफ मिनिस्टर जेन्ना दिल्लीक वतात आपले डेलिगेशन घेवन, तेन्ना परत डिमांड करतात की थी कितें जालें तें सांगात. आतां इफ एवरीथींग इज मेड क्लियर, म्हणजे ओपन केलें जर जायत जाल्यार कर्नाटका मे टेक एडवांटेजीस. बिकॉज ऑफ दॅट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डजंट शेअर वॉट हॅज हॅपन्ड. अँड we have full faith and confidence in our government and in our central government. जलशक्ती मिनिस्टर जातले किंवा आमचे होम मिनिस्टर आसतले, हांचे कडेन भासाभास जाले नंतर वी हॅव फूल कॉन्फिडन्स. आनी दुसरी गजाल आसा, म्हाका दिसता की सुप्रीम कोर्ट हें केन्नाच एलाव करचें ना. सुप्रीम कोर्ट DPR हो आसा, ताचे नंतर जेन्ना आमचे अपील वतले, हांचे जे वायल्ड लायफ वॉर्डन आसा दे वील नॉट अलाव. DPR जो अप्रुवल दिलो म्हणून तांकां बेगोबेग काम करपाक मेळना. इफ यू गो टू सी द व्हेरी फॅक्ट, आतांच एक प्रुडंट ब्रेकिंग आयिल्लें आसा, बॅटल ऑन म्हादई. तांचो जो सिद्धारामय्या म्हणून एक्स चीफ मिनिस्टर आसा आनी आतांचो ऑपोजिशन लिडर म्हाका दिसता द मेंबर ऑफ असेंब्ली, तो सांगता कितें, the CWC permission to Karnataka government's DPR on Mahadei is a political move by BJP government due to the upcoming assembly election. They don't want to project to happen. तो तांचोच सांगता कर्नाटकाचो की हो एक फक्त फार्स केल्लो आसा. हे तांकांय खबर आसा की हो फार्स म्हणून. The Congress will complete the Mahadei project in 2 years. They themselves says that the Congress, if they come in power, they will complete the project in 2 years. In Karnataka. म्हणजेच हे जे पळय आनी काँग्रेस येवपाक जाय म्हणून ते डिमांड करतात. आनी हांगचे काँग्रेसीचे आमचे सगळे छाती पडोवन सांगतात की आमी म्हादई विकली म्हणून. ही सेज दॅट द कर्नाटका काँग्रेस वील स्पेंड 4,000 crores टू गेट दीस प्रोजेक्ट डन. म्हणजे इतके प्रिपरेशन काँग्रेसीक त्या सायडीन आसा आनी आमचे मत हांगा जे काँग्रेसीचे आसा ते डबल स्टँडर्डान वागतात. They have to question them. अशें जावपाक शकना. वी हॅव फूल कॉन्फिडन्स. आमकां खबर आसा की आमी ज्या रितीन ह्या प्रोजेक्टाचेर काम करतात, डॉक्टर प्रमोद सावंत, वी हॅव फूल फेथ. द एंटायर हावज आमकां आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर, आमच्या सरकाराचेर, गोंयच्या सरकाराचेर तशेंच सेंट्रलाच्या सरकाराचेर फूल फेथ आसा. म्हणूनच आज 4 थोड्योश्यो गोश्टी आमी मागणी करतात. आमकां जरी DPR एप्रूव जालो पूण ताजे वल्गना सगळे करीत आसतले जाल्यार आमी सगळ्या फ्रंटाचेर आमी लढाई दिवपाकच जाय. एक पॉलिटिकल फ्रंटाचेर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय. एक हावज म्हणून
आमी एकठांय येवपाक जाय, कारण गोंयच्या लोकांनी आमकां निवडून दिल्ले आसा तांचे फुडारीपण करपा खातीर, तांचे इश्यूज फायट आउट करपा खातीर. सो वी हॅव टू बी टुगेदर ऑन दीस इशू. अँड आमची मागणी आसा की म्हादई जो DPR आसा तो ताबडतोब तांणी विड्रॉ करपा खातीर ज्यो एजन्सीज इनवॉल्ड आसतले तांणी तांचेर फोर्स करपाक जाय. दुसरी गजाल आसा, आमचे ही जे सगळी वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा आनी देर इज अ थ्रेट टू दी इकॉलॉजी जावं बाकीचे एनवायरमेंट, दी एनवायरमेंटल क्लियरन्सीस शूड नॉट बी इशूड. So government of Goa is right. I think they have our government has written, and we are constantly following it up with the wildlife warden. We have to also strongly appeal to the environmental authorities to come out. Tisri gajal asa, we have to force upon to withdraw this DPR. आणि सगळ्यात महत्वाचे म्हणजे म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करपाक जाय. हाच्या खातीर आमी खूब प्रेशर घालपाक जाय आनी सरकार त्या दृश्टिकोनांतल्यान काम करता. जेन्ना ही कमिटी जातली आनी ताजे जर चडांत चड आमचे हातूंत म्हाका दिसता 1,59,000 स्क्वेअर किलोमिटर ताचे ह्या गोंयान आसा, म्हणटकच गोंयान ते तांचे हेडक्वॉर्टर्स आसपाक जाय आनी तातूंतल्यान हो प्रश्न सुटावे जावपाक जाय. हांव परत एक फावटी जे आयज आमी ही लढाई दित आसतना जशें माननीय आमचे मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें तशें वी हॅव टू लूक एट दी सायंटिफीक अप्रोच. सायंटिफिकली आमी प्रूव करपाक जाय हाव इट इज अ थ्रेट टू एनवायरमेंट. परत दुसरे आमी टॅक्निकल इश्यूज ताचे घेवपाक जाय, तेय बरे भशेन मुद्दे मांडपाक जाय. त्या खातीर आमकां टीम फॉर्म करपाची गरज आसा. आमचे पॉलिटिकल वील, ऑल दी पॉलिटिशियन्स, सगळे NGOज, गोवा म्हणून आनी जे म्हादई खातीर वावर करपी सगळे लोक एकठांय येवन हो एक पॉलिटिकल वील आमी दाखोवपाक जाय आनी लिगल बॅटल आमी बरे स्ट्रॉंगली हांगा फायट करपाक जाय. वी नीड टू हायर अ व्हेरी गूड लॉयर्स आनीक ही केस आमी पुटफोर्थ मुखार व्हरपाक जाय. वन्स अगेन हांव आमचे मुख्यमंत्री हांकां कॉंग्रेच्युलेट करता सिरियसली हो विशय घेतल्या बद्दल. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा की माननीय मुख्यमंत्री, भारतीय जनता पार्टीचे गोंयचे सरकार आनी भारतीय जनता पार्टीचे सेंट्रलाचे सरकार ह्या विशयाचेर कडक भुमिका घेवन हो जो DPR आसा तो विड्रॉ करपाक भाग पडटले आनी आमच्या हक्काची म्हादई वाचोवपा खातीर आमी यशस्वी जातले. थँक्यू सर. Honorable Minister Marvin Godino. Speaker sir, I rise to support the motion moved by the government as regards Mahadei. All of us are, I think, aware and as much concerned as to what is this issue, to what extent we have to go to see that Mahadei is protected or the diversion of the water is stopped by all means. First of all, I was listening very carefully to all those people speaking here, and it has been the speeches not only in this august house, but what some of our honorable members from across the spectrum have been speaking in different forums. This is not a recent fight, Speaker sir. This is not a recent issue, what we have to delve into. But everyone realizes, and rightly so, the very reasons that Goa is a beautiful place, the most preferred destination for the natural beauty, for its flora and fauna, for the wildlife, for what Goa is itself would be, I would say, destroyed once for all if there is a diversion of the Mahadei river, particularly the water outside the basin. That is what is the issue. And Speaker sir, when we talk of a double engine, as a government which is functional, we have seen how it has helped this lovely state of Goa in more ways than one, whether it is in terms of development, whether in terms of all-round change of the face of Goa, which everybody appreciates, into moving as a progressive state. But as against this,
what is coming to hit us is the unilateral decision of a neighboring state who has a dispute not only with Goa, has a dispute with other two states as well. And all of a sudden, we have a DPR being slapped on our face. And this is a process which brought about this DPR. One cannot forget the attitude of our neighboring state. Even when this issue was sought to be raised in our parliament by none other than Shripad Naikji, who is our very own minister, the way he was heckled, not allowed to speak, speaks volumes of the attitude of our big brother, I would say, because they have much more MPs, more than 28 MPs in the House, in Parliament. And we had one minister who is our MP, elected from the north, who tried to bring and make points which were relevant for the center to listen. Such is their attitude. If this is the case, Speaker Sir, can the opposition simply point fingers at us? When our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, called a meeting, invited members from across the spectrum, particularly the opposition MLAs, they were hardly few steps away, not even few meters away, the leader of opposition's room and the PSC room. Why did they not come and discuss? Whatever points they tried to make by going all the way to Sankli could have been very much made on the same platform in this very assembly, where they could have come and expressed their views. Instead, what are we saying? On such an important issue, politics is sought to be made. I want to remind them, it is not only our responsibility as a ruling party, it is not only responsibility of the government in power, it is the responsibility of the opposition, it is the responsibility of every political party. And even then, Speaker Sir, did we see unity amongst the opposition? One particular party stayed away even from that opposition meet in Sakli, and today you had to escort him out of the house. What type of attitude? What type of behavior? Are you committed to a cause, or are you tuji podi bandpaela? You only want to see that things happen your way. But this government, Speaker Sir, I want to say, is very much seized of everything. I was the member of the delegation which met the Union Home Minister, which met Shekhawat ji. The way we presented our case, the way everything was explained threadbare, what will happen to Goa in real time, in real form, was explained. We were led that time by our Chief Minister, and I must say, very effectively we were able to project our case with the maps, with data, with figures, with projections, what will actually be the fact. And we were all very happy, Speaker Sir, only on one point. Center already had all the information with them. One categorical assurance came to us. Just because you are a small state, don't forget, for us it does not matter whether you are ruling or opposition. We protect the country. And we protect the interests of even smaller states, even more than the bigger states. This was the assurance, and much more. Perhaps certain things cannot be brought in the public domain and exposed in such a manner that the center will not be able to act, whether it is withdrawal of the DPR, whether not giving the clearance, environmental clearance, or whether not giving clearance from the Wildlife Board. All these things have to be looked at. While we fight effectively, politically, and nobody can fight it better than the own ruling party, when we call it a double engine, the same BJP government at the center, led by the most dynamic and iconic leader like PM Modi ji, led here by Pramod Sawant ji. Who else can fight the battle better? But that is not our point, Speaker Sir, at this point in time. We want all the Goans to unite. And for all Goans to unite, you need a leadership from every party to look at the cause in its proper perspective. Come on one common platform. See that it is your interest. See that it is the interest of every Goan. See that it is the interest of Amche Bangaranche Goy. And do not please make politics. Speaker Sir, have we only rested having faith in our leadership, which we really have, without any doubt? No, Speaker Sir, we are not taking any chances. We are fighting a solid legal battle as well. We have not let our guard down as far as the legal battle is concerned.
we are very much up in the Supreme Court so that we are not found wanting, even as far as the legal challenge is concerned. Speaker, sir, in this respect, I want to mention one thing. Even in Tamil Nadu, recently, after so many years, nobody thought such a decision will come in one particular place. I don't want to name it, but in Tamil Nadu, as many as 100 hotels had to be closed, again because of an environmental issue. The Supreme Court chose, again because of environmental issue. And can it be the case, Speaker, sir, please tell me, where Goa would perhaps die out, entire Western Ghats will be destroyed, all that you see special about Goa, about nature itself, will the center in its right mind allow the thing to be destroyed? Will the Supreme Court, where in this country it is a true democratic process, you have a very strong judiciary, if you apply the judicial mind properly, if we put forward our legal challenge properly with proper data, then the decision is bound to come in our favor, Speaker, sir. But what is most disheartening is we are only 40 MLAs in this August House with a few political parties. Can we not, for the sake of Goa, for the sake of the Goans, for the sake of very survival of this blessed place, can we not show unity? Are we going to have the crab mentality hurting us again on this important issue? Are we going to show the whole world that we are like crabs? If anybody prospers, we are going to pull the next crab down? This crab mentality has to stop somewhere, Speaker, sir. And here is a golden opportunity. When the occasion demands, yes, we are one. That is what the opposition has to display. I was very much dismayed by another thing that happened. There was one particular leader who sits in my neighborhood here in the assembly. He said he was the one, in the name of all the opposition, made an announcement there at that Sakli meeting. In 15 days' time, if you do not withdraw DPR, then I will declare Goa Bandh. That means he is going to go fully agitational. Is this the way to solve the problem, Speaker, sir? Which government of the day with self-respect and a very powerful government like the BJP would like a gun to be held at its temple and say, withdraw this, otherwise I will do this? Who will listen to such particular behavior? Who will go as per on such a thing to listen to you? It is the show of unity that is required, not show of hollow strength, wherein you are threatening. Nobody is going to take your threats seriously. You need the center to be with you on the same page. And that is what exactly, by proper arguments, by proper data, by proper maps, we have been consistently following this up. Even visits by many of our activists. Yes, it is not the job only of the politicians or the government of the day. It is the job of all environmentalists. It is the job of all activists. It is the job of every Goan for that matter. Come together on one platform. Fight for something which is going to threaten your very survival. We know how much problems we have as far as water is concerned. We know how much problem we will be there in entire Goa. It is your very survival which is at stake, which we have to realize. Come together, work together. Therefore, my earnest appeal, I don't want to take more time, I can go on saying so many things, but my humble appeal to everybody from across the spectrum, whether you are in another political party, whether you are an activist, whether you are in another organization, don't try to show that strength, what was shown in Sakli. It will only show division amongst us. Let the government, let the opposition, along with the people, entire Goa, speak in one voice. Yes, at no cost, we will allow the diversion of the river Mahadei. We will see that we fight a very strong legal battle in the Supreme Court if nothing else works. But we are nevertheless confident. Center will definitely come to the rescue of Goa. Don't expect things to happen by threats, because even the issuing of DPR is a process by various lobbying. So it is another process which will have to withdraw that. It cannot happen overnight, as some people think, by giving deadlines. That is what we have to understand. Therefore, in the interest of Goa, in the interest of the people of our lovely state, in the interest of protecting our Bangaraचे गोय, आम्ही सगळे जाण एक जावन गोंयचो खऱ्या अर्थान सांबाळ करूया आणि बेस्टेज कायच्या काय पॉलिटिक्स हेजेर करूया नाका. एकमतान आम्ही एक जावन
फुडें वचून सेंटरा दाखोवया, जगा दाखोवया आमी कशें हें डायवर्शन करपाक दिवपाना. मादय आमी राखतले, आपल्या आवयचे देखभाल आमी करता तशें, आनी सदांच गोंयकार एक म्हूण आमी दाखोवया हें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to participate in this resolution, and I am happy that government decided to move this resolution, which it now feels is urgent and important, which 3 days ago the government did not find worthy of including in the governor's address. So I am happy that in these 3 days a transformation has happened. Speaker sir, the composition of the House is such that 80% of the House or more is in the ruling, and whatever remains is the opposition. Now all the 80, including Honorable Minister Mr. Movin Gudin, who just spoke before, are speaking in one line, that central government will give Goa justice. Ani भिवपाची गरज ना. And the small opposition that exists here, which is not fixed and all that, should toe this line, should not put pressure, should not do politics. Now, what is the role of the opposition? It is to critically analyze what the government is doing, which is what we are doing now. You cannot expect us to be cheerleaders. Speaker sir, सगळ्यांक खबर आहा की गोंयची जीवनदायिनी म्हणटी म्हादय, आनी मानादीक मुखेलमंत्र्यान तिका आपल्या आवय परस व्हडली हो सन्मान दिल्लो आहा, आनी हें हावजानूच म्हणिल्लें आहा, आनी हें आमकां परती परती याद जाता. स्पीकर सर, 16 तारखेक सेशन सुरवात जालें. 16 तारखेक गोंयचो ओपिनियन पोल डे म्हणून, जनमत कौलाचो दीस म्हणून आमी ऑब्जर्व करतात. 15 तारखेक सांजचें मुखेलमंत्र्यान एक मन की बात टायप एक प्रोग्राम केलो, आनी थंय ताणें आपलो कमिटमेंट दाखयलो की आपूण म्हादय कशी तरी साल्वार करतलोच, सरकारा कडेन करतलो, आनीक ब्लेम घाली जे कोण 2007 ते 12 सरकार चलयताले आनी एडवायज करताले हांचेर. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान हें म्हणलें की द स्ट्रगल हॅज टू बी एट ऑल लेवल्स टू सेव म्हादय. बाय दॅट ऑल आय मीन लिगल अँड पॉलिटिकल. कित्याक वेन यू गो अँड मीट द प्रायम मिनिस्टर of the same party, double engine sarkar, it is political. You ask for favor because you belong to the same party. Let us first accept, we are all politicians here. We are not something else. We are politicians, we are elected by the people. Speaker sir, finally, hetu कितें? हेतू सेंट्रल गव्हर्मेंटान DPR जो अप्रूव केला हो विड्रॉ करूंक जाय, आनी हे DPR अप्रुवला खातीर प्रेजेंट सगळो उजो पेटला. स्पीकर सर, आतां I mean, let us just go into how the DPR and why the DPR has got approval from the Central Water Commission. कितें बेजीस हे DPR अप्रूव करपाची? बेजीस अशी की म्हादय ट्रिब्युनलाचो अवॉर्ड नोटिफिकेशन करपाक फेब्रुवारी 27, 2020 कोर्टान आमच्या आदवोगादान कन्सेंट दिलो. तो दितकर आमी हांगा बोवाळ केलो, तेन्ना इश्यू जालो, आनी इश्यू जालो तेन्ना मुखेलमंत्र्यान आमकां सांगलें की तो अप्रुवल आपल्यान दिवंक ना. तो ताणें सिनियर कावन्सल ताणें आपले ओन हातून हो अप्रुवल दिलो. सबसिक्वंटली दिल्ली ताणें एक स्टेटमेंट केलो, आनी ताणें म्हणलें आय हॅव डन दीस एट द इन्स्ट्रक्शन ऑफ माय क्लायंट. क्लायंट इन दीस केस इज द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. अशें आतां धरया युक्तिवाद म्हणून की ताणें जर हो कन्सेंट दिवंक नाशिल्लो जाल्यार कितें जावपाचें? तें म्हादय ट्रिब्युनलाचें अवॉर्ड थंयच पडपाचें, मे बी 5 वर्सां उरपाचें, 10 वर्सां उरपाचें, आनी हो जो इश्यू आज आमी डिस्कस करता तो 5 वर्सांनी डिस्कस करपाचें वो 10 वर्सांनी डिस्कस करपाचें. ताजे मदीं आमी कितें करपाचें? ते 61 बंदारा आहा ते बांदून उडोवपाचे. ताजे मदीं आमी मे बी टायगर रिजर्व डिक्लेअर करपाचें.
ताजे मदीं जें कितें आमी करूंक जाय बाय वीच कर्नाटकाची केस डिफिकल्ट जाता हें आमी करून उडोवपाचें. पूण इशू सुरवात खंय जाता? इशू सुरवात जाता कन्सेंट टू नोटिफाय द अवॉर्ड. आतां कोणें दिलें? स्पीकर सर, ह्यो दिवप कन्सेंट टू नोटिफाय अवॉर्ड हो एक मिसअंडरस्टँडिंगा खातीर जालो काय मॅच फिक्सिंगा खातीर जालो? हो एक प्रश्न आहा. हाजें उत्तर सगळ्यांक कळटा. ते इन कोर्स ऑफ टायमा उलयता ताजेर कळटलें. सो आतां कर्नाटकाक कळसा आनी बंदुरा डायवर्जनाची स्किमीचेर काम सुरवात करपाक कितें मदीं येता, अडथळो कितें येता? अकॉर्डिंग टू गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, आमचो माननीय मुखेलमंत्री आनीक एजी, लर्नड एजी, वायल्ड लायफ क्लियरन्स फ्रॉम द नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफ हें एक पेंडींग आसा आनी तें मेळना. ते म्हणसर तें काम सुरवात जायना. हें कोण सांगता आमकां? आमचो सरकार सांगता. कर्नाटका कितें म्हणटा? कर्नाटका अशें म्हणटा की एनवायरमेंट क्लियरन्स ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्टाक लागना, फक्त हायड्रो इलेक्ट्रीक प्रोजेक्टाक लागता. सो इन अदर वर्ड्स कर्नाटका सांगता की आमकां कसलेंच एनवायरमेंटल क्लियरन्स इन्क्लुडींग वायल्ड लायफ क्लियरन्स फ्रॉम द नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफ गरज ना. हें कर्नाटकाची बाजू आहा. स्पीकर सर, इन दीस बॅकग्रावंड एक्स मिनिस्टर प्रकाश जावडेकरान एक नोटिफिकेशन इशू केलें सगळे सरकारान. कितें सांगलें ताणें? की प्रोजेक्ट्स दॅट डोंट नीड इसी, डोंट नीड वायल्ड लायफ क्लियरन्स. कोणूय जे सांगतात आतां आमकां की वायल्ड लायफ क्लियरन्स नेसेसरी, प्लीज कीप दीस इन मायंड दॅट देर इज अ नोटिफिकेशन, आय कॅन सबमीट द कॉपी हियर ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस, issued by ex-minister Prakash Javadekar to all state governments saying that projects that don't need EC don't need wildlife clearance. And at this point, I want to remind you, Speaker sir, कि central governmentan land divert करपाक काली रिजर्व म्हळ्यार कायगा न्यूक्लियर प्रोजेक्ट एक्सपान्शन हाका अलाव केला. सत्यमंगलम रिजर्व म्हळ्यार एक टायगर रिजर्व थंय अलाव केला. राधानगरी सह्याद्री रिजर्व ऑल्सो अ टायगर रिजर्व, हातून डायवर्जन ऑफ लँड अलाव केला. म्हणटकर फाल्यां सेंट्रल गव्हर्मेंटान जर हो DPR अलाव केलो बाय एक्झॅम्प्टिंग ऑल एनवायरमेंटल क्लियरन्सीस इन्क्लुडींग द वायल्ड लायफ क्लियरन्स फ्रॉम द नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफ, शॉक कोणाकूच जावंक जायना. स्पीकर सर, म्हणटकर हाजे खातीर हांव मुखेलमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की जी भिवपाची गरज ना, ही जी वृत्ती छाती फुडें काडून ठोकपणान जे करता तेन्ना मातशे दोन विचार करून हो ब्रावाडो फुडें हाडचो. कित्याक गेले सेशनान एक अशेंच आमकां एश्युरन्स मेळिल्लें की कोल हँडलिंग एम्पिटीन वाडचें ना म्हणून, ऑन द कॉन्ट्ररी देंवतले म्हणून. काल सेंट्रल गव्हर्मेंटान कोल हँडलिंग 2 बर्थांचेर एट द मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी अलाव केल्लें आहा. सो कितें जालें आमचें? एश्युरन्स मेळ्ळें, छाती फुलोवन उलयलें, जालें कितें? सेंट्रल गव्हर्मेंटान आपल्याक जाय तेंच केलें. कोळसो आयलोच, 1 बॉम्ब हॅज बीन ड्रॉप्ड. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री एक दीस अलिना साल्दाना तेन्नाची आमदार आसतना तिका घेवन कांसावले आनी वेलसांव इन्स्पेक्शनाक गेलो आनी हांवें टीव्हीचेर पळयलां ताजें एक्सप्रेशन की हे सेकंड डबल ट्रॅक जो आहा तो देंवता, तो कोणाचे सारके कोर्ट यार्डान देंवता, एक हेरिटेज घराच्या. द चीफ मिनिस्टर expressed shock and said this will not happen. He was even presented a memorandum by the people there. Speaker sir, आज सिच्युएशन कितें आहा? रेल्वे विकास निगम लिमिटेड थंय जमनी बुलडोज करता. हें कोण म्हणटा? हांवूच म्हणना, आलेश सिकरान काल म्हणिल्लें आहा की लोकांची जमनी एक्वायर करनासतना ह्यो जमनी घेवन काम सुरवात करता. सो इट इज अ गव्हर्मेंट स्पॉन्सर्ड लँड ग्रॅब. स्पीकर सर, हें कित्याक सांगचें पडटा? कित्याक सुप्रीम कोर्टाक कन्विन्स करपाक की आमकां म्हादयचें उदक ड्रिंकिंगाक जाय, इरिगेशनाक जाय आनी एनवायरमेंट पर्पजीसाक जाय, जाल्यार आमी थोड्यो वस्तू करच्यो पडटल्यो. तातूंत एक वस्त पयली मुखेलमंत्र्याचे हांव नजरेक हाडूंक सोदतां की 61 बंधाराज
प्लॅन केल्लें गोंयच्या सरकारान 1990च्यान. एक कितें करपाक टू मीट अवर वॉटर रिक्वायरमेंट अप टू 2051. आतां कितलीं कामां जाल्या हातून दोन कंप्लीट जाल्या, उरल्या कितलीं 59. मुखेलमंत्री पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल दिता, इव्हेंटांक दिता. 59 बंदरांक घे मरे. हांगा स्पिकर सर हांव रिक्वेस्ट करतां की हें गव्हर्मेंट रेजोल्युशन एमेंड करचें आनीक तातूंत एड करचें की फुडल्या 6 म्हयन्यांनी हे सगळे प्रोजेक्ट आमी सुरवात करतले. हातूंत म्हाका कांय फायदो ना, हातूंत फायदो आहा गोंयांक, कित्याक दीस इज वन वे ऑफ वॉट यू कॉल सायंटिफीक अप्रोच टुवर्ड्स वॉटर युटिलायझेशन. जें आज बाब राजेंद्र केरकार म्हणटा की आमदार शिकून येनात, आमदार कर्नाटकाचे आमदार चड शिकतात, आमचे फकत स्लोगनबाजी करतात. सो दीस इज द रिक्वायरमेंट. हे आमचे रिक्वायरमेंट आहा, हें करपाक आमी हे रिजोल्युशनान घालचें. स्पिकर सर, दीस इज अ कॉन्क्रीट स्टेप, लिटरली एंड फिगरेटिवली ऑल्सो. सो स्पिकर सर, हातून एक जाता, विश्वजीत राणे हांव आयकता सारकें 1 वर उलयलो म्हणून आज, बट ही इज गॉट रेजिस्टन्स टू डिक्लेरिंग अ टायगर रिजर्व. आमचो आमदार बाब हें तुमकां बरोवनूय दिल्लें आहा, पूण हें बरोवन दिवप प्रोसिजर नासता. प्रोसिजर आसता की आमी हें घेवप हातून की लेट अस डिक्लेअर अ टायगर रिजर्व which gives state greater immunity against the Karnataka's efforts for diversion. हे पासून रिजोल्युशनान घालची. स्पिकर सर, आनी एक टायम्स ऑफ इंडियान हे दिसांनी 4 आर्टिकलां हाडल्या कंटिन्युअसली. ही 61 बंदाराची हाडल्या. तांणी म्हणलां डॅम म्हणून. इट्स नॉट अ डॅम, इट्स बंदाराज. आमचे रेजिस्टन्स ऑफ टायगर रिजर्वाचेर हाडला. आनी स्पिकर सर, आनी एक ते म्हणटात की अवर फायट फॉर वॉटर does not end with Mahadei. It has just begun with Mahadei. Why? Because Speaker sir, Maharashtra and Karnataka surreptitiously उदक डायवर्ट करूंक लागला फ्रॉम मल्टिपल रिवर्स. ज्यातून आमी कोर्टान वचूंक ना, आमकां खबर पसून ना. हें चालूच आहा. सुनील ढवळीकरान तेन्ना मंत्री आसतना एकदां सांगिल्लें सुपा हें जालां आनी कितें जालां, सगळें जालां हें, आनी हें चालू आहा स्पिकर सर. सो आमचे फायट फॉर वॉटर मे हॅव जस्ट बिगन विथ म्हादय. इट इज नॉट द एंड ऑफ इट. एक म्हादय जालें सोंपलें ना. ते हांगा ना जाल्यार थंयच्यान डायवर्ट करतले. तांकां करूंकूच जाय. आनी इट इज कर्नाटका इज अ स्टेट वीच इज अ सामकें ते कितें म्हणटात ते कसलें म्हणटात रे ते हॅबिच्युअल ऑफेंडर वेन इट कम्स टू वॉटर. सगळ्या कडेन केस्तांव तांचें. तामिळनाडू कडेन वच कावेरी केस्तांव, महाराष्ट्रा कडेन वच थंय कृष्णा केस्तांव. कोणा कडेन केस्तांव ना म्हणून ना. आनी गोंय कितें जाता, कितेंय जालें जाल्यार गोंय ल्हान जाता. गोंयाक आहा 2 MP, थंय आहा कितले 28 मरे 28 MP. स्पिकर सर, सो हे सगळे सिच्युएशनान म्हाका दिसता की आमी हें सिरियसली घेवंक जाय. आनी घेतना आमी एक सायंटिफीक अप्रोच टुवर्ड्स युटिलायझेशन ऑफ वॉटर हें गरजेचें. हो म्हादयचो इफेक्ट ऑफ डायवर्जन हें फक्त मांडवी नदयेचेर आनी रेजिनाल्डाच्या काजिनोचेरूच जावचें ना. हें जुवारीचे शेवट्यांचेर जातलें. जुवारीन सॅलिनिटी वाडटली. सगळीं जी ही तुमची जे सांकवाळे तुका सी फूड मेळटा तें काबार जातलें. दीस इज अ मल्टिपल इफेक्ट. सो म्हादय डायवर्जन डज नॉट इवन not only means Mandavi, but even Zuari will have to bear the brunt of Mahadei diversion. Speaker sir, so म्हाका दिसता की this is a serious issue. Nobody is interested to do politics in this. Nobody. CMाक वायट दिसलां आसतलें आमी वचून थंय ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन मिटींग केली म्हणून. हांवें ताका सांगलें आमकां चायेक बी आपोवपाचें म्हणून. ताजे परत चड ताणें मिटिंगेक येवंक जाय आशिल्लें. कित्याक येवप ना? जो म्हादय आपल्या आवय परस व्हडली म्हणटा ही राखपाक आमचे बरोबर आयलो जाल्यार कितें जावपाचें? थोड्या पार्टीनी डिसायड केलें आमी उलोवचें ना म्हणून. उलोवनाका आशिल्लें. म्हज्या असल्या मनशाक उलोवचेंशें दिसलें. कित्याक आय डोंट हॅव स्टेक इन कर्नाटका. माय पार्टी डजंट हॅव स्टेक इन कर्नाटका. स्पिकर सर, आज कितें जालां? ऑल पॉलिटिकल पार्टीज इन कर्नाटका, ऑल से दे वॉन्ट टू डायवर्ट म्हादय. Don't try to tell us BJP doesn't want diversion. Everybody in Karnataka wants to divert Mahadei. All political parties in Goa want to say, we want to save Mahadei. I don't know. It looks, at least the sentiment of the House is that nobody wants diversion of Mahadei.
But the central government approves a DPR to divert Mahadei. What is the result? Goa dies. सादो स्पीकर सर, गणित आहे. सो BJP गोंयांत म्हणटा की आमी डायवर्जनाचेर कोंत्र. म्हाका कळना तुमच्याच वयले इंजिनान DPR परमिशन दिलें कशें? हो मेन क्वेश्चन स्पीकर सर. तुमचे थंय पावना, तुमी ताजेर कॅर करनात काय तुमकां ते विचारनात ते लिगार करनात, तुमकां ते कॅरूच करनात. स्पीकर सर, कशें तुमी म्हणूंक शकता की हो म्हादय मुवमेंट आउटसायड दीस हावस इज पॉलिटिकल? एप्रुवल जे DPRाक दिलां सेंट्रल गव्हर्मेंटान, कर्नाटकांत इलेक्शन आसतना इज पॉलिटिक्स. इट इज रियल पॉलिटिक्स. स्पीकर सर, हें जर पॉलिटिक्स न्ही जाल्यार कितें करूंक सोदता? सेंट्रल गव्हर्मेंट आमचें उदक चोरूंक सोदता अशें म्हणप आमी? शूड वी से दीस? बिकॉज दॅट इज द अदर इन्फरन्स. स्पीकर सर, सगळे रुलींग पार्टीचे आमदार 32 जाण जे आसा ते उलयतले एकूच अबाउट द इम्पॉर्टन्स ऑफ मदर. आय फुल्ली एग्री विथ देम. हाव इट इज अवर मदर, हाव इट नीड्स टू बी प्रोटेक्टेड. मोविन सारको यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आशिल्ले भशेन उलयलो, बरें दिसता. पूण नोबडी इज सेईंग वॉट दे वील डू टू कॅन्सल द DPR. स्पीकर सर, हो DPR कॅन्सल जावपा जाय. हो कॅन्सल जायना जाल्यार आमी कितें करतले? ना जाल्यार आमच्या मनान कितें आहा तें कोण उलयना. सगळे म्हणटा म्हादय आमची आवयच रे, ताका आवय परत व्हडली ती, तें सगळें जाणा आमी. पूण नवें कितें आहा हातून? नवें जाय तुमचे कडच्यान हाव फार यू आर विलिंग टू गो. इज द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा रेडी टू कॅनवास फॉर BJP इन कर्नाटका एंड से आय विल नॉट अलाउ डायवर्जन ऑफ म्हादय? इज ही रेडी? आय विल join your party for nothing. No coca, no nothing. चीफ मिनिस्टर जर वता कर्नाटकान आनी कॅम्पेन करता BJP खातीर आनी सांगता की आमी म्हादयचें डायवर्जन एलाव करचेच ना म्हणून, हांव फुकट येता तुका. खोके बिके कांय ना, 50 खोके ऑल ओके, नथींग. फुकट कांय नाका असो जाता. कामदार कसो. स्पीकर सर, म्हणटकर आज मेरेन आमचो एटिट्यूड, ओपोजिशनाचो एटिट्यूड जो खूब जाणांनी कंडेम केला, हे एटिट्यूडाक CM हें मातशें आयका तुमी. आज मेरेन तुमचें हें कितें आहा की तुमी हें कित्याक केलें, तुमी वचून मिटींग कित्याक घेतली, तुमी दुसरे स्टँड कित्याक घेता, सगळे एक कित्याक न्ही? स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्याचे मन की बातान ताणें म्हणलें की जो सरकार चलयताले 2007 ते 2012 मेरेन आनी हें सगळें डायवर्जन केलां. हाजे पयलीं मुख्यमंत्र्यान हेंय म्हणलां की डायवर्जन जालां म्हणून, ऑलरेडी जालां म्हणून. आतां कोण सरकार चलयतालो? पयलो जे मनशान, निर्मला सावंतान म्हाका सांगलां की केस आशिल्ली सुप्रीम कोर्टान आमी जिखपाची आशिल्ली. सडनली ताका कोणे तरी सांगलें, फोन केलो, वो उलयलो कोण तरी ताजे कडेन, कोणूय आसूंक शकता, तो हायकमांड आसूंक शकता तेन्नाचो, नाजाल्यार देव आसूंक शकता. बाब दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आशिल्लो आनी ताणें सडनली डिसायड केलें ही केस विड्रॉ करपाक आनीक ट्रिब्युनल करया म्हणून. तो आज खंय आहा? स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्याच्या फाटल्यान आहा सारको स्ट्रॉंग. ताजे खातीर मुखेलमंत्र्यान काल बील पळय पास केलें, हात वयर काडून वोट मारा म्हणून. सारकी लोकशाहीची हत्या, पूण केलें, सोड खबर आसूं. दुसरो तेन्नाचो WRD मंत्री कोण आशिल्लो? स्पीकर सर, तो लास्ट WRD मंत्री आशिल्लो पळय तो फिलिप नेरी रॉड्रिग्स. तेन्नाचो काँग्रेस कोण चलयतालो? प्रेसिडेंट, तुमचो तानावडेचो इक्विवलंट, आतांचो WRD मंत्री सुभाष शिरोडकर. तेन्नाचो स्पीकर कोण आशिल्लो? जाचो चलो आज तुजो नंबर 2 एक वर उलयता आनी शापातो सांगता आपूण हें करतलो आनी तें करतलो म्हणून, आनी आतां ना. स्पीकर सर, तेन्नाचो एकूच आमदाराचेर अन्याय जाल्लो, सारको काँग्रेसीन केल्लो. कोणाचेर? मोविन गुदिनाचेर. डेप्युटी स्पीकर करून साऱ्याक मारिल्लो. तो आज मंत्री आहा आनी सगळ्यांत मोठ्यान उलयता आतां की आमी करतलेच म्हणून. सो हे सगळे खंय आहा? हे जे मनीस आशिल्ले रिस्पॉन्सिबल, तो एक म्हणटा एडवायज म्हणून, एडवायज म्हणटा म्हाका मारता. अरे एडवायजन खंयची उरल्या? हे डिसिजन मेकर्स आनी हे जे काँग्रेस म्हणून कोण उरल्या पळय आतां, ते बावडे खंयच नाशिल्ले थंय तेन्ना. ते खंय आशिल्ले? ते आहा ओगीच आनी तांकां बोट दाखयता. सगळे आसा तुजे बरोबर फाटल्यान, सारकी आर्मी आहा येदी व्हडली. 80% ऑफ द हावस इज विथ यू. स्पीकर सर,
आनी हांचे बरोबर आमी प्रधानमंत्र्याक मेळपाक वचप, नाजाल्यार माननीय होम मिनिस्टराक मेळपाक वचप आनी कितें करप, DPR विड्रॉ कर म्हूण सांगप. सो वॉट डू वी बिकम? तूंच म्हणटा की ते कल्प्रिट्स म्हणून, तूंच म्हणटा ते एक्युज्ड म्हणून, जाल्यार वी बिकम को एक्युज्ड. स्पीकर सर, वी डिडंट वॉन्ट टू बिकम को एक्युज्ड. वी डोंट वॉन्ट टू बी एक्युज्ड इन दीस. वी वॉन्ट टू बी विथ द पीपल. वी वॉन्ट टू बी विथ गोवा. सो म्हजो जाल्यार स्टँड स्पीकर सर असो आहा की मुखेलमंत्र्या बरोबर हांव कंप्लीट आहा, पूण टायम बाउंड. इतले दिसांनी ते दिवंकूच जाय DPR, नाजाल्यार तें काम सुरवात जातली. काम सुरवात जातकर तूं भाशण मोवीन कांय दिवं नाका, डेडलायन दिवंक जायना, बियो काणयो आमकां मागीर सांगूंक मेळच्यो ना. काम सुरवात जातलें. सो इट हॅज टू बी टायम बाउंड. एक 15 दिसांनी आपूण हें DPR फाटल्यान काडटलो. मुखेलमंत्र्याक प्रायम मिनिस्टर घट आहा, कसो चीफ मिनिस्टराक ताका केला तो पळय, सारको आहा तो, सगळे सपोर्ट ताका वयल्यान सॉलीड आहा. सो म्हाका आय डोंट अंडरस्टँड वाय ही इज नॉट कॉन्फिडंट ऑफ गेटींग द DPR विड्रॉन. स्पीकर सर, दर हे 15 दिसान जायना. आज एक कोण ती आमची न्यूझीलंडाची प्रायम मिनिस्टर आर्डन म्हणटा ती, शी हँडल्ड दीस कोवीड क्रायसीस इन द बेस्ट पॉसिबल वे. टुडे शी हॅज जस्ट रिजायन्ड फ्रॉम पॉलिटिक्स. शी सेज आय हॅव नथींग मोर इन द टँक म्हणून. पुरो जालें म्हणून सोडलें न्ही. तशे भशेन CMान सोडचें. आनी प्रेशर येतलो वयर सेंटराचेर. बरें, तुका आनी सपोर्ट जाय जाल्यार हांवें तो बंद म्हणिल्लो. बंद म्हणटा तो इज अ कन्सेप्ट. इन कर्नाटका दे हॅव डन इट. ऑल पार्टीज कमिंग टुगेदर इन डुईंग अ बंद. दे डू इट. महाराष्ट्र एकीकरण समिती आनी बेळगांवच्या क्रायसिसान सगळ्यो पार्टी एक जावन बंद करता. बेळगांवां करतात. सो करुया बंद एक दीस प्रेशर हाडपाक. बरें, इतलेंय जर आयकना जाल्यार सगळे रिजायन जावया. स्पीकर सर, सगळे 40 जाण रिजायन जावया आनी लेट अस ब्रिंग कॉन्स्टिट्युशनल क्रायसीस. एक धाकटी स्टेट देशान कॉन्स्टिट्युशनल क्रायसीस करूंक शकता उदका खातीर म्हणून दाखोवया मरे आमी. इन एनी केस अशें म्हणटात की 3rd वर्ल्ड वॉर विल बी फॉट फॉर वॉटर. सो लेट अस बी प्रिपेर्ड एज अ स्टेट. लेट अस अप द एंटे. स्पीकर सर, म्हाका दिसता गोंयची लिगल टीम जेन्ना म्हणटा की म्हादयचें डायवर्जन 2007 ते 12 मदीं जाल्लें म्हणून, यू आर विकनिंग अवर केस. द कोर्ट्स आर गोइंग टू से वाय यू गॉट अप सो लेट. इतल्या वर्सांनी उठले कशे तुमी? 15 वर्सांनी. 15 वर्सां कितें करताले? न्हिदताले काय म्हणून? सो आमी तूं मे करून आमची केस वीक करूंक जायना. स्पीकर सर, एक हें जाता की आमचो AG म्हणटा की म्हादय डायवर्ट जावं ना, कळसा डायवर्ट जाल्या आनी बंडुरा डायवर्ट जाल्या. म्हळ्यार कितें? पेशंट बरो आहा, हात गेलो आनी पांय गेलो, पूण बरो आहा पेशंट, मरूं ना. ते हांवूय एग्री जाता. पेशंट मरूंक ना, पेशंट आसा, पूण हात कापला, पांय कापला. स्पीकर सर, दीस डिफेन्स, इज दीस द डिफेन्स ऑफ अवर टॉप लिगल ऑफिसर? स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टर क्रेडीट घेता की आपल्यान अवॉर्ड चॅलेंज केलें वालोर, पूण कितलीं कंटेम्प्ट पिटिशनां जी पेंडींग आशिल्लीं ती कितलेदां तुमी अर्जंट हियरींग मागलें? मागूंक ना. स्पीकर सर, WRDचें सेल आशिल्लें गोवा निवासान घाल्लें, तें आमकां WRDंतल्यान भायर काडटकच निखळायलें. कित्या खातीर निखळायलें? हें आतां आमी उलयल्यार पॉलिटिक्स करता? स्पीकर सर, पॉलिटिक्स म्हळ्यार कितें? हें सगळें तुमी करतात कर्नाटकान इलेक्शन आसा म्हणून, थंयची मतां जाय म्हणून. तेन्ना पर्रीकारान लेटर दिलें. कोणाक लेटर दिलें? येदियुरप्पाक लेटर दिलें. आमी गव्हर्मेंटान आशिल्ले, आमी कंडेम केलें ताका तेन्ना इमिजिएटली. दीस इज नॉट द स्टँड म्हणून. फर्स्ट लेटर टू अ पॉलिटिकल पार्टी मीन्स नथींग. इट हॅज टू बी गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट. दीस इज नॉट ऑफिशियल एट ऑल. पूण थंय मतां जाय म्हणून हें केलें. सो आतां आमी कितें करतात? आतां तुमी फाल्यां मुखेलमंत्री जर डिक्लेअर करता की आपूण कर्नाटकाक कॅम्पेनींग वचून थंय सांगतलो म्हणून की आमचें उदक आमी सोडचें ना म्हणून, जाल्यार म्हाका दिसता वालोर ताका. थंय कळटलें की बाबा हातूंत पॉलिटिक्स ना म्हणून. पूण जे मनसर तो तें करना, दीस इज ऑल्सो पॉलिटिक्स. स्पीकर सर, जेन्ना एक कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन पास जालें, मुखेलमंत्र्यान त्या दिसा मन की बात आपली सुरवात करतना पयलें म्हजेर मारलें, तेन्ना कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनाक उलयल्लो म्हणून. आज तुमी सगळे उलयल्या
तुमकां हांव बोट दाखोव फाल्यां तुमी उलयल्ले तेन्ना म्हणून स्पिकर कोण आशिल्लो स्पिकर सर तुका जर नाका हांव उलयल्लो तुज्यान म्हाका आतां बंद करूं जाता इफ यू डोंट एग्री वीथ वॉट आय एम स्पीकिंग इट वॉज अ युनॅनिमस रेजोल्युशन बिकॉज कर्नाटका कुडंट इवन गेट 10% ऑफ इट वॉट इट वॉन्टेड तेन्ना सगळे उलयले हांव एकलो न्ही आनी हांवें कशें उलयलां हांवूय बी बरो चॅप्टर हांवें सारकें घाल्लें तें qualitatively and quantitatively our team has done a good work. This is my exact statement. How am I wrong? Tell me how am I wrong? Speaker sir म्हणटकर एक अशें भायर काडून उगी घालनाकात. Speaker sir environment it was the issue of environment. तेन्ना environment minister कोण आसलो? कोण आसलो? आतां परतो मंत्री जावपाचो आहा म्हणटा आलेश सिकेर म्हजो फ्रेंड तो पूण तेन्ना तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसलो स्पीकर सर हें सगळें हांव कित्याक याद करून दिता तुमकां कित्याक अशें आर्ग्युमेंट घालनाकात की दुसऱ्याक बोट दाखोवप आनी चल हें ताणेंच केलें आतां ताजेर घालया हें अशें न्ही गोंयकारांक स्पीकर सर कितें दिसता जाणा तूं दॅट BJP ची नॅशनल नॅरेटीव आहा वन इंडिया वॉट इज वन इंडिया की देशा खातीर आमी सॅक्रिफायस करूंक जाय सो द रिसोर्सीस ऑफ अ स्मॉल स्टेट should be used for the development of the bigger state. So our forests should be used to transport coal so that the industry in Karnataka goes up. Our port has to be used to bring this coal. Why? Not because we require it, because Karnataka's industries have to run. Our roads have widened, very nice roads. Nitin Gadkarin खूप केला. पुढे एक साइडीन accusation जाता, it is all to take coal. And today the coal is increasing. You are allowing 2 more birds. What are we supposed to say? हांव म्हणटालो खूब जाण आमचे एक्टिविस्टांक अशें न्ही रे तें म्हणून रस्ते केल्या वगीच कोल वळपाक लोकांक रस्ते नाका काय म्हणून पूण आज ते म्हणटाले तें खरें जालें की इट इज परहॅप्स टू ट्रान्सपोर्ट दीस कोल सो दॅट एंटायर नरेटीव दॅट द रिसोर्सीस ऑफ अ स्मॉल स्टेट शूड बी यूज टू डिवेलप अ लार्जर स्टेट सो गोवाज लॉस इज कर्नाटकाज गेन ही जी वृत्ती आमी पळयतात ती म्हाका दिसता स्पीकर सर घातक आनी दॅट ब्रिंग्स लॉस ऑफ ट्रस्ट डेफिसीट इन द गव्हर्मेंट्स इंटेन्शन्स स्पीकर सर म्हाका हाजे खातीर अशें दिसता की जेन्ना मुखेलमंत्र्यान क्लियर कट एक स्टेटमेंट करपाची गरज आहा आनी 1 पॉयंट डिमांड आमचो आसूंक जाय की DPR विड्रॉ करूंक जाय टायम बाउंड 15 दिसांनी DPR विड्रॉ जाता काय ना जायना जाल्यार कितें हें आमच्या रेजोल्युशनान आज येवपाक जाय आनी सेकंड फॉर युटिलायझेशन ऑफ वॉटर द सायंटिफीक अप्रोच जे हांवें एमेंडमेंट मूव करचो म्हणून डिमांड केला हांव मागतां की तें गव्हर्मेंट रेजोल्युशनान येवचें इन्क्लुडींग द कन्स्ट्रक्शन ऑफ दोज बंदाराज आनी जे बाब वेन्झी विवेकासान बरोवन घाला म्हणटालो सो दीस शूड बी इन्क्लुडेड बिकॉज वी आर ऑल्सो सिरियस We are requesting the Chief Minister to get his upper engine to withdraw the DPR. Otherwise, stop calling it double engine Sarkar. It is double engine failure. सामकें तें डबल इंजीन म्हणटा तें आनी परतें उतर काडनाकात कित्याक कांय जावचें ना आनी तुमचें जें हें सगळें तुमी घेतलां जें कितें उलयतात आज फकत भाशणबाजी म्हणून वी विल एबल टू जस्ट क्वॉन्टिफाय इट एंड जनरलायज इट एज भाशणबाजी Speaker sir, we have to, our debate has to take the state somewhere. फक्त आज आमी काडून मलम लायलें आनी मागीर तें दुयेंस वाडलें मार्चाच्या मागीर इलेक्शन जातकर कर्नाटकान तशें जावंक जायना इन द मीन टायम देर हॅज बीन ह्यूज निग्लेक्ट बाय द लिगल टीम मुखेलमंत्री म्हणटा पर्रीकार दुयेंत जालो म्हणून डिले जाले आसतली म्हणून चॅलेंज करपाक अवॉर्डाक बरें आहा कोण दुयेंत आशिल्लो तुमचें अर्जंट हियरींग मागपाक कोण दुयेंत आशिल्लो कंटेम्प्ट पेटिशनाक अर्जंट हियरींग कित्याक मागूंक ना तुमची टीम तुमी थंय धाडूंक ना कित्याक स्पीकर सर हाजेर क्लियर कट जाता की ही डबल गेम तुमची जी आहा ही भायर येता हें सगळें वीक लिडरशिपाचे सिम्टम एक क्लियर कट न्यूज आहा दिल्लीच्यान की मुखेलमंत्र्याक दिल्ली आपयलो एक टॉप लिडरा म्हण बसलो थंय कर्नाटकाचोय मुखेलमंत्री आशिल्लो आनी थंय ताका सांगलें की आमी DPR एप्रूव करतात आनी तुमी कोर्टान वचा म्हणून त्या दिसाच्यान एक नरेटीव सुरवात जालो कोर्टान वचपाचें अरे कोर्टान वचपाक आमी आनी तुमी नाका
कोर्टान वचपाकूच जाय तें, पूण कोर्टान तुका जस्टीस मेळटा? आज मेरेन कोर्टान गेले, कितली हियरिंगां जाली? हियरिंगूच जायना. आमी म्युन्सिपालिटीच्या रिजर्वेशनाच्या मॅटरान कोर्टान गेले, गव्हर्मेंट रातीन एक रातयां रेजिस्ट्री घट धरून केस हियरिंग जालें. जाता अदरवायज म्हादय खातीर जाता? जायना. आतां म्हादय कोण ती? आवयचे परस व्हडली. कोणा खातीर? म्हजे खातीर न्ही, मुखेलमंत्र्या खातीर पयली. म्हजे खातीरूय बी ती, पूण पयली म्हणपी हें टर्म घालपी मुखेलमंत्री. सो हाव यू डोंट वॉन्ट टू टेक द ओनर्स, द रिस्पॉन्सिबिलिटी? स्पीकर सर, हें सगळें जालां तें तुमचे कदेल हाल्लां आनी कदेल राखपा खातीर कर्नाटकाक तुमी उदक दितात. आज उदक दितले, फाल्यां रानां दितले, परां आनी कितें दितले, सगळें तेंच जातलें आतां. गोंय गोंयकाराक उरचें ना स्पीकर सर. आनी हें पयलो सिंबॉल की उदका खातीर जर आमकां उदकाक पातीशेर करून तुमी जर मारूंक सोदतात आनी गोंयकार जर एक जावंक शकना एक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे दादागिरीचेर ओर कर्नाटकाचे दादागिरीचेर, जाल्यार म्हाका दिसता आमी फेल. इट इज नो यूज गेटिंग इलेक्टेड बाय द पीपल. वी शूड रिनाउन्स दीस. इट इज नॉट वर्दी ऑफ बींग कॉल्ड पीपल्स रिप्रेझेंटेटिव्स. खंयचे पीपल? देर वोंट बी पीपल. सरकाराक कोणाक एफेक्ट जाता तें पयलें. साखळे मिटींग कित्याक केली त्या एक्टिविस्टान? म्हादय मुवमेंट म्हणटा तो साखळे कित्याक जालो? मुखेलमंत्र्याचें एटेन्शन घेवपाक. टायम जालो विजय बाब. 2 मिनटां स्पीकर सर. एटेन्शन घेवपाक, बेसिकली लक्ष हाडपाक की बाबा तूं उठ, जागो जा आनी फुडें वच. आनी खंयचे दिसा तें? जे दिसा आमी जनमत कॉल म्हणल्यार कितें? आमची अस्मिता. मुखेलमंत्र्यान आपल्या भाशणांत कितलेंदा म्हणलें म्हादय म्हणटी आमची अस्मिता म्हणून. अस्मिता म्हळ्यार कितें? आयडेंटिटी. आयडेंटिटी जर ती आमची, जाल्यार इतले थंडपणान आयडेंटिटी राखतले? ओपिनियन पोल वोगीच जालो ना. लोक रस्त्यार आयले, लोकांनी मत मारलें. मत मारून गोंय राखलें. नाजाल्यार आमी एक डिस्ट्रिक्ट जावपाचें महाराष्ट्राचें. ते डिस्ट्रिक्टाक तुमकां कोण विचारपाचें पसून न्ही म्हादय व्हरपाक. पूण तेन्ना ते फक्त मर्ज करूंक सोदताले आमचो प्रदेश महाराष्ट्रान. आज कितें करूंक सोदतात? दे वॉन्ट टू मर्ज म्हादय इंटू कर्नाटका. It is the same struggle. It is 1967 and 2023 is the same. On the contrary, this is worse. They are just taking Mahadei and merging it into Karnataka. This is what it means. And Speaker sir, हाजे खातीर aggressive, सामकें forthright आनी point blank stand घेवंक जाय मुखेलमंत्र्यान. अशें तशें लव तव करून जावचें ना. लव तव केल्यार कदेला खातीर तो म्हादय विकतलो आनी लास्टाक गोंय काबार जातलें. हें करपाक आमी तुजे बरोबर ना. आमी तूं जर स्टँड घेता, हांवें सांगलां त्या भशेन टायम बावंड रिजायन जाता आनी कितें जाता, आमी तुजे बरोबर आसा. ना जाल्यार आमी भायर त्या लोकां बरोबर आहा जे लोक गोंय राखपा खातीर आपले भशेन चळवळ करतात, आपले भशेन प्रेशर वाडयतात. तांचे बरोबर आमी थंय आहा. इन द हावस वील बी विथ यू इफ यू आर विलिंग टू टेक दी स्टेप्स. इफ यू आर नॉट विलिंग टू टेक दोज स्टेप्स, that means you are not sincere, you are not having a concrete suggestion or concrete plan, and we are not with such people. We don't want to be co-accused. Thank you, Speaker sir. मी पावता एक म्हणल्यार एक टायमार तेणें म्हणलें ऑफकोर्स इट वॉज एक्सपांड शेण खाल्लें म्हूण. ओदो उलयता काँग्रेसीन हांव एकटोच विक्टीम केल्लो, मंत्री करूं ना आनी डेप्युटी स्पीकर केलो म्हूण तो कितें मिठा मारलो. दिस इज अ लँग्वेज टू बी यूज इन द ऑगस्ट हावस. कितें उलोवप? शेण खाल्लें, मिठा मारलो. ना तूं ना ना let us expunge it. 1 minute. I am on my legs. I am also apologizing to you, but if you felt that was justice done to you in those 5 years, happy. I am happy with that you. is different. But I'm don't happy. speak that in the house. If you think it is justice to make yourself deputy speaker, expunge that. I'm this happy. is August house. Now you are the honorable deputy speaker. तुका मिठा मारलो. तुका मिठा मारलो. Expunge कर. Belittling that he doesn't want to be minister. Joshua doesn't want to be minister. Expunge. Surprised. That is different. Please sit down. पण डेप्युटी स्पीकराक मंत्री जावंक नाका, गांधी करचो म्हणटा का? तुका गांधी करूया, नोटीचेर घालया. Honorable member Ron, Minister Ron Kaute. Speaker sir, I rise today to speak on the resolution moved by our colleague Baba Alex Sikir, Krishna Sarkar and Urlas Tuekar. Speaker sir, सगळ्यांनी आपले विषय मांडीत गेल्या, so I will try to be very brief and crisp. Scientifically, emotionally, सगळे आसा. टेक्निकली म्हाका दिसता आमचो WID मिनिस्टर उलयतलोच. आनी म्हादेच्या बाबतींत स्पीकर सर एक उलोवच्या पयलीं एज अ हावस वी हॅव टू नो हाव वी आर कॅरिंग आउट आवर प्रोसिडींग्स.
रिजनल पार्टीज आणि ताच्या खातीर स्पीकर सर खंयची तरी सेक्शनां घालप भायर वचून वेगळें बोवाळ करप भितर येवन वेगळें करप हें जेन्ना जाता इट गिव्स अ डिफरंट वे ऑफ थिंकींग बिकॉज द हावस इज बींग वॉच्ड बाय पीपल वेदर इट इज गोवा वेदर इट इज कर्नाटका टेलिकॉम हॅज अलाउड यू टू सी द प्रोसिडींग्स आनी तेन्ना असले प्रोसिडींग जेन्ना जावंक लागता आमी लोकां फुडें नजरेन एक व्हेरी क्लियर दाखयता की आमी हांगा एक ना म्हणून आनी समज आमी एक ना स्पीकर सर जाल्यार फुडलो विशय कितें उलोवपाचो आज जेन्ना रेजोल्युशन सरकारानूच मूव केला अँड एवरी पर्सन इज गिवन अ चान्स टू put his things ahead. I think it is an opportunity for all of us to come together. Speaker sir, जेन्ना एक मॅच चालू असता फुटबॉल आसूं नाल्यार क्रिकेट आमी गोंयकार सगळे एक येता नाल्यार भारत देश सगळे एक येता आनी वी आर चियरिंग टुगेदर वेन वी आर हॅव्हिंग अवर इंटरनल मॅचीस वी मे फायट इट आउट बट वेन वी फायट विथ द ओपोनंट वी आर ऑल टुगेदर टुडे इज द टायम फॉर अस टू प्ले दॅट सेम टीम गोवा to say that we are all together on one aspect of Mahadei. Mahadei आमची आवय म्हादय म्हणजे मांडोवी म्हादय म्हणजे कितलेशेच बाब गोविंदान बऱ्या उतरांनी पोयमान सांगून दिलें आनी म्हादयची वळख करपाक खंयच्याच गोंयकाराक सांगपाची गरज ना कित्याक हें अस्मितायेचें जावं अस्तित्वाचें जावं एवरीथींग मूव्स अराउंड दीस Mahadei is not only about drinking water, it takes care of your ecology, it takes care of your environment, it takes care of flora and fauna, it takes care of many things. पूण कर्नाटकाच्यान गोंया पावता आसतना 111 किलोमिटरची म्हादय जातून 76 किलोमिटर 76 किलोमिटर्स ऑफ म्हादय इज इन गोवा एंड 35 किलोमिटर्स इन कर्नाटका. Karnataka being a bigger state is trying to bulldoze is very clear that we need to make our stand very clear and crisp. Speaker sir 32 का 30 वर्सांचो आशिल्लो 2006च्या न्ही सुरू वेगळे वेगळे पॉलिटिकल आयले पार्टीज आयले बाकीचे आयले but on certain things we have the house has always taken a united stand. We may differ in many opinions or policy matters but when it comes to the issue of our identity we have to be there together. Speaker sir आज आमी आमच्या ओन इंजिनियरांचेर जे रिपोर्ट तयार करता तांचेर एप्रिहेन्शन कास्ट करता कोण भायलो कोण गोंयचो हें तयार जावंक लागता. इफ वी आर नॉट हॅव्हिंग अ ट्रस्ट फॅक्टर विदीन द टीम गोवा वेर इज द क्वेश्चन ऑफ फायटींग द बॅटल आउट. आणि आज जेन्ना ह्या म्हादयच्या विशयाचेर हांव जेन्ना ऑपोजिशन आशिल्लो तेन्ना सुद्दां आय हॅव एन्श्युअर्ड दॅट वी टेक इट टू अ जजमेंटल पार्ट वेर वी गेट जस्टीस फॉर गोवा. आमी आमचो विशय तेन्नाय घेतला तेन्नाय झगडल्या. आज सरकारान जेन्ना आसता वी आर नॉट एबल टू कम ऑन द रोड्स वी आर एन्श्युअरिंग दॅट वी टॉक टू आवर चीफ मिनिस्टर whom we have full trust, who will take up the issue judiciously, and ताज्या कडेन हो विशय मांडून आमी फुडें व्हरता. आमचे जे विशय भितर आसात ते आमी उलयतात ताजेरूय कसो तोडगो काडपाक ताजेरूय चर्चा जाता. आतां ही चर्चा भायर वचपाची ही चर्चा भायर चर्चेक येवपाची होय प्रश्न येता. ताचे खातीर स्पीकर सर म्हाका दिसता सम सॅंक्टिटी हॅज टू बी देर वेन वी टेक अप सच टायप ऑफ सेन्सिटीव इश्यूज politically whether it is Congress, BJP or any other party. Each one has a stand, but when it comes to this type of issues, because sir, एक मुख्यमंत्र्यान आज जेन्ना रेजोल्युशन मूव केला आमी DPR विड्रॉल मागता आमी मागता विड्रॉल DPR कर म्हणून म्हादयची ऑथॉरिटी कर म्हणटा आमी मागता म्हादयची ऑथॉरिटी कर म्हणून. स्पीकर सर फाटी कॅबिनेट जाली आनी कॅबिनेटच्या माध्यमांतल्यान आमी सुद्दां विचार जेन्ना मांडल्या तेन्ना सुद्दां कॅबिनेटान डिसिजन्स व्हेरी क्लियर घेतिल्ले आसा. म्हादय ऑथॉरिटी तुका फॉर्म करपाक लाय आनी मुख्यमंत्र्या कडेन आजूय हांव मागता की जाता इतले बेगीन फॉर्म करून घे. तुज्या कडल्यान एक उतर येवनी कितले बेगीन करूंक मेळटा ती. हे स्पीकर सर आर इम्पॉर्टंट फॉर अस टू बी ट्रान्सपरंट टू द पीपल ऑफ गोवा. बट एट द सेम टायम स्पीकर सर सर्टन थिंग्स DPR समज घाला टेक्निकली खंय आसा DPR कितें आसा ताजे पेक्षा DPR आमी परत मागता. वी वॉन्ट टू रिजेक्ट दिस DPR or we want to ask the withdrawal of the DPR is a stand which the government is we need to talk about in this resolution in this house. Speaker sir तातून स्पीकर सर CWC मिनिस्ट्री ऑफ जलशक्ती तांणी एक टेक्निकल अप्रायझल एक्सेप्टन्स जाणे DPRक दिल्लें आसा ते तांणी काडचे ही आमची मागणी आसा. सो मागण्यो सगळ्यो करता आसतना स्पीकर सर वी हॅव टू नो दॅट एज अ गव्हर्मेंट वी हॅव टू बी देर. उठ्ठा सुट्टा वी आर ऑल इलेक्टेड मेंबर्स उठ्ठा सुट्टा कांय जायना रेजिग्नेशन दियात कांय जायना हें करात. आमकांय दिसता डबल इंजीन सरकार जेन्ना म्हणटा तेन्ना समज दिल्ली आनी समज हांगा आसा आनी खंय समज कमसाण आसा आमकां एक विश्वास दवरचो पडटा मुख्यमंत्र्याचेर हू इज आवर लिडर अँड हू इज द लिडर ऑफ द स्टेट टू एन्श्युअर दॅट वी टेक अप दिस थिंग. हो विश्वास समज आमी मुख्यमंत्र्याचेर दवरना आनी तुमी रिजायन जावंक सोदता सोल्युशन सांगात. तुमचो सेंटराक कोण आवय बापूय ना तुमचें खंय कांय अस्तित्व ना
गोंया पुरतें आसा आनी तुमी फक्त रेजिग्नेशनाची भाशा उलयता. स्पिकर सर, निर्मला सावंत जावं, निर्मला ताई तेन्नाची जावं, आमचो राजेंद्र बाब केरकर जावं, डॉक्टर नंदकुमार कामत जावं, नाल्यार सायंटिफिकली नाल्यार टेक्निकल सगळ्यांनी आपले विचार मांडले. अँड वी आर ऑल्सो कन्विन्स्ड. अँड दॅट इज वाय वेन वी से वेन द म्हादय फ्लोज, हांव परवरी स्पिकर सर मांडोवी रिवर म्हाका तेंकता आनी म्हादयचो इम्पॅक्ट ताजेरूय आसा. म्हादय कॉन्ट्रिब्युट्स टू अबाउट 43% ऑफ फ्रेश वॉटर, स्वीट वॉटर टू आवर पॉप्युलेशन. म्हणजे 43% पॉप्युलेशनाक म्हादय उदक दिता, हें आमकांय खबर आसा. आनी त्या खातीर 11 नदयो आमच्यो जरी आसल्यो विच इज हॅविंग सॉल्टी वॉटर, म्हादय अलावज अस टू बॅलन्स दीस. आनी ताज्या खातीर स्पिकर सर ह्यो सगळ्यो गजाल्यो टेक्निकली जरी आय विल नॉट गो, वी हॅव टू एन्श्युअर दॅट वी हॅव टू कम टुगेदर. सगळ्यांचो एकूच टोन आसपा जाय की लर्नड एजी कितें आपले टेक्निकली करता फॉर द कोर्ट, फॉर ज्युडिशियल मॅटर्स, मुख्यमंत्री कितें करता, आमचो WID मिनिस्टर कितें करता, आर डुईंग इट इन दॅट मॅनर. आमचे सजेशन्स इम्पॉर्टंट आसा आमी दिवया, पूण खंय ना जाल्यार एक वाटचाल फुडें व्हरपाक जाय. कर्नाटका आमच्या कडल्यान व्हरूंक शकना हें, आनी कर्नाटका व्हरपाक दिवपाक जायना हें आमी ठामपणान आसात. पूण 40 people talking in one voice is more important than having split in thought processes, because this one-upmanship is going to be different than what is in Karnataka. If Karnataka, all political parties can come together, why not Goa? And if it has to come in Goa, because a people's movement has to happen, will happen. But technically here, as an executive or a legislature, as a part of the assembly, which we say is supreme, we have to realize powers also lie within us. A resolution which will have an effective way of communicating की 40 मतदारचे संघाचे आमदार जेन्ना स्टँड घेतात along with these particular villages, it is automatically understood that the people of Goa share the same sentiments what we are sharing here. ताज्या खातीर स्पिकर सर म्हजो एकूच आसतलो, rather than casting apprehensions on our own people, we have to start thinking of the next generation. तेन्ना टीम गोवा जी आमी म्हणटात ती समज घट आसतली जाल्यार एकजूट जावन हें रेजोल्युशन घेवचें पडटलें, जातूंतल्यान आमी DPR विथड्रॉ करचो, म्हादयची ऑथॉरिटी फॉर्म करची, रोखडीच करची, बाकीचे आमी टेक्निकल जे आमी एप्रेजल एक्सेप्टन्स दिला DPRाक सरकारान सेंटरान तो विथड्रॉ करपाक लावचो. हे विशय म्हाका दिसता नीड टू बी अ पार्ट ऑफ द रेजोल्युशन वीच वी नीड टू स्ट्रॉंगली पुट अप एंड टेक अप. हांगा कोणे तरी आमच्या आमदार फ्रेंडान सांगलें की आमी वोटिंगाक घालया म्हणून. Again, we are diverting the topic. So I will not move much into it, Speaker Sir. I have full faith in our Chief Minister, who is the leader of our government. And I'm sure that in this couple of days, as we move in a singular resolution, वो लढाई बंद जावपाची गरज ना. एट द सेम टायम ही लढाई फुडें व्हरता आसतना, हें रेजोल्युशन मांडून घेता आसतना म्हादय आमकां जाय वो आवाज सेंटराक पावतलो जाल्यार वो युनिफायड पावचो, ही म्हजी एक मागणी करता. ह्या रेजोल्युशनाक सपोर्ट करता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयता. Honorable Minister Ramkrishna Dawlikar. स्वादिमाशय, गेले 3 तास जवळजवळ आम्ही मराठी बोलू ना थोडा वेळ, आपल्याला समजते ना? समजते. जवळजवळ 3 तास आम्ही आमच्या आई महादेईवरती बोलतोय. आज जो ठराव माननीय आमदार अलेक्स सिक्वेरा, माननीय आमदार कृष्णा साळकर आणि माननीय आमदार उल्हास तुयेकर यांनी मांडलेला आहे, त्याला अनुमोदन देण्यासाठी मी इथं उभा आहे. सगळ्यांनी म्हटलं की महादेई आमची आई आहे. नक्कीच ती आमची आई आहे. आणि जेव्हा आम्ही आईची आठवण करतो तेव्हा सहज मी पुस्तकं चाळत होतो काल, काय बोलणार. आईची जेव्हा आठवण येते तेव्हा खरंच मनापासून आपण ते करतो की काय हा ठाव ठिकाणा माझ्या मनात आला. आणि त्यासाठीच मी सुरुवात मराठीमधून करायचं ठरवलं. आणि एक सुंदर अशी कविता जी आईची आठवण थोडी वेगळ्या तऱ्हेनं मी तयार केली आणि ती सभागृहामध्ये ठेवतोय. प्रेमस्वरूप आई
वात्सल्य सिंधू महादई आई, बोलावू बोलावू तुझा आता, मी कोण त्या उपायी. तू माय, माय म्हणजे आई, तू माय लेकरू मी, तू गाय वासरू मी, ताटा तुटी झाली आता कसे करू मी, सांग माझी महादई आई. विद्याधन प्रतिष्ठा लाभे आता मलाही, आई विणे परी मी हा पोरकाच राही, हे महादई आई. सारे मिळे परंतु आई पुन्हा न भेटे, तेने चिताच चित्ती माझ्या अखंड पेटे, हे महादई आई. कर्नाटके वळविले तुझं, आपत्ती आम्हावरती म्हणजे आमचेर आपत्ती, हे महादई आई. आई तुझ्या वियोगे ब्रह्मांड आठ वेगे, कैलास सोडून ये उल्के समान वेगे. स्वाती महाशय, हो विषय खूप जुनो म्हाका दिसता. हो विषय खूप जुनो, हो विषय आजचो आणि कालचो न्हय. म्हाका दिसता वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर सुद्दां आसा, तांकांय तो खबर आसा की ना हांवूय नकळो. 73 विशय, युनियन टेरिटरी गोंयांत आशिल्ली आनी 73 ताईन पत्र बरयल्लें स्पश्टपणान आनी निशेध व्यक्त केल्लो. आनी त्या नंतर 1978 परत ताई जेन्ना शशिकला ताई काकोडकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ल्यो तेन्नाय हो विशय मोठ्या प्रमाणात फुडें गेलो आनी परत तांणी स्पश्टपणे नकार दिलो आनी तो प्रश्न तसोच प्रलंबीत उरलो. त्यानंतर वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर, म्हाका दिसता सुभाष शिरोडकराक आज जे वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर आसा तांकां खबर आसतलें. दयानंद नार्वेकर जेन्ना वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना परत हो इश्यू आयलो आनी तांणी स्पश्टपणान गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक आनी कर्नाटकाक कळयलें. त्यानंतर कितें जालें हे सगळे सभागृहांत सगळे उलयले. सुरवात खंयच्यान जाली तेय उलयले, हांव नांवां घेना खंयच्याच पार्टीची, पूण कोण कितले चुकल्या हेंय आमकां दिसून येता. आज गरज आसा आमी एकठांय जावपाची. जेन्ना 19-20 म्हणजे 18-19 मगो पक्षान आंदोलन चालू केलं, हांवें स्वता आंदोलन केलें उस्ते ह्या भागांत. हांव स्वता थंय लिंगाची पुजा केल्या, शंखनाद केलो. शंखनाद आमी केन्ना करता, चर्चीत घांट मारता आमी. कित्याक मारता? आनी लोकां आपयता. कित्याक? कारण कितें? अरिश्ट जेन्ना कोणाचेर येता, गांवचेर अरिश्ट येता, गोंयचेर अरिश्ट येता, तेन्नाच हे सगळे आमकां करपाक सुचता. आनी त्या खातीरूच जेन्ना जेन्ना अश्यो गोश्टी आमच्या राज्याचेर येता, गांवाचेर येता, स्टेटीचेर येता, तेन्ना एकठांय जावपाची आवश्यकता आसा. पूण त्या वेळार ओपोजिशन पार्टी आसूं किंवा इतर पार्टी आसूं, कोणूच येवना. आज खूब जाण उलयले. कर्मधर्म संयोगान आसूं किंवा देव आमचे बरोबर नाशिल्लो आसत त्या वेळार. कोवीड लागलो. 21 तारखेक आमी मार्चाच्या 2019 लास्ट आंदोलन केलें आनी सबंद गोंयांत, भारतांत कोविडाक लागून सगळें स्टॉप जालें. प्रश्न थंय पर्यंत उरूना. ते आंदोलन करपा फाटलो हेतू केन्ना कित्याक जालो की एक वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटांत जो युनियन मिनिस्ट्री सेक्रेटरी आशिल्लो, आमचो गोंयचो सेक्रेटरी, ताणें म्हाका फोन केलो आनी सांगलें गोंयचे जनतेचेर अरिश्ट येता. आनी हें अरिश्ट कितें तर कर्नाटक सरकार DPR तयार करता आनी हो जर DPR तयार जालो आसत
जाल्यार सबंद म्हादयचें उदक फुडल्या 10 ते 15 वर्सांत कर्नाटक वडयतले आनी तें सत्य आसा अशें म्हाका दिसलें. कारण कर्नाटक हे पयलीं बसून तशेंच सिमावाद आसूं, कन्नड मराठी आसूं किंवा उदकाचे प्रत्येक भागांतले इतर गोश्टी आसूं, फॉर एग्जाम्पल कृष्णा रिवर आसूं, कावेरी रिवर आसूं किंवा म्हादय आसूं, जे आपलें तेंच खरें आनी ते सगळे एकठांय जावन मुखार व्हरपाचो प्रयत्न ते करता, पूण आमचे मदीं तें जायना. आनी थंय आमी कित्याक कमी पडटा हाजेर विचार विनिमय आज आमी करपाची आवश्यकता आसा. सभापती महाशय, कर्नाटकाक जें उदक दिलां तें ड्रिंकींग वॉटर म्हणून दिल्लें आसा आनी तांकां उदक कमी पडटा अशें धारवाड आनी हुबळी ह्या भागांत जाय म्हणून त्या हातूंत तांणी नोंद केल्लें. म्हादयचें बेजीन आसा तें जवळ जवळ मोर दॅन 120 किलोमिटर फ्रॉम धारवाड आनी ताजे फुडें जवळ जवळ 16 ते 20 किलोमिटर हुबळी आसा. ताजे पयलीं तांकां लागीं आसा जें धरण तें सुपा, विच इज जस्ट 60 किलोमिटर्स फ्रॉम धारवाड आनी हुबळी. हें आमी तांच्या लक्षांत हाडपाक जाय. बरें, कॅचमेंट एरिया जी सुपा आसा ती कॅचमेंट एरिया म्हादय बेजिनांत ना. दुसरी गोश्ट, म्हादयचें जें उदक वता तें मल्लप्रभा रिवरींत वता आनी हें मल्लप्रभा रिवरींतलें उदक खंय खंय वापरता ताजो जर सारांश पळयत जाल्यार म्हाका दिसता बेळगांव, घटप्रभा अशा बेजिनांत तें उदक वता. आनी हें सगळें पळयले नंतर म्हाका दिसता तांकां खरेंच उदकाची गरज आसा काय दुसऱ्याक, जसो कावेरीचो प्रश्न शेवट सुप्रीम कोर्टान सुटावो केलो. जें तामिळनाडू उदक दिवपाचें आशिल्लें तें सुप्रीम कोर्टाक गेले नंतर तांकां सर्टेन TMC ऑफ वॉटर तांकां मेळ्ळें. आनी आज आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन मुख्यमंत्र्याक तेंको दिवपाची आवश्यकता आसा ह्या विशयाचेर. कारण आज जर कर्नाटका रोखपाक जाय जाल्यार आमकां एकूच उपाय आसा की खंय तरी हें बंद जावपाक जाय. कारण 2 लॅटरां ऑलरेडी तांकां दिल्या आनी आमच्याच सरकारांतल्या माध्यमांतल्यान ती दिल्ली आसा. आतां ही लॅटरां तांकां दिल्या ड्रिंकींग वॉटर म्हणून. ऑलरेडी 4 TMC उदक तांकां तातूंतल्यान मेळ्ळें. हें उदक आमकां परत मेळटलें की ना हांव सांगूंक शकना. इट इज व्हेरी टफ आनी डिफिकल्ट. आनी तो नोंद आमची आसा ती कळसा बंडोरा ऑलरेडी तांणी डायवर्ट करपाचो प्रयत्न केला. आनी हें सगळें आमच्या मुखार दिसता आसतना आमी जर आतां मेळत तशें आंदोलनां आनी मेळत तशें करचे पेक्षा योग्य रितीन गेले, जे आमकां एश्युरन्स मेळ्ळा आमचे जेन्ना पयर मिटींग मुख्यमंत्री दिल्ली गेल्ले तेन्ना, ते एश्युरन्स जर सक्सेसफूल जाय जाल्यार ह्यो गोश्टी आमच्या हातांत उरतल्यो अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर आमकां एकूच उपाय आसा सगळ्यांक की आमी मुख्यमंत्री बरोबर एकठांय जावन जे आमचे वयले लिडर आसा, मागीर ते प्रायम मिनिस्टर आसूं, होम मिनिस्टर आसूं किंवा वॉटर रिसोर्स युनियन मिनिस्टर आसूं, जी आमच्यो मागणी आसा त्यो तांचे पर्यंत पावोवन योग्य तरेन तो निर्णय तांकां घेवपाक लावप. जितलें जाता तितलें प्रेशर तांचेर घालप आनी ह्यो गोश्टी आमी करून घेवपाची आवश्यकता आसा. नाजाल्यार आमी आवय आवय म्हणत रावतले आनी जशे गोश्टी आमच्या हातांत ना त्यो गोश्टी जायत रावतल्यो. हें जावपाक आमी दिवचें न्हय अशें नमूद करता. सगळ्यांनी एकठांय जावन योग्य गोंयाक न्याय कसो मेळटलो हें आमी पळोवया. चड उलयनासतना ह्या ठरावाक अनुमोदन दिवन हांव म्हजे 2 शब्द आवार्ते घेता. Honorable Minister Nilesh Kabra. Speaker sir, there's a lot of debate going on the issue of Mahadei, and every time the government is blamed
for not doing the right things to protect River Mahadei. Speaker, sir, I will just highlight some of the points that this government has been doing. As it has recognized the importance of River Mahadei to the economy, environment, livelihood, and the water security of the state. It is for this reason that the Mahadei has been characterized as a lifeline of Goa. Ever since Goa received a threat to its interests due to Karnataka's intention of seeking outside the basin diversion from the Mahadei basin, uncompromising action has been initiated to protect Goa's interests by frustrating Karnataka's plans. Within the constitutional constraints of a federal polity, actions have been taken at the administrative, legal, and political levels to safeguard Goa's interests in the Mahadei basin. Some of these actions are under. On 30th 4, 2002, the Union Water Resource Ministry unilaterally accorded an in-principle water availability clearance to Karnataka to divert 7.56 TMC of water from Mahadei Basin to Malaprabha Basin for alleged drinking water needs of Hubli-Dharwad twin cities and en route villages. The then Honorable Chief Minister led an all-party delegation to New Delhi on 28/7/2002 to urge the Honorable Prime Minister and the Honorable Union Ministry of Water Resources to withdraw the in-principle clearance. Goa also submitted a request on 9/7/2002 to Government of India under the Inter-State River Water Dispute Act 1956 to set up a tribunal to educate and decide the interstate disputes in the Mahadei Basin. As a result of these various efforts mounted at different levels, Union Ministry of Water Resources ultimately placed the in-principle clearance according to Karnataka in abeyance. Karnataka was bent on proceeding ahead with its disputed projects in the Mahadei Basin from 2/10/2006 onwards without obtaining the required clearances from the concerned agencies with a view to making a diversion of water to faith accomplices before the tribunal was constituted. Goa therefore filed the original civil suit 4 of 2006, OS number 4 of 2006, requesting the constitution of the tribunal to educate and decide the interest disputes of the Mahadei Basin. On the direction of the Supreme Court issued on the suit, the Union of India issued a notification on 16/11/2010 to constitute a tribunal to decide the water disputes relating to the interstate Mahadei and River Valley. Under a further reference issued on 11/11/2010, the Union of India referred the water disputes regarding the interstate Mahadei and River Valley, therefore, to the Mahadei Water Dispute Tribunal for educating it. The Mahadei Water Dispute Tribunal commenced its proceedings from 6/9/2012 and concluding after holding 112 hearings on 14/8/2018 by declaring its award running into 12 volumes of 2,711 pages by effectively prosecuting its case for the Mahadei Water Disputes Tribunal. Goa succeeded in largely restricting Karnataka's and Maharashtra's claims under, as allocations to Karnataka outside the river basins to the Malaprabha Basin for drinking water was restricted to 3.9 TMC against Karnataka's demand of 7.56 TMC. No outside the basin diversion of the Malaprabha Basin has been permitted for irrigation against the demand of 7 TMC. No outside the basin diversion to the Kali Basin have been permitted against the demand of 5.52 TMC. Thus, further, Karnataka's allocation has been held down to 13.40 TMC against a demand of 35.024 TMC. Allocation of Maharashtra, and Maharashtra has allotted only 1.33 TMC for in-basin use against a total demand of 6.25 TMC, including for trans-basin transfer to the Tilari Basin. Goa had been allotted 33.395 inclusive of existing use of 9.935 TMC without restriction of non-compulsive use. Goa succeeded in securing orders from Mahadei Water Dispute Tribunal to forestall outside the basin diversion by Karnataka before all the interstate disputes were educated and decided. In order passed in the IA of 2012 on 17/4/2014, the tribunal passed an order for sealing Khalsa
Nala Balprabha River interconnecting channel of 2 places for constructing a brick wall. The work was monitored by superintendent engineers of the 3 basin states who submitted a final report to the tribunal in the first week of June 2014. After completion of the work on 31/5/2014, the order also directed Karnataka not to utilize or divert the waters of Kalsa Bandura projects till the matter is finally adjudicated by the tribunal. These orders have been incorporated in the award of the Mahadei Water Dispute Tribunal and shall continue to be operated till the amendment conditions are fulfilled. Goa filed a contempt petition number 211 of 2008 in the Honorable Supreme Court against Karnataka on 8/8/2018, even before the Mahadei Water Dispute Tribunal submitted its award report to the Union Government, as Karnataka had diverted Mahadei Basin water from Kalsa Nala to Malprabha Basin in violation of the order of the Supreme Court. The petition is listed for admission. Speaker, sir, the next date of hearing was then called, and till today we are still in the matter, Speaker, sir. Speaker, sir, when we discuss the entire issue, we have to see the facts that each state will want its water contents for themselves and for the use of their own states. We are one country, Speaker, sir. The first prospects, as we have in the cabinet, as I am part of the cabinet, Speaker, sir, is we have asked for a water dispute tribunal to be formed in the state of Goa, because we are the largest basin holders in the entire water tribunal dispute. Unfortunately, that has not been held, not been established. But we have got assurances of its establishment, Speaker, sir. And I am sure with the able leadership of the Honorable Chief Minister, we will be able to take this particular issue to its conclusion, where Goa should not suffer. Speaker, sir, I remember that the matter which was heard on 22/2020, Maharashtra did not object to Karnataka's player on his oral submission, and Arvind P. Datta, senior counsel appointed to defend Goa's interests before the Supreme Court in the SLP filed by the Karnataka, did not oppose the notification as what is pointed out by the opposition. Speaker, sir, it is not that the government of Goa had said that he should agree to, and that is why he withdrew from the case, and now it is on the senior counsel has already been appointed, Speaker, sir. Speaker, sir, we all discuss these perspectives, and we all call ourselves that we are in the interest. I remember that when there was a team constituted on the direction of the Supreme Court, visited the site on 19/3/2021 and again met on 26/3/2021 and finalized its reports. Goa's representative officer substantiated the claim that we should require this water for our basin, Speaker, sir. Speaker, sir, all this time we have been only discussing, but the Honorable Chief Minister had called on Shri Gajendra Singh Shekhawat, the Honorable Union Minister for Jal Shakti. At the meeting, the Honorable Chief Minister also raised concerns regarding issue of salinity in the Mahadei River. Responding to the concern, the Union Ministry of Jal Shakti assigned to the National Institute of Hydrology, Rourkela, a study on the effect of diversion of water from the Mahadei Basin on the salinity of the Mahadei River. And the salinity study entrusted by NIH and has planned for the 3 months till September 2020. Further, Goa represented a short duration study of 3 months. Speaker, sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Speaker, sir, stressing the need to include the dry season within the time period of the study, Goa insisted on extending the studies at least till May to June. During his official visit to Delhi, the Honorable CM then called on the Honorable Prime Minister
and the Honorable Chief Minister stressed the need to extend the duration of the salinity study till 2021, in the month of May and June. Accepting Goa's representation, the Union Ministry of Jal Shakti extended the study up to 31/5/2021, and NIH started the study in July 2020. Further investigation in Goa commenced from 16/9/2020. Speaker, sir, everybody says the state government is not pursuing the matter. That is what has been told again and again. We are earnestly doing the same, Speaker, sir, and we intend to continue the same. As part of the study, regular salinity readings were collected daily on 14 locations from Mahadei River and its tributaries from October to 2020 onwards. WRD officials collected data on behalf of the NIH owing to difficulty and all the other things, Speaker, sir. But the final report of the study is awaited, Speaker, sir, and the outcome of this pending matters before the Supreme Court and the Mahadei Water Tribunal will greatly determine the final scope of the Karnataka's disputed project, Speaker, sir. Speaker, sir, the decision taken by the CWC for approval till the issues of the Supreme Court and the Tribunal are fully and final disposal of the court has been placed. The objections have been placed, Speaker, sir. The CWC against considering Karnataka's PFR, CWC have acknowledged that they have noted the issues of Goa has flagged and they would bring them to the notice of the competent authority, that is of the Jal Shakti, before the decision matter is taken. Term of the Mahadei Water Distribution Terminal ended on 19/8/2021, Speaker, sir. And that is why we are insisting on the tribunal being established in the state of Goa, Speaker, sir. Speaker, sir, from time to time, the Honorable Chief Minister addressed letters to the Honorable Union Jal Shakti Minister as well as the Honorable Union Minister of Environment, Forest and Climate Change to express Goa's concerns in ongoing disputes. Besides meeting the Honorable Prime Minister and the Union Minister for Jal Shakti, he has also led an all-party delegation to New Delhi to plead Goa's interest with the Honorable Union Minister for Environment, Forest, Climate Change whenever reports of violation of Tribunal, Supreme Court decision by the Karnataka have been received. Officials of WRD have promptly visited diversion sites, and Goa is fully under the leadership of Honorable Chief Minister. He is committed to the prospects. You can say today, Speaker, sir, that he has converted the discussion into a resolution. And I am sure that with this resolution, I would request the Honorable Chief Minister that whatever said and done, all the members of the Legislative Assembly should be together in whatever ways Karnataka wants to divert the water. And I am sure that under his leadership, or under the leadership of Honorable WRD Minister, a House Committee can be formed if Honorable CM desires, to see that the views on how to protect our Mahadei River is taken from everybody. I am aware, and you are also aware, Speaker, sir, that Honorable CM had called all legislative party wing in the PSC hall of this August House. Unfortunately, they did not take part in that and started making various allegations. However, I request Honorable Chief Minister, leaving differences aside, as they have been always asking for committees, House committees, I would request Honorable Chief Minister to make a House committee to ascertain very different views of different people, including law luminaries, environmentalists, and all other people of Goa in protecting our Mahadei River. And I am sure and I am confident that Honorable Chief Minister will take this into the further decisions. I again appeal to all the legislatures that let us be united in this issue. Forget our differences and blaming each another and focus on protecting our river. And I was listening to Honorable colleague Mr. Vijay Sardesai, where he says that he has given ultimatum of 15 days. I want to ask him, by making a Goa Bandh, will it solve the issue? Or is it the light forums that we have to go to and bring the solutions, to this problem which we are facing? Speaker, sir, I once again ask all the members of the Legislative Assembly to be united in fighting our cause of saving our mother, to see that the prospects of our future generation of Goa and the environment in the entire state, including the Western Ghats,
which is a World Heritage Site, is protected, Speaker, sir. And I'm sure with the able leadership of Honorable Chief Minister, we will be all united, and for the purpose for protecting our Mahadei River will be solved. I also request Honorable Chief Minister that leaving these differences, whatever they say, we should come as a team and focus on protecting our Mahadei from every destruction. And ताका लागून स्पीकर सर हांव परतून एकदा सगळे आमचे लेजिस्लेटिव्ह कडेन मागता की कसलो आमकां रिकोर्स जाय, आमकां खंय वचपाक जाय, आमकां कितें करपाक जाय, जे आमचे म्हादय रिवराक सांबाळपाक हे आमी सगळे युनायटेडली करचे, हेचे सगळे आमदार कडेन मागता. मुखाक बोटांक दाखयनाका, हो इशूआचेर आनी सगळे युनायटेड रावन हे करचे. आनी तशेंच हांवें रिक्वेस्ट केल्लें आसा की जे जालें तें जालें, आज हावस कमिटी एक केली, तितून सगळे मेंबर जे एक पार्टीचे आनी अंडर WRD मिनिस्टर करचे टू टेक द व्यूज आनी सबमीट वाय वी शूड प्रोटेक्ट आवर Mahadei. So once again, I thank Speaker sir for giving me this time, expressing my views, and I'm sure Honorable Chief Minister, whom we are all as a part of Goa, will be able to bring the real solution to this problem of Mahadei. We do not have any issues of people of Karnataka using the water in basin, but diverting the water outside the basin is all we are protesting, and we will continue this till we achieve our goal. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister Ravi Naik. Speaker sir, जेन्ना DPR केलो म्हूण कळ्ळो आमच्या मुख्यमंत्र्याक, त्या वेळार तेणें इमिजिएटली आमकां सगळ्यांक आपयलें, मिटींग घेतली, कळयलें आमकां कळना अशें न्हू, आमकां जागे केले सगळ्यांक, आनी सगळ्यांक तेणें जागे केले, आनी तेणें बरें एक्शन घेतलें क्विक. ताका लागून तेजें अभिनंदन करता हांव मुख्यमंत्र्याचें की हे आमकां जागे केले. आनीक दुसरें स्पीकर सर, जेन्ना हांगा एक ठराव आयिल्लो आसा, बाब आलेक्स सिकेर, बाब कृष्ण साळकार आनी आमचे उल्हास तुळेकर, हो ठराव हांगा आयला की आयची ह्या ठरावाक सगळ्यांनी तेजी चर्चा केली, आनी चर्चेक सगळे कडेन आयले की सगळे एक जाले. काही लोक काही उलयता, काय पण आयज आमकां गरज आसा सगळ्यांक गोंयकारांक. जशी त्या वेळार 1966 ओपिनियन पोल जालो, ओपिनियन पोला वेळार आमी सगळे एकठांय येयले, आनी ओपिनियन पोला वेळार एकठांय येयले आमी. आनी एक जॅक सिकेर, आतां आलेक्स सिकेरान हांगा ठराव हाडला, त्या वेळार जॅक सिकेरान लीड घेतलेली, आनी त्या वेळार ओपिनियन पोल जालो. आनी देशाक खंयच ओपिनियन पोल दिवं ना, फक्त आमच्या गोंयांक ओपिनियन पोल दिलो. आनी त्या वेळार आमी तो ओपिनियन पोल जिखले म्हणून आयज आमी ह्या विधानसभेक बसपाक पावले. नाल्यार आमी महाराष्ट्राचे 2 हे आसता आशिल्ले, मर्ज जाले जाय 2 MLA गोंयांक किंवा 4 इतले आसताले, आनी आमचे लोकां सगळ्या बॉम्बे वयचे पडटा आशिल्ले. पूण तो वेळ आयज ना. आयज त्या वेळार आमकां जॅक सिकेर, पुष्टम काकोडकर, उदय भेंब्रे, ज्योती सरमळकर, आमचे जगदीशराव, इराम सिकेर, अशे हे लोकांचे फुडाकार घेतलो, आनी तेंच्या अंडर आमी काम केलें. आमी भुरगे आशिल्ले, आमी काम केलें सगळ्यांनी. तेणें आमकां गोंय सेपरेट जाय म्हणून. त्या वेळार काही लोकांक मर्जर जाय आशिल्लें, पण आमकां नाका आशिल्लें. आमकां गोंय सेपरेट, आमची आयडेंटिटी आमी दवरली, आनी आयज आमी हांगसर बसपाक पावले. म्हणजे त्या वेळा वयले जे आयज आमकां दिसता की कर्नाटकाक जे तांकां दिसता तेणी उदक तें व्हरचें. आयज कर्नाटका गोंया बराबर तितलेच लोक कर्नाटकाच्या गोंयांक आसा, तितलेच लोक गोंयांक हांगा आसात सगळे. म्हणून अशें वेळार तांकां त्या लोकांक उदक नाका, त्या लोकांक कितें करपाचें? आमचे इतलेच आयज जवळ जवळ कर्नाटकाचे लोक गोंयांक आसा.
म्हणटकीर हें तेणी विचार करनासतना तें उदक डायवर्ट करपाचें केलां. ते DPR कितें केलां आसतात ते DPR जे आसा तेणी केला तो हें आसा तो फाटीं घेवचो सेंट्रल गव्हर्मेंटान आनी DPR हें करून आनी आमचें जें कितें उदक आसा आमकां जाय तेणी तें उदक डायवर्ट केल्लें आसा तें मलप्रभा नदीक व्हेलां कणकुंबी हे हितूनच्यान तें ऑलरेडी उदक तेणें डायवर्ट केलें आनी तें डायवर्ट केलें तेंच उदक जें हितूनच्यान व्हेलां आतां त्या हितून म्हादय कितें उदक उरलां तें आयज कांय खबर ना. फुडें उदक कितलें येतलें आमकां गोंयांत कितें जाय आमकां उस्तें सत्तरी जावं गांजें आनी आमकां उजम पर्यंत आमकां गोंया पर्यंत हें उदक सगळे कडेन मांडवी आमचे पणजे पर्यंत सगळे कडेन आमकां हें उदक लागता. पण हें जर उदक आमचें डायवर्ट जालें जाल्यार आमकां आयज आनी दुसरें परिणाम कांयच ना. म्हणटकीर आमकां गोंय आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटान नाल्यार आमकां एक करचें की आमकां एक 20,000 कोटी दिवच्यो. आमी सगळ्या गोंयभर डॅम घालता. आमी डॅम घालून आमी उदक आमकां जाय तितलें हाडून दवरता. हें तर आमकां केलें जाल्यार जाता हें नाल्यार आमकां ती नदी आयज नदी येयले उदक इकडे डायवर्ट करून आमकां ही हें आसा आमची हें आसा नाल जें आसा आमकां खानापूरच्यान आयला आमच्या डेगन म्हणटकीर आमी आयज आमकां पळयतले फुडें आमकां दिसना की उदक हें तें आमकां डायवर्ट केले शिवाय रावपाचें ना. आनी आमचे आयज आमकां दिसतालें की आमचे भुरगे सगळे शिकलेले भुरगे आसात. आयज ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट सगळे तरेचे भुरगे आयज शेतीक येवपाक सोदता. आमचें आशिल्लें की शेती भितर रोवपाक आमकां उदक जाय आशिल्लें तें उदक आयज आमकां मेळटलें काय ना हेंवूय प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. म्हणटकीर आमकां आमी अलर्ट रावपाक जाय. आमी सगळ्यांनी एकठांय रावपाक जाय. आमी आयज एकठांय येवन सगळें फायट करपाक जाय. आमचे भितर डिविजन जावपाक जायना वेगवेगळे जे हें आसूं जायना. आयज आमची सगळें एक जाल जायत जाल्यार आमचें आयज सरकार आसा सरकारा भितर आमचे मुख्यमंत्री आसात आनी आमी सगळे मंत्री आसात आनी तुमचे आमकां सगळ्यांक सपोर्ट जाय. जसो त्या वेळार सपोर्ट दिल्लो ओपिनियन वेळार आयजय आमकां हे उदकाचो लढो दिवपाक आमकां हें जाय सगळ्यांची एकी जाय. आनी ती एकी आमी सगळ्यांनी आमदारांनी सगळ्यांनी एकठांय येवन जावं ऑपोजिशन जावं रुलींग जावं सगळे एकठांय येवपाक जाय जर आमकां हें उदकाक नाल्यार आमकां उदका लागून प्रॉब्लेम जातले आनी आमकां खूब त्रास जातले. आनी हांवें फाटीं एकदां म्हणलेलें की आमकां उदकाची शॉर्टेज जातली आमी डॅम घालुया कितें करुया. आनी तुमी जाण आसा अमेरिकेचे तेन्ना प्रेसार येयले हितून येयले न्यूजांक येयले की ते उदक शॉर्टेज जातले उदका लागून वॉर जातले लढाय जातली उदका लागून तें फुडें घडूंक शकता. तेका लागून आमी आयज अलर्ट रावपाक जाय आनी आमकां सगळे कडेन जें आसा आमकां गोंयांक ते सगळे कडेन जावं म्हादई जावं दूदसागर आनी जी आसा आमकां सलावली आमी हेजेर न रावता आमकां आमच्या गोंयांक इतलें हें आसा आमकां नॅचरल हें आसा आमचे दोंगर आसा दोंगरा मदीं आमी सगळे कडेन डॅम घालतले जायत आमच्यांनी उदक आमच्या देशांक दिवपाक जाता आनी परकी फॉरेनाक धाडपाक जाता आनी थंयच्यान फॉरेन करन्सी हाडपाक जाता. म्हणजे हेंवूय आमच्यांनी करपाक जाय आनी गोंय आमच्या देशाक वचून आमच्यांनी उदक दिवपाक जाता. फुडें हेजेर आमी चड जे आमी रावता की नॅचरल थंय कितलो पावस पडटा थंय पावस पडल्यारच आमकां उदक मेळपाचें. पूण आमच्या गोंयांक जवळ 120 125 इंच पावस पडटा हें उदक सगळें दर्या वयता आनी हें तर आमी नाल्यार आमी डॅम हाडून दवरपाचें आनी हें उदक आमकां पिवपाक हांगा सगळें आनी खंयी धाडपाकय जाता. म्हणजे हेजेर आयज तुमी जाणा उदकाची बाटली एक तुका 125 रुपया हितून 5 स्टारांनी आनी डिझल हें पेट्रोल कशें आसा 80 रुपयांनी. आमी वयल्यान तांकां धाडले जायत वयल्यान आमकां आनी पयशे मेळटले चड. पेट्रोल दियात उदक व्हरात आनी उदकाचे वयले उरलेले पयशे आमकां दियात आमचें डेवलपमेंट जातलें. म्हणून अशें आमच्यांनी करपाक जाता. आमचे कडेन सोर्स तसो आसा आमकां देवान दिल्लो आसा सगळें नॅचर ते आमी तेजेर अलर्ट रावपाक जाय आनी फुडले आमी हें आसा तेजेर आमी विचार करपाक जाय. सगळे एकत्र येवन आमी भितर आमचे भितर एकमेकाचें हें करप ना झगडप ना. गोंया खातीर आमी एकठांय येवपाक जाय. आमी म्हणलें तशें हांवें उदक की ओपिनियन पोला वेळार एक जाल्लें
तशें आयज हे उदका लागून आमी उदकाचे हेचेर म्हादयचे हेचेर सगळ्यांनी गोंयकारांनी एकठांय जावपाची गरज आसा. सगळे गोंयकार आनी इतलेंच न्हू जे कर्नाटका जावं दुसरे स्टेटी आहात तेणी बीन हेतू आमचे बरोबर एकठांय येवन एका लढो दिवपाक जाय की बा आमचे जे आसा म्हादई आमकां उदक जाय आनी आमकां ताका जगपाक जाय. हांगा सगळे कडेची ते सगळे तरेचे लोक हांगा आसा तांकांय लागता हें उदक सगळ्यांक. कर्नाटका लोकांक लागना. कर्नाटका लोक हांगासर 50% आसा. म्हणून हें सगळे तरेचे पळोवन तर तेंचे लोकांक तांकां दिसता उदक व्हरचें म्हणून हेका कर्नाटका जाल्यार तेंचे लोक हांगसर आसा आनी आमचे वळखी तांकां उदक चड लागता. म्हणून हें आमी तांकां दाखोवन दिवपाक जाय. आनी जे आयज जे आसा DPR हें केल्लो आसता न्ही तो सेंट्रल गव्हर्मेंटान फाटीं घेवचो आनी आमकां जी आमची म्हादई जी आसा ती आमकां दिवची. नाल्यार आमकां अवदसांतले एमावंट तितलो दिवचो. आमी सगळे कडेन डॅम घालता. थँक्यू. Honorable Leader of Opposition, Yuri Alamo. Speaker sir, I rise to speak on the government resolution. सुरवातेक हांव एक कविता म्हणूंक सोदतां मराठीन. स्वामी तिनी जगाची आई विना भिकारी. हें म्हाका दिसता स्पीकर सर जो जेन्ना आमची माय आवय जेन्ना म्हादयचो जो प्रश्न आहा हो एकदम गंभीर प्रश्न आहा आनी जेन्ना आमची माय आमची आपुरबाय करता आमकां वाडयता. आज स्पीकर सर आमी ह्या मायच पासत एकठांय रावन झगडोंक जाय. स्पीकर सर, as I speak, I heard most of the speakers. And Speaker sir, somehow I feel that most of us politicize the issue again. I think we as politicians have the liberty to politicize it. And the solution has to be a political solution. But जेन्ना आमी एकमुखाचे जेन्ना पांय ओडपाक लागले, काँग्रेसान कितें केलें, BJPन कितें केलें, दुसरे पार्टीन कितें केलें, म्हाका तरी दिसता लोक आज आमकां चोयता. They are all watching us, what is happening today, Speaker sir. And we do not have to be laughing stocks again. Speaker sir, जेन्ना एक NGO, when they called a meeting in Sankadi, at that junction, Speaker sir, we went to support this NGO, not as a political party. Before the meeting, my party took a stand that we will not speak. We were asked to speak, we were requested to speak, but we decided that we will not speak. Enough has been spoken, Speaker sir, we need to act. And with this, Speaker sir, I want to say that my mind is turbulent and my heart is filled with pain and remorse. Now the pain and remorse, Speaker sir, is because I can see the threat to Goa and Goans losing Mahadei. Now Goa of the future, can we imagine Goa of the future, a land full of drought? From today's heaven of greenery that we have all around, losing Mahadei, Speaker sir, is losing our mother. We need to look at it very, very seriously, Speaker sir. Now Goa, Speaker sir, is full of, we have this rich natural diversity, we have flora and fauna, we have a rich ecology, and it is because of this presence that gives us a unique identity today. And all this, Speaker sir, depends on Mahadei. Speaker sir, my mind, I had said, is stormy because, Speaker sir, the central BJP government has landed us currently into this problem, I can say. For what everyone says, and everyone, it's obvious, it is because of petty political gains. So
Goa, Speaker Sir, is looked at small in terms of numbers. It is true, it is a fact. We have to face it, Speaker Sir. Now, Goa is also a state within the Union of States. We have an identity. We are called Goenkars. So we have to demand respect no matter which party we come from. First of all, what unites us, Speaker Sir, is that we are Goenkars. This, Speaker Sir, was not mentioned in the Republic, the Union or the Federation that the founders of our Constitution contemplated. We cannot be belittled, Speaker Sir. Our lifeline, Mahadei, Speaker Sir, is 45% is fed today by this Mahadei for Goa. And any diversion will create doomsday, Speaker Sir. We all know about it. Most, I think so, all of the MLAs spoke here. Speaker Sir, everyone tried to, as I said, tried to pull each other's feet. We need to come to some logical conclusion. All of us need to understand one thing, that irrespective of our party affiliations, let us, Speaker Sir, get together and decide what is good for our future generations, for your daughter or my daughter or all our daughters, all our sons. Speaker Sir, this is the need of the hour today. Now, the question or this issue seemed to be about 30 years old or even more than that. But it came across because of the need of this government's decision to basically, Speaker Sir, change the DPR. Now, when we say, Speaker Sir, change the DPR, the Honorable Chief Minister should understand one thing, that the minute amgelo Carlos Baban Sangla, the minute you change or you get an approval for the DPR, it is a one step forward. It is not backward. So Karnataka is going one step forward in preparation of these dams across the Kalsa Bandura rivers. And in a way, damaging the natural flow of rivers, Speaker Sir. Now, the past government had also given an environmental clearance. Now, I don't want to go into all the matters, Speaker Sir, but I would like to place certain things on the table of the House with regards to a letter that started on 1st of January 2017 that was written by the then Chief Minister to the then BJP President, not the Chief Minister of Karnataka. Speaker Sir, on 17 October 2019, the Ministry of Environment and Forest and Climate Change writes to the Chief Engineer, giving environment clearance to the Kalsa Bandura project. On 5th November 2019, the Union Environment Minister writes to the Goa Chief Minister, promising him that he will look into the matter. And there was no commitment from him. On 18th November 2019, the then Environment Minister, Prakash Javadekar, writes to the Goa Chief Minister, stating that with reference to the memorandum submitted to him, all-party delegation, by all-party delegation, on 4th November 2019, a committee being constituted to look into the issue raised in detail. Till now, Speaker Sir, there is no committee. All-party delegation was supposed to meet the Prime Minister. They go and they meet the Environment Minister. On 18 December 2019, the Ministry of Environment, Forest, Climate Change writes to the Chief Engineer of Karnataka, stating that the clearance given to them be kept in abeyance. On 24th 2019, the Environment Minister Prakash Javadekar writes to the Chief Minister of Karnataka, the Home Minister,
stating that the EIA notification is not kept in abeyance. Now, Speaker sir, I would like to place this on the table of the House. Only for record, I will not politicize this. But these are records and these are sequences that have happened. Speaker sir, now when we speak about the stand of this present government or the central government or both these engines, the Honorable Chief Minister, Speaker sir, should basically understand and tell the people of Goa what needs to be done. He has to be very clear what the people of Goa have to do. Basically, Speaker sir, I feel that we 40 as politicians truly have limited role today. Although we will send or whatever happens during this resolution, but the people of Goa will decide our future. And the Honorable Chief Minister needs to come very clear on what is his intentions, what message he wants to tell Goans, and what is the future of Goa and Goans. Speaker sir, in the past, the central government has been very liberal, so I don't want to comment specifically on that, Speaker sir, but the government needs to clarify on the current status, Speaker sir, and it should place this before the table, before this House. Now, as I said earlier, I don't want to politicize this issue, but politics, because political interest, as I must say, has made this central government to approve this DPR. It is a fact. Let the government now, Speaker sir, give an explanation for the decision on the delegation. Jenna Mahadei total 7 there was a delegation that went and met the Honorable Home Minister. And when they met the Honorable Home Minister, I believe the Prime Minister didn't give them an audience, so they went and met the Home Minister. A photo, basically, Speaker sir, was released. No statement. I would like to thank the Honorable Home Minister and the Honorable Delegation. May God bless them, Speaker sir, for just a photo being released. There was no other say from the Home Ministry. Speaker sir, this anti-Goa decision, if you look, when does it come? It comes on the backdrop of the Karnataka election. And the sole objective of this, Speaker sir, is the appeasement of these voters. Now, Speaker sir, it also coincides that the Honorable Home Minister of our country had a tour, and I believe he addressed the BJP booth Karyakarta workers on that day. Now, the BJP, Speaker sir, or the current government, you all have the numbers. You all have 33. And a lot of defections have been made. But, Speaker sir, somewhere I feel it is good that most of you all have spoken today, but somewhere there was a silence. Why was this silence, Speaker sir, on part of these MLAs or the government, Speaker sir? You all have a numerically fat government. When I say numerically fat, it doesn't mean numerically fit. I believe that this government is not capable of resolving this issue of Mahadei, Speaker sir. The Honorable Chief Minister on March 20th, 2020, his words were Viupachi Gorazna. And he said that the interim order of the court continues to be in operation and no work can be started without the permission from the central government. Without this DPR, Speaker sir, what is the status today? They have a DPR, they also have an EC. Now, it is clear, Speaker sir, and we do not have to hide away from this, that the Chief Minister is on the back foot. He was on the front foot, but now he seems to be on the back foot. It is very clear. And Speaker sir, he is using the Wildlife Protection Act to basically come out of it. I would request the Honorable Chief Minister
Please come clear. Let us not create more confusion in the minds of the people. He should be clear, tell the people of Goa, this is what is reality. This is what we should do. Let us not divide, Speaker Sir, all of us again. But there are certain things that he needs to do, and he needs to do that with a political will, Speaker Sir, looking at being Goenkar first, Speaker Sir. Now, this is a victory for Karnataka and definitely a defeat for Goa. So we need to do something very, very different, out of the box. We need to send shockwaves. Now, Speaker Sir, the Chief Minister in December 2021, he said that Mahadei is our lifeline and 60% of Goa depends on that. We appreciate the Honorable Chief Minister's step that you placed your demands before the Home Minister, before the Jal Shakti Ministry, and I also appreciate that you are trying to fight a legal battle. But Chief Minister, what unnerves me the most is why is your party silent? Why are your frontal organizations not protesting? Why are they not coming on the roads? Is this the message that you all are sending? You all need to send a clear message that the people of Goa, not the MLAs, the people of Goa today are worried about their future generations. Now, Speaker Sir, with this attempt not being made, what message are we sending? Or are we reluctant? Or is there any dictate sent to us that you abide by this? Karnataka elections are they now? Just follow instructions, after which, Speaker Sir, you can take the next course. The Honorable Chief Minister, I think, should convey to us what the Home Minister said in that meeting, because I believe he should put it in public domain so that let it be on record, Speaker Sir. Speaker Sir, doing any other sort of arrangements, I feel, will be cosmetic. You, Speaker Sir, Mr. Chief Minister, you have to tell us in a clear language that what is the stand the government takes and what is the stand the central government takes. If you all both are protected by the double engine, there is no use being like an empire, Speaker Sir, not giving any decision. Give a decision. Frame some time. Tell us when. 15 दीस, 10 दीस, केन्ना जेन्ना withdraw म्हाका दिसता जातलें, Speaker Sir. कित्याक you all have met the Home Minister, you all are in very, दोनी तुमगेले सरकार strong आहाय जाल्यार तुमी आज म्हाका दिसता लोकांक सांगपाक जाय. कित्याक लोक आज म्हाका दिसता जेन्ना आमी ते मिटिंगी गेल्ले, when we went on to the meeting, it was people's sentiments. And the Chief Minister should not take it as a personal thing because it was in his constituency. What he needs to look at, Speaker Sir, is Goa at large. These NGOs, Speaker Sir, basically, a lot of people came. Some people say the people didn't come from your constituencies. Some say your people didn't come from South Goa. They came from North Goa. Finally, we are Goans, Speaker Sir. And you know that there is a need. Just because these NGOs went, political parties went, does not mean that you cancel the permissions, because on a day before. This, I think so, Speaker Sir, I had spoken during the legislative days forum, that somehow this government does not like people who dissent. This is our freedom of speech. And this permissions, because I condemn that the government had withdrawn that permission. The Honorable Chief Minister had to come there for that meeting and show that he is serious. What is needed, because आमकां कितें जाय, आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय. पूण कितको एकठांय जावपाक जाय, गोंयकार म्हूण, पार्टी म्हूण न्हू. तुमी एक स्ट्रॉंग मेसेज केंद्र सरकाराक धाडपाक जाय की आमी गोंयकार पळयल म्हूण. आनी तुमगेले सगळे जे पार्टी मनीस आहाय, सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टीन एकठांय जावपाक जाय. प्रोटेस्ट करया, जाय जाल्यार गोवा बंदूय करया,
कित्याक हे जावपाची म्हाका दिसता हेजी जावपाची गरज आहा कित्याक it will be too late otherwise, Speaker sir. And I, Speaker sir, will now come with certain very specifics because I believe a lot of us spoke. Some spoke, lawyers spoke, some spoke as doctors, some as environmentalists. A lot of views have been shared. I will not go in detail. I will be very specific. The Chief Minister needs to come with a plan. What the people of Goa need to do. How many days do we need to wait? 10 days? 15 days? Do we need to wait for the Karnataka elections to finish? Has that message come to you that after Karnataka elections, this will be again kept on silent mode? Tell the people will be with you, but you have to come out, Speaker sir, with the people today. Or else it will be too late. Now, Speaker sir, when I come with certain specific and pinpointed issues, water is our natural right, and no authority can divert the course of water and trample upon this natural right of ours. We need to present the right to water very, very forcefully. Speaker sir, the Wildlife Protection Act, je amgele aha, or Mahadei Wildlife Sanctuary, it is around 43,500 hectares of forest in the Mahadei belt and are significant points and have the backing of law and the statutes. You need to look at that, Speaker sir. If Karnataka, Speaker sir, wants to divert water, then there should be a valid legal case. This is a very important point, Speaker sir. Now, will the government tell us, Speaker sir, what this legal argument was which made the central government to approve the DPR? Sarkaran ejer लक्ष घायला कित्याक केंद्र सरकारान हे डिसिजन गेलें कर्नाटकाक हेजेर म्हाका दिसता हें डायवर्जन दिवपाक म्हादयचेर. नाव लेट अस नॉट गेट फूल्ड, स्पीकर सर, की आम सांगताय की मुखेलमंत्रीन सांगलें की I will not allow a single drop to be diverted. Then he says that looks like the water is diverted. Speaker sir, let us not fool Goans. Speaker sir, why did Karnataka build these dams? For their intrinsic beauty? Think it touristic, it chalta, Speaker sir. They want to divert and they have diverted it. So, Ami, Speaker sir, as Congress party, Jenna Ami Gele Governor Akaden, we had asked the Honorable Governor at that time to intervene and take an all-party delegation. All party, not MLAs, all party, let us go there to that basin and find out. This was about, I think, about 4 months back. We had gone to the Honorable Governor. We had asked him. Speaker sir, that is the need. We need to go and find out what is the reality. Because everyone tries to go, everyone gets into the news. But today, Speaker sir, Goinkar म्हणून आमी म्हाका दिसता एक विचार करपाक जाय. डिवायड कोन हे मुखार सरपाना. डिवायड जावन हो प्रश्न सुटपाना, Speaker sir. I am told, Speaker sir, that this Mahadei was declared as a wildlife sanctuary in 1999. Jenna म्हाका दिसता Lieutenant Colonel Jacob Governor ahlo, President's rule त्या वेळार ahlo. पूण केन्ना केन्ना म्हाका दिसता sometimes we hear voices against this Mahadei being the wildlife sanctuary. हें बंद जावपाक जाय. लोक विरोध कोता की wildlife sanctuary न्हू. हें म्हाका दिसता सरकारान हेजेर लक्ष घालपाक जाय. I am told, Speaker sir, that there was a committee to monitor the work in the Kankumbi region and keep a watch on any moves by the state of Karnataka. Now, Speaker sir, this was formed during the Chief Ministership of Honorable Minister Manohar Parrikar, the CM ahlle. I would like to know whether this committee, Speaker sir, exists. Did they make any visits, any regular visits to these disputed sites? Kite report aha, ote nidle kai kite? Yene maga dista tumi hejer एक clarification, Speaker sir, diwpak jay.
This, Speaker sir, is a total, म्हाका दिसता एक total collapse of our intelligence. Karnataka's intelligence, Speaker sir, has worked. आमचे intelligenceaचे हे failure. Let us not forget that, Speaker sir. Speaker sir, now we hear that the groundwork for the diversion of Mahadei after water to the Malaprabha basin जो आहा. Now, सरकारान हेजेरूय म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन हेजेर एक उतर आमकां गोंयकाराक सांगपाक जाय. सॅलिनिटी जी म्हाका दिसता ही रिपोर्ट तुमी केला काय कितें आफ्टर वॉट विल बी द इफेक्ट इफ द डायवर्जन हॅपन्स. उदकाचो प्रश्न जेन्ना येता स्पिकर सर आनी हो रिपोर्ट तुमी कोर्टान घायला काय कितें. वॉट वी सी स्पिकर सर इज दॅट there seems to be the central government taking one stand and the Goa government taking one stand. But the Chief Minister, Speaker sir, seems to be silent. He needs to tell us that within this time frame, 10 dis, 15 dis, 1 mahino, apun kon atmo. Let us not just take this for long because फाल्ले DPR दिला तेज मुखार आनी केसो अप्रुवल जावपाक शकता स्पीकर सर. वी शूड नॉट लूक एट आर पॉलिटिकल डिफरन्सीस. हांवें सांगिल्ले ते भाशेन कित्याक थोडे म्हणटाय की एश जालें तेश जालें. आज गोंयकार म्हाका दिसता दे आर लाफिंग एट अस. वी आर बिकम अ लाफिंग स्टॉक. स्टील देर इज अ डिबेट. It's not neutral. No one is trying to highlight the issue. They are saying we don't seem to be all serious. Let us forget all these differences of the past. I remember, Speaker sir, that Magadista, as a young kid, I used to sit in these galleries and this issue was also then. I remember, Speaker sir, you were an honorable minister during that time. But Speaker sir, let us think out of the box. Let us face reality. That is what I'm trying to say. Let us come and understand what needs to be done. Because during that time, the NGOs or everyone's view is that you all get together. Get together and propose what mistakes have been done. Jenna Rajendra Kerkar uloita. Zaito to uloita. म्हाका दिसता आमचे मंत्री जे आहे, water resources minister, few days had met, taken their views. But what is his view, Speaker sir? He says that we as MLAs should first open the book, open that order. And it's a 4,000 page order. I would like to tell the Honorable House, Speaker sir, I have reached about 380 pages. And it is a very interesting order. But Speaker sir, how many of us have actually looked at it? I believe that we need to look at it because this is our future. It is our lifeline, Speaker sir. So somewhere we have failed. We have failed as MLAs, we have failed. We are newcomers, there is no doubt. But I am ready, Speaker sir, to take that responsibility. But time frame, as I stress, time frame. आता Mahadei म्हणची ही आमगेली एक आमची अस्मिताय. Mahadei म्हणची म्हणल्यार आमची राणां, जी आमची शेतां, माड, आमचो पावस, हे सगळे म्हाका दिसता स्पीकर सर काबार जातले. Recently now, few days back, Speaker sir, you all went and met the Honorable Water Resources Minister of the country, the Central Minister. And he made a statement. But now, one overseas Goan, I would like to read what he said. What was his response to the letter that he got? That based on the technical appraisal by the Central Water Commission, the DPR of Kalsa Bandura diversion scheme has been found to be acceptable from the hydrology and the interstate aspects. आता पयर तुम गेल्ले तेन्ना आम गोंयकाराक दिसलें की ओके कितें जाता. आतां हें लेटर येयलें म्हणटरी हांको म्हाका दिसता ऊस पेटला. स्पीकर सर, let us all understand that the issue today is that the center, I'm being very specific, the center has made Mahadei a political weapon.
We need to understand that. It is made a political weapon today, Speaker sir. Speaker sir, हांव मुखेलमंत्री आनी आमगेले मंत्री कडेन मागतां, आनी एक पावट मागतां, आनी रावतां की तुमी कितें काँग्रेसान केलें, कोण हूंय गेलो, कोण हूंय आहलो, हेजेर उलोवच न्हू. I also didn't prefer to speak on that. I prefer to place it on the table of the House. And Speaker sir, I demand that this be part of the resolution, that this House unanimously demands that the Central Water Commission must immediately withdraw the approval given to the DPR of the state of Karnataka. The central government should stop giving any permission to any proposal till the matter is decided by the court and Mahadei Water Dispute Tribunal. Third, Mahadei Water Regulatory Authority must be constituted immediately with its headquarters in Goa. Mahadei Wildlife Sanctuary should be declared as a tiger reserve. This House also should resolve that all MLAs will resign if the central government refuses to withdraw DPR within 15 days. I am ready to make that sacrifice if all of you all are ready, Speaker sir. And at the end, Speaker sir, I must also ask, see, this will create a constitutional crisis. Let us imagine. And this will put pressure on them. I also ask to amend that the government must adopt to this scientific approach for water management and start the work of bandaras on Mahadei. Thank you, Speaker. सदमाशय, म्हादैच्या विशयाचेर तुमी नंतर बापश्री उल्हास तुयेकर आनी कृष्णा सालकर हांणी जो मॅटर हाडिल्ले डिस्कशना खातीर ते आमचे माननीय मुख्यमंत्री तांकां ह्या विशया संबंदी खूब कळकळ आशिल्ल्या कारणान म्हादैचो हो विशय जो आसा तो सरकारा तर्फे रेजोल्युशन अशें करून घेतलें आनी एक हावसाक सादर केलें. त्या बद्दल माननीय मुख्यमंत्र्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हादय ह्या विशया संबंदी उलयता आसतना स्वाती महाशय, आमी नक्कीच जाणीव करून दिवपा सगळ्यांकच ह्या विश्वा संबंदी युनिवर्स, ह्या व्हडल्या युनिवर्सांतलो पृथ्वी हो ल्हानसो एक ग्रह ज्याचेर आज आमी सैम पळयतात. हजारांनी न्ही, लाखांनी वर्सां हो सैम जो आसा सो सांबाळ्ळो गेलो आनी म्हणूनच मागीर त्या सैमाचेर आज मानवजात जी आसा ती वावुरता. हे हर एक मनशान ताजी याद करपाक जाय, नोंद करपाक जाय, जाणीव दवरपाक जाय. पूण दुर्भाग्यान सवाती महाशय, म्हादई ह्या विश्वा संबंधी विशया संबंधी जी जिवनदायिनी वगैरे वगैरे सगळे विशय आमी विशेशण आमी वापरलेले आसात, भावनेन सामकी तळमळीन सामकी. त्या संबंधी आमचे शेजारचे राज्य जे आसा ते कसलेच शेजारपण न सांबाळटा आडमुठेपणान म्हादई संबंधी थंय जे कितें अत्याचार करून पळयता त्या संबंधी नक्कीच आज न्ही, 1990तल्यान स्वागत महाशय हो विशय गोंयान हाताळिल्लो आसा. 1990 धरून ते आतां पर्यंत जवळ जवळ 30-32 वर्सां जालीं. त्या शिमेचेर थंय कुरापती काडीत आसात. हे शेजार धर्माकूय धरून जायना, निसर्ग धर्माकूय धरून जायना सभात महाशय, आनी मनीस धर्माकूय धरून जायना. आनी म्हणूनच ह्या विशया संबंधी 1990तल्यान धरून ते आतां मेरेन जे कितें इव्हेंच्युअलिटी किंवा इव्हेंट्स जायत आसले आसा ताची थोडीशी नोंद घेवप खूब म्हत्वाचें. स्वाती महाशय,
30 एप्रील 2002 डायवर्शन करपाक परमिशन मेळ्ळें केंद्रा कडल्यान. पूण जेन्ना गोंयच्या जनतेन आनी गोंयकारांनी जेन्ना प्रखर विरोध दाखयलो तेन्ना हें डायवर्शन तेन्ना फाटीं घेतलें. त्यानंतर मागीर गोंय सरकारान मागलें की ट्रिब्युनल जावचें अशें म्हणून, कारण थंय कुरापती चालूच आशिल्ल्यो, मिडियाचे स्टेटमेंट येत आशिल्ले ह्या वटेचें उदक व्हरतलें त्या वटेचें उदक व्हरतलें अशें म्हणून. स्वाती महाशय हाजेर कर्नाटका मदीं भाग पडलें अंडरटेकींग दिवपाक, आनी तें अंडरटेकींग दिल्लें आसा की उदक बेजिनांतल्यान डायवर्ट करचें ना अशें म्हणून. स्वाती महाशय ट्रिब्युनल घडीत जालें. हें ट्रिब्युनल घडीत जालें तें 2006. ज्या ट्रिब्युनलान 2006 धरून ते 2018 पर्यंत हियरिंग्स घेतली, जवळजवळ 112 हियरिंग्स घेतली. आणि जेन्ना जेन्ना गोंयच्या सरकाराच्या गोंयच्या जनतेच्या नजरेक आयलें की थंय कुरापती म्हणजे हेवटच्यान उदक व्हरपाचे प्रयत्न चलतात, ह्या वटेच्यान उदक व्हरपाचे प्रयत्न चलतात, सर्वे करपाचे प्रयत्न चलतात, तेन्ना तेन्ना गोमंतक्यांनी विरोध दाखयलो, सरकारांनी बी पुढाकार घेतलो. आनीक 2018 हियरिंग जाले नंतर जे ट्रिब्युनलान ऑर्डर दिली त्या ऑर्डरीचो एक भाग हांव वाचून दाखयतां. जरी तांची अपेक्षा आशिल्ली की आमकां उदक दिवचें म्हणजे तांकां उदक दिवचें, हें जवळ जवळ 35 TMC तांकां 3.9 TMC भायर व्हरपाक दिल्लें आसा, ज्याचेर गोंयकारान आनी गोंयच्या सरकारान तेन्ना देखून ते आतां पर्यंत तीव्र विरोध केल्लो आसा की हें उदक डायवर्ट जावचें न्ही म्हणून आवट ऑफ बेजीन. विथीन द बेजीन जें आसा पळय न्ही तें कितें उदक वापरचें ह्या बद्दल दुमत ना. स्वाती महाशय ट्रिब्युनल दिल्ली ऑर्डर जी आसा पळय न्ही तो ऑपरेटीव पार्ट जो आसा पळय न्ही हांव सहज 3-4 वळी वाचून दाखयतां. In order passed by this tribunal on 17/4/2014, while disposing IN number 1 of 2012, filed by the state of Goa, will continue to be operative and will stand vacated or revoked only after what? The state of Karnataka prepares revised detailed project report, that is DPR, for consumptive users within the basin and or diversion of water outside the basin, including the reservoir losses, etc., for not more than 1.72 TMC at the proposed Khalsa Dam site as permitted under Clause 9. The revised DPR of a diversion scheme at Khalsa Dam site is apprised by the central agencies and is duly cleared. ताजी मुखार न्ही. All mandatory clearances are obtained as per law. हे जावंक जाय, जें आमचो जावं ना. And स्वाती महाशय मुखारली खूब म्हत्वाचें आसा. The state of Karnataka is allowed to take up the works as per duly approved revised DPR either by the Mahadei Water Management Authority or the Union Government. म्हणजे आज जो एप्रायड जाल्लो DPR जो आसा ताजे मुखार सगळे सोपस्कार करून ह्या गव्हर्मेंटा शेजाऱ्यांनी परत वचपाक जाय. एक तरी वॉटर ट्रिटमेंट ऑथॉरिटी आसा ताजे कडेन, वॉटर ऑथॉरिटी बॉडी वता आसा ताजे कडेन, किंवा सेंट्रल युनियन. काय जावना अजून. आमचे मुख्यमंत्री हांणी जेन्ना हें लक्षांत आयलें की DPRचे प्रायज जाला अशें म्हणून इमिजिएटली डिसिशन घेतलें, कॅबिनेट घेतली स्पेशल, आनीक दिल्लीक तरक गेले. हांवूय जेन्ना म्हजी 5 तारखेक 6 तारखेक जेन्ना भोपालाक मिटींग आशिल्ली तेन्ना आमचो सेंट्रल वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर जो आसा श्री शेखावतजी, हांवें तांकांय ब्रीफ केलें आनी लेटर रिटर्न दिलें. माननीय मुख्यमंत्री आसात
आनी तांचे वेळार आमी सगळे बाकीचे सगळे आपयल्ले, सगळे पार्टीचे डेलिगेट्स आपयल्ले की आमी एक डेलिगेशन घेवन या अशें म्हणून. तातूंतले आमी 7-8 जाण आमी जे गेले, आमी आमची बाजू मानिल्ली आसा. आनी लक्षांत घ्या स्पिकर सर, म्हाका गोंयकार हें सांगन दिसता, वी आर नॉट डिसहार्टन, वी आर कॉन्फिडंट दॅट वी आर गोइंग टू विन दीस एट अ गव्हर्मेंट लेवल and definitely at a Supreme Court level. So ती महाशय सुप्रीम कोर्टान डायवर्शन जे उदकाचें आसा, जेन्ना आमी पेटिशना फाटलें पेटिशन आनी आमचे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट फाटलें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जेन्ना 3-4 आमी फायल केल्ले आसात, तातूंत सुप्रीम कोर्टान स्टे दिल्ले आसा. देर इज नो डायवर्शन इज पॉसिबल टील द हियरिंग. आनी त्या बरोबरच अजून जी एक्सप्लेनेटरी एप्लिकेशन्स दिल्ली ट्रिब्युनला कडेन, not a single application has been taken up by hearing by tribunal. Tribunal चे 2000 ऑर्डर जाल्यानंतर 2018 पासून ट्रिब्युनलाची परत मिटिंग जावना. Seeking explanation under section 5/3 of ISRW 1956 ही सगळी पेंडिंग दवरल्यात अशें म्हणून ट्रिब्युनलान की लेट द सुप्रीम कोर्ट गिव अ डिसिजन. आणि म्हाका स्वता कॉन्फिडन्स आसा, ज्या पद्दतीन आमची लिगल फ्रेटर्निटी आसा तांणी जी केस मांडल्या, आमच्या अधिकाऱ्यांनी ज्या पद्दतीन थंय पॉयंट्स दिल्ले आसात, बाजू मांडिल्ले आसा, त्या अनुसार आमकां सुप्रीम कोर्टांत हाजेर न्याय खंयच मेळना जर जायत न्याय थंय मेळटलोच. पूण त्या पेक्षाय हांव सांगता की आमकां दिल्लीक दूर नाही है, आमकां थंय न्याय मेळटलो. सो ती महाशय ट्रिब्युनलान जे निर्णय दिले ताजेर सगळ्यांचें दुमत आसा, इन्क्लुडींग कर्नाटका, इन्क्लुडींग महाराष्ट्र. बेजिकली पयलो पॉयंट खंयचो जर जायत, क्वांटम ऑफ वॉटर, उदकाचो क्वांटम कितलो. ट्रिब्युनल ऑन देअर ओन जे 188 म्हटलां ताजेर आमचें मत ना, आमी मान्य करूना तें. आमचें मत अशें की तें कमी, आनी कमी म्हणपाक कारण आसा. सुभाष महाशय, गोंय जें आसा पळय न्ही तें 3702 किलोमिटर. कर्नाटकाचें राज्य आसा जें आमचे कडेन झगडटा, कुरापती काडीत आसा फाटल्या 30 वर्सांक, शेजार धर्म जो आसा पळय तो मानिना, हांव निशेध करता तांचो. 1,91,791 स्क्वेअर किलोमिटर. सो अशें परत हांव रिपीट करता, हें कर्नाटका राज्य जें आसा तें 1,91,791 स्क्वेअर किलोमिटर्स. आनी सोबीत गोंय हें भारत देशाचें. ही सुंदर भूमी 3,702 किलोमिटर. कर्नाटका कडेन आज जवळ जवळ 20 वयर न्हंय आसात. गोंया कडेन फक्त 9च न्हंयो. तातूंतले 4-5 न्हंय अशे आसात ल्हान ल्हान येद्योच म्हटल्यार जाता. आनी ताजेर वांकडी नजर दवरून आज डायवर्शन करपाक पळयता. स्वाती महाशय, हे डायवर्शन जें आसा पळय न्ही तें जावचें ना अशें म्हाका तरी खात्री आसा. स्वाती महाशय, जी आमी बाजू कोर्टान मांडिल्ली आसा आनी केंद्रा कडेन मांडिल्ली आसा, त्या बाजू वयल्यान म्हाका खात्री आसा आनी गोंयच्या जनतेक हांव हमी दिवंक सोदतां, सरकार तर्फे बीन, की आमी सगळे प्रकारचे प्रयत्न करतले. वी विल फायट टूथ अँड नेल टू डिफेंड द बाजू, म्हणजे गोंयकाराची बाजू आसा ती मांडपा संबंदी आनी जिखून हाडपा संबंदी. स्वाती महाशय, फाटल्या 4 म्हयन्यांत आमी जवळ जवळ 15 सुमार लेटर्स वेगवेगळ्या स्तरांचेर, इवन फाल्यां 25 तारखेक एक शक्यता आसा कमिटी मिटींग जावपाची, एक्सपर्ट एप्रायझल कमिटी ऑन एनवायरमेंट पर्टेनिंग टू रिवर व्हॅली. ही 25 तारीख जावपाची शक्यता आसा. आमकां जेन्ना नजरेक आयलें तेन्ना इमिजिएटली आमी सायटीचेर वचून पळयलें, पळय जाल्यार थंय आजून पर्यंत कर्नाटकाचें कांय येवं ना. एखादी येवंक शकता. वी आर किपींग ए ट्रॅक ऑफ इट so that we put our objection. In fact, we have already submitted our objection.
जे ज्या स्तराचेर विरोध करपाक जाता त्या सगळ्या स्तरांचेर कोर्ट आनी कोर्टाच्या व्यतिरिक्त सुद्दां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जितले जितले म्हणून आर्म्स आसात, जितले जितले म्हणून एजन्सीज आसात, जितले जितले म्हणून कमिटीज आसात, हे सगळे कमिटी मुखार फाटल्या 15 दिसांक किंवा ताजे पयलीं सुद्दां ऑब्जेक्शन्स आमी घालून दवरले आसात. स्वाती महाशय, आमचे इश्ट खूब जाण उलयले, बाबा युरीक म्हाका सांगून दिसता तुमगेलो थंय कर्नाटका जो लिडर आसा तो म्हणटा 4000 कोटी मोडटलो म्हणून गोंयकाराच्या नाकार मूड मारून. सांग मातसो भायर वचून, हें आमकां बाधक म्हणून, हें आमकां बाधक म्हणून सांग. ताणें जर एक स्टेटमेंट काडलो जर एक वाक्यान इन वन सेंटेन्स आमकां गोंयचें उदक नाका, आमकां म्हादईचें उदक नाका, इतलेंच म्हणल्यार जाता. इतलेंच म्हटलें जर जाता, तुमची हांगसर नाग जे आसा पळय न्ही सांबाळे वयतले. पूण आज म्हणटा तो 4000 कोटी आपूण मोडटलो अशें म्हणून, आनी म्हादईचें उदक आपूण व्हरतलोच म्हणजे आमीच करतले ते अशें म्हणटात. लक्षांत घेयात. स्वाती महाशय, अशा प्रकारची भाशा ही भारत देशांत सोबना. जो भारत देश ही विश्वाची माझी घरं म्हणटा. आनी म्हणून ह्या एकंदरीत विशया संबंदी हांगसर म्हजे बरयल्लें आसा 2008, 2010, 2012, 2018, 18च्या नंतर मागीर 20, 21 मध्यंतरी कोर्टान सुप्रीम कोर्टान हियरींग घेतली 21 2021 आनी बरोबर तो 20 आनी 21 तो कोरोनाचो टायम आशिल्लो आनी त्यामुळे मुखार हियरींग जालें ना. आनी जे प्रेजेंटेशन आशिल्लें तें इतलें वॉल्युमिनियस आनी त्यामुळे मागीर आमी मागलें आनी बाकीच्या राज्यांनी मागलें की हें मुखार फिजिकली हियरींग जालें बरें अशें म्हणून. आनी आमी वाट पळयतात आतां मुखारल्या काही म्हयन्या भितर हें हियरींग येतलें. फाटल्या 2 म्हयन्याक 2 वेळा हें हियरींग आयलें पूण बोर्डाचेर आयलें ना, सुप्रीम कोर्टाचेर, आनी त्यामुळे हें जावंक शकलें ना. पूण म्हाका आमकां खात्री आसा ज्या पद्दतीन आमची बाजू मांडिल्ली आसा, ज्या पद्दतीन आमी लिगल एडवायस घेतिल्लो आसा, आमची लिगल कावन्सील जे आसा पळय न्ही, ज्या पद्दतीन बाजू तांणी वयर मांडिल्ली आसा, दिल्लीक आनी थंय बीन दोनी कडेन आमी जिखूंक शकतले आनी जिखतले. स्वाती महाशय, वायल्ड लायफ खेळ करपाचो ना, आमी जस्ट कल्पना करपाक जाय. स्वाती महाशय, धोरया अशें की मनीस नाशिल्लोच जाल्यार कर्नाटकाची ती न्हंय कितली सुंदर आसता आशिल्ली. त्या डोंगरांतल्यान व्हाळत व्हाळत येवपाचें, त्या झाडा कडेन खेळत येवपाचें. हांव सेंटिमेंटूय उलयना, पूण दॅट इज वॉट इज सैम. आमच्या स्वार्था खातीर आमकां अमकी जाय, तमकी जाय, तमकी जाय, हें जाय, तें जाय, म्हाका सगळेंच हांव व्हरपण व्हरतलो, हें जावंक शकना. निसर्गाचे स्वाती महाशय, निसर्गाचे नियम आसात, ते नियम पाळपाक जाय. आमी आमची सगळी बाजू लिगली पॉलिटिकली सारकी स्ट्रॉंग बरे पद्दती मांडिल्ली आसा. आनी जेन्ना त्यामुळे हांव विश्वासान म्हणटा येस, आमकां देवाची साथ आसतली. स्वाती महाशय, हें म्हणटा आसतना विड्रॉल ऑफ DPR मागला आमी, विड्रॉल ऑफ DPR मागला. ताजे मुखार उचले स्टेजी आसा, हांवें उदक सांगलां तशें. त्याच बरोबर डायवर्शन ऑफ उदक जावपाक जायना. आनी तिसरी आमी मोठी गजाल मागल्या ती म्हटल्यार वॉटर ऑथॉरिटी जावपाक जाय, वॉटर डिस्प्यूट ऑथॉरिटी. आनी ताजे मुखारली स्वाती महाशय आनी एक सगळ्या मेंबराच्या म्हायती सांगता. द सेंट्रल गव्हर्मेंट शॅल कॉन्स्टिट्यूट एन ऑथॉरिटी called Mahadei Water Management Authority to implement the report and final decision of a Mahadei Water Dispute Tribunal. Mukar 1351 point. Authority shall own and operate the projects for diversion of Mahadei waters located in the state of Karnataka and the state of Maharashtra. आनी म्हणून मागता आमी ती ऑथॉरिटी की फाल्यां गोंयाक फटोवपाक जायना. जें उदक वापरता, कितलें जें उदक वापरता त्या उदकाचेर आमची नजर उरची. ज्या ऑथॉरिटी भितर आमचो गोंयचो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह आसतलो आनी बाकीचे 4 इंडिपेंडंट आसतले, ज्या वेळार आमकां इत्थंभूत म्हायती जे आज आमकां रावचें पडटा की आमकां एका परमिशन दितले आनी आमी आमचे मुख्यमंत्री आसा ते टीम घेवन वतले, त्या पेक्षा ही ऑथॉरिटी जी आसा ती कंट्रोल करतली. आनी हांगसर क्लियर म्हणिल्लें आसा की महाराष्ट्रांत कर्नाटकांत कितेंय एखादी प्रोजेक्ट जालो जर जायत ताजो फूल कंट्रोल जो आसा पळय न्ही तो हे ऑथॉरिटी कडेन उरतलो, गोंयचे प्रोजेक्ट्स न्ही. आनी म्हणून जे
सायंटिफीक प्रपोजल घेतला पळय, दिला सजेस्ट केला पळय न्ही, ताजेर आय एम ऑलरेडी वर्किंग ऑन. माननीय मुख्यमंत्री आनी हांव दोगूय ताजेर त्या विशयाचेर काम करतात आनी म्हणटा की 2023 डिसेंबर पर्यंत धारबांदोडा मतदारसंघ जो आसा आनी सत्तरी जो मतदारसंघ आसा ह्या वटेच्यान 2 डॅमाची आमी सुरवात करतात. आनी अजून जे 65 बंदाराज किंवा डॅम्स आसा, स्मॉल डॅम्स आसात, ताजेरी बी आमची कार्यवाही जी आसा पळय न्ही ती सुरू जाल्ली आसा. एकंदरीत गोंयाक, गोंयच्या जनतेक आनी भावी पिढीक न्ही फक्त मुखारली 25 वर्सां, 50 वर्सां किंवा 100 वर्सां कितें जाय ताजें रक्षण करपा संबंद न्ही हें सरकार फाटीं पडून रावचें ना, इतलें हांव सांगतां. आनी म्हजी ल्हान उतरां सोंपयता आसतना येस, आमी खरें म्हटल्यार हांगसर उलयता आसतना ह्या प्रकारचे ल्हान सुद्दां एक शब्द आसपाक जायना की हाजे बाबतींत ताजे बाबतींत ताजे बाबतींत. हांवें फक्त म्हटलां, एकच सांगलां, आय कुड अदरवायज रिफर सो मेनी थिंग्स, आय हॅव नॉट रिफर्ड. कारण आमी गोंयकारांनी ती सेंक्टिटी आनी ती युनिटी म्हणटा पळय न्ही दाखोवचीच पडटली. फक्त एकच म्हटलां, कारण त्या मनशाक तुमच्या लिडरान जर म्हटलें जर जायत पंक्चर जाता, तें म्हणचें अशें म्हाका दिसता. स्वाती महाशय, म्हजे विचार, भावना आनी म्हजी एक्शन सभाघर मुखार दवरल्ले आसा, गोंयच्या जनते मुखार दवरल्ले आसा. देव बरें करूं. Honorable Chief Minister. सभापती महाशय, म्हादईचेर आमी गव्हर्मेंट रेजोल्युशन्स मांडले. पयलीं अंडर रूल 64 डिस्कशन जावचें असोच विशय आशिल्लो. ताज्या उपरांत स्पीकर सर एकंदर दिसलें की ह्या हावजाचें एकमत जावप गरजेचें आसा. ह्या हावजांतले 40 मेंबर एकी कडेन येवप आनी गव्हर्मेंट रेजोल्युशन पास करप. निदान जे विशय जाले, आमी जेंकां आफयले, जे येवंक ना, ते खंय तरी सायडीक वचून आतां तरी विरोधक ह्या विशयाचेर एकी कडेन जातले अशी अपेक्षा करून आमी गव्हर्मेंट रेजोल्युशन पास करपाचें ठरयलां. हांव सोंपयता आसतना रेजोल्युशनाचे मुद्देय सांगता. स्पीकर सर, ह्या हावजांतले 40 मेंबर म्हादई ह्या विशयाचेर उलयले. हांव मुद्दामून स्पीकर सर परत एकदां तुमकां याद करता, म्हादई हो विशय म्हणजे जवळपास 30 वर्सां ह्या विशयाचेर आमची कर्नाटक राज्या बरोबर झगडीच आसा. आमी केंद्रा बरोबर वेगवेगळ्या विशयाचेर डेलिगेशन यो वच सुरूच आसा आनी कोर्टातूय बी गेली कितलींशींच वर्सां स्पीकर सर आमची झगडी सुरू आसा. स्पीकर सर, हांव कोठंबी गांवांत रावतां, ज्या गांवांतल्यान म्हादई नदी मांडवी नदीक मेळटा. गांजे हो बंदारो ज्या जाग्यार बांदला, लिफ्ट इरिगेशन ज्या जाग्याचेर आसा तो आमच्या हेवटेंतल्यान आंबेशी लागता, विच इज एन अगेन पाळी ग्रामपंचायत. थंयच्यान फुडें येयल्या उपरांत उसगांव ब्रिज लागता. उसगांवच्यान फुडें येयल्या उपरांत कोठंबी गांव. हांवें मुद्दामून म्हटलें की सॅलॅनिटीचोय विशय मांडलो. हांव परत परत म्हणजे वेगवेगळ्या विशयाचेर येता डिटेलान. हांवें फक्त सांगलें कारण म्हादई न्हय म्हाका परकी न्ही. हांवें म्हटलां म्हाका आई पेक्षाय चड. आनी हें सांगता आसतना हांव परतूय रिपीट करता की म्हादई न्हंय खातीर आतांच न्ही, म्हणजे हांव आमदार नासतानाय बी म्हादईच्या आंदोलनांतलो एखादो कार्यकर्तो म्हणून आनी ताज्याय उपरांत आनी हाज्याय फुडें स्पीकर सर, थोड्या जाणांचे वातावरणा प्रमाणे डिसिजन्स बदलता. म्हाका खंयसरूच राजकारण करपाचें ना, हांव परत सांगतां. बट सगळ्यांनी हें उलोवन परत कोण खंय चुकला, कितें चुकला हें प्रत्येक फावटी दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. त्या खातीर म्हाजें डिसिजन वातावरणा प्रमाणे बदलना. हांव सत्तेन नासलो, हांव आमदार नासलो, कांयच नासलो तेन्नाय म्हादईच्या बरोबर आसलो, म्हादई खातीर लडपाक आसलो. आज मुख्यमंत्री आसा जाल्यारूय म्हादई खातीर लडपाक आसा आनी हाज्याय फुडें आसतलो. हें हांव रिपीट करतां. स्पीकर सर, हांव फक्त थोड्यो गजाली पयलीं सांगतां, कारण ना जाल्यार लोक वेगळी मॅसेज घेवन वयतलो. एकटो उठोन जो हांगा येवन नाचोंक लागलो, कित्याक नाचला तो थोड्या जाणांक कळोंक ना आनी तेजोच फोटो छापून हाडलो. तो कितें सांगतालो आमकां हावजांतल्यांकूच खबर आहा, भायल्यांक खबर ना. म्हादईचेर डिस्कशनूच घेवं नाका म्हणलो. सुप्रीम कोर्टांत मॅटर आसा त्या खातीर तुमी डिस्कशन घेवं नाका. अरे हें कितें नाका जाल्लें? ताका म्हाका दिसता एडवोकेट कार्लूस हाणें एक्सप्लेनूय केलें. बाकीच्यांनी म्हणजे आमचो बाब रोहन हाणें उठोनूय सांगलें
आमी सांगपाचोय प्रयत्न केलो. स्पीकर सर तुमीय सांगले, बट अशें फाल्यां पिक्चर क्रिएट करतले की म्हादई खातीर म्हाका भायर काडलो म्हणून. म्हाका तें म्हटलेलें नाका, कारण आज थोड्या जाणांनी पयले पेजीर छापून सुद्दां जालें. फाल्यां चुकून पयले पेजीर परत म्हादई खातीर म्हाका हावजाच्या भायर काडलो, सरकारान भायर काडलो हें म्हणपाक नाका. जो मनीस सुप्रीम कोर्टाचो भंय दाखोवन तुमी डिस्कशन करूं नाकात हें सांगतालो, आनी आमी ताका परत परत सांगताले की तूं तें तशें म्हणूं नाका आनी तसो विशय ना, तूं उलय, तुका जें मांडपाचें तितकें मांड, हें ताका परत परत रिपीट करताले. पण तरी सुद्दां तो धांवत धांवत स्पीकर सर वेलात आयलो आनी ताका म्हणजे तुमच्या सगळ्या जे हे आशिल्ले तांच्यांनी भायर व्हरून पावयलो. स्पीकर सर, दुसरी गजाल, बाब मायकल बऱ्याच जाणांनी उलयता आसतना हांव मुद्दामून म्हणजे थोड्या जाणांनी आपले उलयता आसतना प्रत्येक जाणांनी आपल्या म्हणजे म्हादई बाबतींतल्या नॉलेजीन प्रत्येक फावटी भर घातल्या, मुद्दामून म्हणजे ॲड करीत गेल्या आनी खंय चुकलां तें मागीर सांगता हांव थोडेशें. स्पीकर सर, जवळपास आमी 22 जानेवारी 2018 लेजिस्लेटरा खातीर म्हादईचेर एक प्रेजेंटेशन घेतलेलें PAC हॉलांत. स्पीकर सर, तें जर प्रेजेंटेशन आयकलेलें जाल्यार म्हाका दिसता खरेंच बरें जावपाचें. खूब जाणांक म्हादई कितें ही कळपाची, पत्रकार आनी थोडे लेजिस्लेटर प्रेजेंटूय आशिल्ले. हांव डिटेलान वचना. स्पीकर सर, ताज्या उपरांत आमी जवळपास 28 जानेवारी 2018 आमी म्हादईच्या पर्टिक्युलरली कणकुंबी हांगासर म्हणजे विजीट केल्ली आनी तेन्नाचे स्पीकर सर फोटोग्राफ म्हणजे कशा पद्दतीत कणकुंबीच्यान 3 किलोमिटर तांच्यांनी जो कळसा नाला तयार केला. मायकलान सांगले त्या प्रमाणे 6 जाण थंयसर आमदार, तेन्नाचे आमदार पावले आनी तेद्या वेळार तेंच्यांनी पळयलें की एक्झॅक्टली कशा पद्दतीत हें सगळें जालां. स्पीकर सर, हांव सगळ्या तारखांनी वयचो ना, तरी सुद्दां म्हणजे बाब विजय सरदेसाय हांच्यांनी उलयता आसतना की तेंच्यांनी मुद्दामून जेन्ना 14 ऑगस्ट 2018 तांच्यांनी ट्विटूय केलो आनी ट्वीट करता आसतना सांगलें, इट इज अ विक्ट्री फॉर द पीपल ऑफ गोवा. आवर स्टँड हॅज बीन vindicated and we have qualitatively and quantitatively won. Our party and our minister has been on a forefront of the struggle and on the top of the things the right from the beginning, and our legal team has been able to convince the tribunal of a reasonable prayers. I have been personally been monitoring and proceeding, and we have been demonstrated our commitment to in the interest of the गोंयकार. हे सगळें आनी तांच्यांनी म्हणजे ट्रिब्युनलान दिल्लो एवॉर्ड, नो डावट त्यांनी म्हटलें हांवूय आशिल्लो रिजोल्युशन, बट तांच्यांनी पटोवन दिलें कितें म्हणून खंयच्याच पद्दतीत आमकां आनीक सुप्रीम कोर्टात ह्या एवॉर्डाची चॅलेंज करपाची गरज ना म्हणून. स्पीकर सर, आतां म्हाका उलोवनी. स्पीकर सर, हांव परत एकदां सांगता. स्पीकर सर, हांवें तूं उलयतना कांयच डिस्टर्ब करूं ना, हांवें थंडपणे आयकलां. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांवें पाऊण वर आयकलां. स्पीकर सर, परत सांगता हांवें अर्दे वर आयकलां. विजय बाब, एक मिनट. स्पीकर सर, हे पळय तुज्यात आयक. स्पीकर सर, विजय बाब, म्हाका दिसता तुवें नोट डावन करचें कितें आसता आनी मागीर तूं उलयता. मुख्यमंत्र्याक उलोवं दी. तुजोच मंत्री स्पेशली तेणी परत प्रेस घेवन सांगलें. हांव बसून घे, मागीर नोट डावन करून उलय मागीर. स्पीकर सर, तुका जें सांगपाचें मागीर सांग तूं. स्पीकर सर, हांवें ताका मात्तूय डिस्टर्ब करूंक ना. हांव फट मारिना आनी म्हाका फट मारपाची म्हादईच्या बाबतींत गरज ना. स्पीकर सर, खंय चुकला जाल्यार चुकला म्हणपाची म्हाजी तयारी आसा. नोट डावन कर मागीर विचार. स्पीकर सर, चुकलाय जाल्यार चुकला म्हणपाची म्हाजी तयारी आसा. हे बाबतींत फट मारून हांव खंयच वचूं शकना. कंटिन्यू कर. स्पीकर सर, त्या खातीर म्हणजे म्हाका दिसता हांवें फक्त इतक्याच खातीर म्हटलें, बाब राजेंद्र केरकाराक जो आतां आफयलो पळय न्हू, तेन्ना आमी हांगाच आफयल्लो. हांगा आयकलेलें जाल्यार आनी थंय आयकोंक वचपाची गरज नासली म्हणून बऱ्याच जाणांक. आनी तेद्या वेळार थोड्या जाणांचे कॉन्फ्लिक्टूय जाल्ले. मदींच NGTनूय कोणी एपियर केल्ले आनी त्या वेळारूय बी म्हणजे तो विशय जो NGTन
ना वयचे न्ही सुप्रीम कोर्टात वचूंक नासले, ह्योय गजाली स्पीकर सर त्या वेळार जाल्ल्यो. स्पीकर सर, हें सगळें सांगता आसतना हांव मुद्दामून हें तुमकां हांवें फक्त पेपर इतक्याच खातीर दाखयले की हो सगळो विशय कंटिन्युअसली आमी मांडीत आसा. स्पीकर सर, मार्च 2019 हांव मुख्यमंत्री पदाची हांवें पदभार सांबाळ्ळो आनी मार्च 2019 उपरांत आमी जुलय 2019 म्हादई ट्रिब्युनलान दिल्लो अवॉर्ड सुप्रीम कोर्टात चॅलेंज केलो. आमच्या पयलीं हो अवॉर्ड कर्नाटकानूय चॅलेंज केल्लो, महाराष्ट्रानूय चॅलेंज केल्लो आनी आज आमी जी सुप्रीम कोर्टात आमची बाजू स्ट्रॉंगली जर मांडूंक शकता आसत जाल्यार तो अवॉर्ड चॅलेंज केल्ल्या कारणान जर आमी करूंक नाशिल्लो आसलो जाल्यार रिजनलान सांगलां तशें लढाय आमी तेन्नाच हरलेले. म्हणून म्हजें म्हणणें आहा की आमी आज सुप्रीम कोर्टात आमचो स्टँड जो आसा हो खूब बऱ्या पद्दतीन मांडपाक शकता. तेणी 2-3 गजाली मुद्दामून विचारल्यो त्यो हांव फाटल्या टेन्युअरान वचना, हांव मागीर थोडीशी युरीन उलयल्या त्या 2-3 गजालींचेर फक्त लक्ष दिता. तो राजकारण ना म्हणून तेणी 2-3 पत्र दवरले. हांवूय दिता पत्र ऑन द टेबल ऑफ द हावस दवरता, ते पळोवचें तुवें तेज्या उपरांत. स्पीकर सर, सॅलॅनिटीचो विशय जो आसा कंटिन्युअसली जलशक्ती मंत्रालया कडेन आमी मांडलो. एकदां न्ही 2 फावटी सॅलॅनिटी जो आसा विच इज अ थीन आमी म्हणटा जें उदक खारट जाता. म्हादईचें उदक हें सर्टन लेवला पर्यंतच, म्हणजे फॉर एग्जाम्पल जर सांगपाचें जालें आसत जाल्यार तें केन्ना उजगांवच्या पुला फुडें तें खारें उदक जायना आनी ताकाच लागून थंयसर ज्यो खुबे तिसरे जे थंयसर मेळटा त्यो त्या भागांत मेळटा, तेज्या म्हणजे अप टू द खाजन पर्यंत आमच्या मेळटा, तेज्या फुडें मेळना. हें हांवें उदाहरण म्हणून सांगलें. ताज्या सकयल मेळना एकदां, कारण तें साया उदकाकूच मेळटा. आमी सॅलॅनिटी टेस्ट इतक्याच खातीर मांडलें, जर म्हादईचो फ्लो गांजेच्यान येवपी उदकाचो जर फ्लो फाल्यां सकाळीं कमी जालो जाल्यार हेजी सॅलॅनिटी वाडत स्पीकर सर वयर वयतली. आनी आमी ज्या हांवें उदाहरण म्हणजे आमी 6 कडल्यान उदक लिफ्ट करता. हांवें एकीच कडलें सांगलां. आमी ज्या गांजेच्या आतां जो आमी बंधारो घातला थंय पर्यंत जर पावत जाल्यार इन फ्युचर भंय आसा की फुडलें उदक खारें जात काय कितें. ही सॅलॅनिटी जी आसा ही आमी ह्या पिरियडांत आमी करून घेतली आनी तेजोय रिपोर्ट हो सुप्रीम कोर्टात सबमीट केला स्पीकर सर. आनी परत म्हणजे ट्रिब्युनला कडेन हेजो रिपोर्ट जो आसा होय ट्रिब्युनला कडेन आमी परत आतां फॉर्म जाल्या उपरांत दिला. स्पीकर सर, आमी सुप्रीम कोर्टांतल्यान हाजी जी कमिटी आशिल्ली की इन्स्पेक्शन करपाक जाय, एट प्रेजेंट म्हणजे तांच्यांनी काम कितें केलां कर्नाटकान, म्हणजे कळसा नालाचेर कितें केलां, हलताराचेर कितें केलां, बंडुराचेर कितें केलां, हाजी इन्स्पेक्शन कमिटी सुप्रीम कोर्टा कडल्यान अप्रूव करून घेतली. आनी हाजे 3 मेंबर महाराष्ट्र म्हणजे SC इंजिनियर ऑफ कर्नाटका, महाराष्ट्रा आनी गोवा हाजी तिनूय खंयसरूच हाजो 3 जाणांचो रिपोर्ट हो एकत्र जायना जालो. सो डॅट आमी ताजोय रिपोर्ट वी हॅव सबमिटेड ऑलरेडी, म्हणजे इन्स्पेक्शन रिपोर्ट एज पर द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आमी होय रिपोर्ट जो आसा हो सुप्रीम कोर्टात सबमीट केला. म्हणून तें सांगता म्हणजे आमी खूब बऱ्या पद्दतीन महाराष्ट्राच्या बरोबरी उलोवन होय विशय जो आसा हो करपाचो केलो. स्पीकर सर, आमकां सगळ्या जाणांक म्हणजे कंप्लिटली हांव म्हादई कितें हें सांगपाक वचना, फक्त एकूच खूब बऱ्या पद्दतीन टायम्स ऑफ इंडिया ह्या पेपरांत म्हणजे फाटले 2 दीस आयच्याय पेपराचेर तांच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन कितें म्हादईचें बेजीन कितें आसा, म्हादई खंयच्यान म्हणजे डायवर्ट करूं शकता, खंयसर डॅम जातले हें तेंच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन केलां. आनी म्हाज्या पयलीं उलोवपी सगळ्या जाणांनी म्हणजे खंयसर एक्झॅक्टली बंद जातले, खंयसर म्हणजे आमी एक्झॅक्टली म्हादईचें उगम स्थान खंयच्यान, हलतारा खंयच्यान, परत बंडुरा खंयच्यान, हें खूब बऱ्या पद्दतीन सांगलां. सगळ्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेनूय केलां. आनी हांव तितून डिटेलान वचना, बट तेंच सांगता आसतना म्हणजे कितलें म्हादई ट्रिब्युनलाचो अवॉर्ड कितें जाला, होय बी ट्रिब्युनलाचो अवॉर्ड जो आसा हो आमचे मंत्री बाब सुभाष शिरोडकर हांच्यांनी एक्सप्लेन केल्लो आसा. हांव स्पीकर सर, हांव जाय जाल्यार ह्या सगळ्या केसींचो स्टेटस एक्झॅक्टली कितें म्हणजे सुप्रीम कोर्टात आमची खंय केस आहा, केन्ना आमी तेका कशा पद्दतीन आमी अपियर जाल्या, आनी इवन दो कशा पद्दतीन आमी आमचे रिपोर्ट सबमीट केला,
इवन दो इंटरलॉकेटरी एप्लिकेशन्स जो आसा हो आमी सबमीट केला. फक्त तांचें म्हणणें आसा की अर्ली हियरींग आमी कित्याक मागूंक ना हो एकूच तांच्यांनी सांगला. डॅट इज आवर स्ट्रॅटजी स्पीकर सर. कारण आमी अर्ली हियरींग जरी मागूंक ना सर, डॅट इज आवर स्ट्रॅटजी. आमकां जेन्ना गरज आसा तेन्ना आमची लिगल टीम हे क्लोजली मॉनिटर करता आनी डेफिनेटली स्पीकर सर आमी अर्ली हियरींग ज्या वेळार मागपाक जाय. कारण आत्ताच्या घडीक आमकां ज्या जाग्यार तांकां ऑब्जेक्शन हाडपाक जाय स्पीकर सर, ज्या जाग्यार आमकां तांकां प्रॉब्लेम क्रिएट म्हणजे ज्या जाग्यार आमकां प्रॉब्लेम तांकां क्रिएट करपाक जाय त्या जाग्यार आमी इन रायटिंगान आमी ऑलरेडी सगळी कडेन एप्लिकेशन स्पीकर सर दीत आसा. त्या खातीर आमी आय जो फायल करपाचो आसा हो आय आमी फायल केला. आमची लिगल टीम स्पीकर सर, आमची लिगल टीम स्ट्रॉंग आसा आनी टेक्निकली आमची टीम जी आसा हिची सावंड आसा आनी टेक्निकली हाजो सगळो स्टडी जो आसा हेजो कंटिन्युअसली आमची टीम करीत आसा. स्पीकर सर, हांव चड विरोधकांच्या बाकीच्या टिकांनी सगळ्या वचना. आमी स्पीकर सर जो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या सेंट्रल वॉटर कमिशनान जो तांकां प्रोजेक्ट एप्रेजल जो दिला ताजोय कंप्लिटली स्टडी आमच्या लिगल टिमीन आनी टेक्निकल टिमीन दोगांयनी केल्लो आसा. रिलेटेड टू दॅट म्हणजे त्या खातीर आमकां ज्या जाग्यार परत ऑब्जेक्शन दिवपाक जाय आनी आमी म्हटलां की DPR एप्रुवल दिला तो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियात फाटीं घेवचो हो डिमांडूय बी आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन केला. इवन दो म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करची होय बी कंटिन्युअसली डिमांड आमी स्पीकर सर दवरला. आनी हांव खात्रीनिशी सांगता की म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी ही जाता तितके बेगीन फॉर्म जातली. स्पीकर सर, आमचे सगळ्यांचें म्हणणें आसा आनी हांवूय बी सांगता की हलतारा आनी कळसा ह्या नाल्यांतल्यान तांच्यांनी उदक डायवर्ट केलां. दीस इज ऑन रिकॉर्ड. आमकांय सगळ्या जाणांक खबर आसा. आतां फक्त इतकेंच आसा की सुप्रीम कोर्टात जेन्ना आमी दाखोवन दिलें की हे 3 किलोमिटरचे कणकुंबीच्यान तुमी डायरेक्टली डिस्ट्रक्शन जे करून उदक हांवें जें दाखयलें, इट इज एप्रॉक्सिमेटली फ्रॉम द कणकुंबी जो गोवा बेळगांव रोड आसा त्या ह्या सायडींतल्यान तेवटेन पर्यंत जेन्ना तुमी 3 किलोमिटर खोल खणून व्हेलें, हे जेन्ना आमच्या इंजिनियरांनी जेन्ना दाखोवन दिलें की हे तुमी खणलां आनी हें परत हांव सांगता 2007तल्यान सुरवात जाला. परत ते म्हणटले की ह्यो तारीख परत सांगूं नाका. आनी 2013त तेंचो जो तुमकां मुद्दामून हांव दाखयता तेजो पिक्चर सो डॅट कळटलें आमकां की तो खंयसर क्लोज केला हेंय कळटलें. स्पीकर सर, की तेजो नाला जो खंय क्लोज केला तेंय दाखयता हांव. स्पीकर सर, दीस इज अ पिक्चर. ही पिक्चर तांच्यांनी ताज्या उपरांत 2013त हो तेजो क्लोज केला तोय पिक्चर म्हाजे कडेन आसा. एट प्रेझेंट म्हाका मेळना जाला तांच्यांनी ताज्या उपरांत. बट स्टील स्पीकर सर आमकां डावट आसा. तांच्यांनी म्हटलां की तो कंप्लिटली सुप्रीम कोर्टात जेन्ना तांकां सांगलें की तेजी ओपनिंग्स ऑफ डॅट बोथ द 3 किलोमिटर नाल्याची हलतारा नाल्या कडेन तेच्यांनी बांदला, ताजी तुमी सिमेंट कॉन्क्रिटान बांदून घेवची. तांच्यांनी बांदून घेतल्या स्पीकर सर. बट ती एट प्रेझेंट जरी इन्स्पेक्शन भितर वचून करतले आसत जाल्यार वीच इज अगेन 10 मीटर डीप फ्रॉम दीस सायड कंप्लिटली बुजोवन घेतल्या. तेवटेंतल्यान ते जवळपास 3 किलोमिटर उदकांत भरलेलो आसा. त्या खातीर तेवटेन येता तें उदक ते म्हणपाक तयार ना. त्या खातीर आमचो जो SC इंजिनियर थंय गेल्लो तेणी आपल्या डिटेल रिपोर्टान इवन दो म्हणजे थंयसलो फोटोग्राफ्स डीप कॅमेरा घालून फोटोग्राफ्सूय घेतल्या आनी तोय रिपोर्ट जो आसा होय रिपोर्ट सुप्रीम कोर्टाच्या मुखार स्पीकर सर दवरला. त्या खातीर आत्तां दिल्लो DPR एप्रुवल आनी हाज्या खातीर जी ऑब्जेक्शन्स घेवपाक जाय तितकी ऑब्जेक्शन्स आमी घेतल्या. आनी आमकां निश्चित रित्या खात्री आसा म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म जाल्या उपरांत स्पीकर सर डायवर्ट जाल्लें उदक सुद्दां जें आसा म्हणजे एट प्रेझेंट आमचो पयलो डिमांड आसतलो आवट ऑफ द बेजीन उदक व्हरपा खातीर आयजूय आमी ऑब्जेक्ट करता स्पीकर सर. काही जाणांनी आवट ऑफ द बेजीन उदीक व्हरपाक तेन्नाच परमीट केल्लें आनी तेन्नाच तेंच्यांनी आवट ऑफ द बेजीन जे गेला तें गेलां उदीक तेजेर आनीक आमकां उलोवपाचें ना ही भाशा जाल्ली. बट आयजूय आमी सांगता 3.9 TMC उदक जर आवट ऑफ द बेजीन म्हादई ट्रिब्युनलान ऑर्डर जरी दिला आसत जाल्यार ताका आमचो विरोध आसा. सुप्रीम कोर्टात आमी चॅलेंज केला तितकें उदक दिवचें न्ही हेंच म्हटलां. आनी त्या खातीर परतूय सांगता की आवट ऑफ द उदीक व्हरपा खातीर आमचो विरोध आसतलोच हाज्याय फुडें बी.
फक्त आमकां फाल्यां सकाळी म्हादई ट्रिब्युनलाची ऑर्डर जर फॉलो करची पडली आसत त्या खातीर आमी म्हटलां की ऑर्डर आमी पयलीं ती ऑर्डर चॅलेंज केल्ली आसा आनी ट्रिब्युनल जर फॉलो करची पडली आसत जाल्यार ती ट्रिब्युनलाच्या ऑर्डरी इतलेंच उदक भरचें ताज्या पेक्षा चड उदीक भरचें न्ही म्हणून म्हादई मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म जावप गरजेचें आसा तें जावप हें काळाची गरजेचें आसा स्पीकर सर हे सगळें सांगता आसतना हांवें केसीचे डिटेल सगळें सांगलें बट त्याच बरोबर स्पीकर सर आमी इन्स्पेक्शन रिपोर्ट लास्ट केन्ना तेंच्यांनी तेज्या भायर म्हणजे जवळपास आमी इन्स्पेक्शन रिपोर्ट जो आसलो म्हणजे सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरीच्या पयलीं 2018 पर्यंत 31/7/2018 पर्यंत कंटिन्युअसली मॉनिटर करताले आनी लास्ट 2018 मॉनिटर केला आनी तेन्ना कर्नाटकान आमकां स्टॉप केलें आनी आमच्या इंजिनियरांक अरेस्ट केले गेले ताज्या उपरांत आमी सुप्रीम कोर्टाची परमिशन घेवन दुसरें इन्स्पेक्शन केलां तो पर्यंत आमची मॉनिटरींग टीम कंटिन्युअसली थंय वचून इन्स्पेक्शन करपाचें काम हें केन्नाच स्टॉप करूंक नासलें कंटिन्युअसली आमची टीम जी आसली ही थंय वचून इन्स्पेक्शनूय करताली आनी कंटिन्युअसली तेजे रिपोर्ट जे आसा सबमीट करताले हें बंद जाल्या उपरांत आमकां सुप्रीम कोर्टात जें आसा हें परमिशन दिलें तेजोय रिपोर्ट आमी तुमच्या मुखार दवरलो स्पीकर सर कर्नाटकान दाखयता आसतना हो आपल्याक उदका खातीर म्हणून प्रोजेक्ट दाखयता आमकां पिवपाच्या उदका खातीर म्हणजे आमकां पिवपाचें उदक आमच्या हुबळी आनी धारवाड हांगासर ना तें आमकां मलप्रभेत घालपाक जाय मलप्रभेत जेन्ना आमी म्हणटा जसो म्हादई ट्रिब्युनल आसा तसोच कृष्णा ट्रिब्युनल आसा कृष्णा ट्रिब्युनल जो आसतना तांच्यांनी थंयसर दाखयता आसतना आपल्याक जवळपास मोर दॅन 45 TMC उदक हें मलप्रभेत आसा म्हणून दाखयलां आनी जेन्ना म्हादई ट्रिब्युनलाची गोश्ट येता तेन्ना इट इज एन 25 TMC उदक आसा म्हणून दाखयता हें कॉन्ट्रावर्शियल स्टेटमेंट प्रत्येक फावटी कर्नाटकूय करता स्पीकर सर प्रत्येक गोश्ट आमीय बी तेंची जी आसा ही सुप्रीम कोर्टाच्या मुखार मांडलेली आसा तेंच्यांनी हें उदक जरी पिवपा खातीर म्हटलें आसत जाल्यार तें कंप्लिटली उदक व्हरून मलप्रभेच्याच बेजिनान सोडटा आनी द सेम बेजिनांतलें उदक ते इरिगेशनूय पर्पज वापरता देर इज नॉट अ सेग्रिगेट फॉर द इट इज फॉर द पिवपा खातीरच म्हणून होय विशय सुप्रीम कोर्टाच्या मुखार आमी मांडला आमी मांडीत आसा तेंच्यांनी जरी म्हटलें की ताच्या खातीर फक्त ECची गरज ना पिवपाच्या उदका खातीर जाल्यार तांकां फॉरेस्ट क्लियरन्सची आनी वायल्ड लायफ क्लियरन्सची गरज आसा स्पीकर सर जरी पिवपाचें उदक सुद्दां जरी म्हटलें जाल्यारय ताका गरज आसा आनी ताकाच लागून तेंच्यांनी ह्या DPRाक एप्रुवल दिता आसतना स्पीकर सर तांकां हाजें परमिशन जें आसा हें घेवचेंच पडटलें स्पीकर सर स्पीकर सर त्यांनी उलयता आसतना भारतीय जनता पार्टीच्या मुख्यमंत्र्यान पत्र दिल्ल्याचें तेणी दाखयलें आनी पत्र हावजाचेर दवरलें स्पीकर सर हें B.R. बोमैन एक 1989 पत्र दिलां म्हणजे थँक्स फॉर दॅन गव्हर्मेंट एंड फॉर द चीफ मिनिस्टर डिस्कशन जालें एंड आय एम ग्रेटफूल टू यू डॅट एग्रींग फॉर टेकिंग अप एंड गोईंग अहेड वीथ दीस प्रोजेक्ट डिटेलान पत्र आसा ताजी कॉपी हांव दवरतां यू गो थ्रू दीस म्हणजे इट इज नॉट दॅट म्हाका हितून ब्लेम करपाचो ना आनी हांव काडचोय नाशिल्लो फक्त तुवें तें पत्र दवरलें म्हणून हे पत्राची कॉपी जी आसा पळय न्ही जी कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्र्यान बरयल्ली आसा ताजी कॉपी हांवें त्या खातीर मुद्दामून दवरली नाल्यार म्हाका दवरपाची गरज नाशिल्ली म्हाका खंयसरूच स्पीकर सर ह्या विशयांत राजकारण हाडपाचें ना आनी ह्या विशयांत आमी सगळे जाण एक जावपाक जाय ह्याच मताचेर हांव आसां स्पीकर सर ह्या विशयाचेर उलयता आसतना म्हणजे अजुनूय बी तेणी स्पेसिफिकली सांगता आसतना म्हणजे बाकीच्या वायल्ड लायफ क्लियरन्स आनी हेजो विशय सांगलो ओके स्पीकर सर हांव एक मुद्दामून म्हणजे ताणें फक्त आमी उरलेले डॅम कितें जाले काय तेणी सांगलें 59 हेजो विशय काडलेलो तेणी 61 डॅम्स एप्रुवल दिल्ले तितूंतले स्पीकर सर आमी रिसेंटली भितरले 6 डॅम्पाचो DPR जो आसा वो हाजेर आमी न्यू डॅम 6 ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल दिला तितूंतलो निरंकाल रिवे नानोडा सोनाळ आनी ताज्या उपरांत माजोनावाडा बोळकर्णे फॉर रगाडा रिवर्स
ह्या अप्रॉक्सिमेटली 38 crore 73 lakhs and 15,000 हाजो कन्सल्टंट ऑलरेडी अपॉयंट केलो, त्याचो DPR रेडी करपाक ऑलरेडी आमी घेतला, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल ऑलरेडी दिले, आनी अप्रॉक्सिमेटली दी 6 डॅम वीच कवर्स द 60% ऑफ द वॉटर जे म्हादई ट्रिब्युनलांतल्यान येता हे कवर करता. आनी आमकां ह्याच 6 डॅमांक जे आसा हे एनवायरमेंटल क्लियरन्स आनी फॉरेस्ट क्लियरन्स ह्या 6 डॅमांक मेळूं शकता. हाज्या पयलीं आमी 2 डॅम अणजुणे आनी आमठाणे कंप्लीट केलो. भितरलो चरवण्याचो डॅम जो आसा हेका आमकां एनवायरमेंट क्लियरन्स मेळूंक ना, पण आमकां खात्री आसा की हेका ऑलरेडी आमकां हेका एनवायरमेंट क्लियरन्स आनी हे सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो मेळटल्यो अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, हांवें सांगता आसतना हांवें ऑलरेडी म्हाका मुद्दामून म्हणजे उदरबाब विजय आनी उलयता आसतना म्हादईचें म्हणजे हात कापलो, पांय कापलो, पेशंट जितो आहा म्हण तेणी सगळें सांगलें. हांव हितून एक 2च गजाल तितून फक्त एकूच जस्ट सांगता हितूंतली, म्हणजे मूळ म्हादई बेजिनांत आसपी म्हणजे हातूंतले सगळे फक्त आतां पर्यंत तेंच्यांनी हलतारा आनी कळसा ह्या 2 जाग्याचेर तेंच्यांनी उदक डायवर्जन केलां. डेफिनेटली केलां, हांव ना म्हणना, ओके. बट आमी म्हादई मेन रिवर जी बंडुरांतल्यान सुरवात जाता आनी आफ्टर ऑल म्हणजे कृष्णापूर करून डायरेक्टली जी येता त्या जाग्यार आजून तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन करूंक ना. आमी जर आतां केलां म्हटल्यार जाल्यार तें थंय करूंक आसा म्हणून सांगता, आजुनूय करूंक ना. आमी रिकॉर्डाचेर आसा त्या खातीर मेन म्हादई जी आसा ही थंयच्यान व्हांवता, थंयच्यान सुरवात जाता. म्हणून हेजीन म्हटलां आसतलें मेन म्हादईचें डायवर्जन जावंक ना. कळसा, हलतारा हे नाले जे आसा सुर्ला येवन मागीर वाळवंट्यांनी हेका मेळटा, सगळे पुराय म्हादई बेजिनांत आसा. स्पीकर सर, आमकां सगळ्यांक खबर आसा पुराय म्हादई खातीर लागपी 6 अभयारण्य आसा. म्हादय अभयारण्य आसा, बोंडला वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा, ताज्या उपरांत भीमगड सँच्युरी जी कर्नाटकांत आसा, सलीम अली बर्ड सँच्युरी जी आमच्या तिसवाडीत पडटा, ताज्या उपरांत महावीर अभयारण्य जे आमच्या मोल्या पडटा. आनी ह्यो सगळ्यो वायल्ड लायफ सँच्युरीज ज्यो आसा ह्यो म्हादईचेर डिपेंड आसा. त्या खातीर डेफिनेटली म्हणजे हेजो सगळ्यांचो हाज्या खातीर आमकां म्हादईची कितली गरज आसा. आमी म्हादई कडल्यान म्हादईचेर कितले कडल्यान आमी उदक दाबोस आसतलें, पाडोशा आसतलें, अस्नोडा आसतलें, ताज्या उपरांत खांडेपार आसतलें आनी ओपा आसतलें, ह्या सगळ्या जाग्यांचेर आमी उदक आमी लिफ्ट करता. हें पुराय जें आसा तुमकां म्हणजे हांवेनूय एक्सप्लेन केलां. ताज्या पयलीं आमचे सुभाष भाऊ आसा तांच्यांनी वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर हांच्यांनी डिटेलान ह्या विशयाचेर स्पीकर सर सांगलां. हे सगळें सांगता आसतना स्पीकर सर हांव आनी 1-2 विशय मुद्दामून तुमच्या समोर मांडटा. इट इज एन कन्सेंट टू नोटिफाय अवॉर्ड ह्या विशयाचेर बाब विजय उलयल्लो. स्पीकर सर, पयले फावटी जेन्ना अवॉर्ड फाटल्या 6 म्हयन्यांक म्हणजे नोटिफाय करपा खातीर अवॉर्ड जो विशय आयिल्लो, सॉरी इट इज एन म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करपा खातीर आयिल्ली. तिजें पयलें लेटर जेन्ना आमकां आयलें तेन्ना आमी फक्त ताजेर लिगल जज किंवा कोण तरी त्या ऑथॉरिटीचेर घालचो, जेणे करून न्यूट्रल म्हणजे 3 मेंबर केंद्रांतले उरतले, एक गोंयांतलो, एक महाराष्ट्रांतलो आनी एक कर्नाटकांतलो उरतलो. आनी तेन्ना तेजें ऑफीस तेंच्यांनी स्पीकर सर पणजे आसतलें म्हणून दाखयलें. बट दुसरे फावटी जेन्ना करता म्हणून आयलें तेन्ना तेजें ऑफीस दिल्ली आसता म्हणून दाखयलें. सो दॅट वी हॅव रेज द ऑब्जेक्शन. आमकां तें ऑफीस पणजेनूच जाय आशिल्लें म्हणून आमी म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीचें ऑफीस हें परत एकदां पणजेनूच मागलां. आनी आतां आमी सांगलां म्हणजे इन केस म्हणजे तांकां 3 जाण मेंबर केंद्र सरकारांतले आनी आमचो एक महाराष्ट्राचो कर्नाटकाचो इक्वल दिवन जर आनी वॉट एवर द सपोर्ट रिक्वायर्ड गव्हर्मेंट ऑफ गोवा इज रेडी टू गीव. पण म्हादय वॉटर मॅनेजमेंटचें ऑफीस हें पणजेच जावपाक जाय सो डॅट रेगुलरली आमकां जें आमकां इन्स्पेक्शन आसतलें किंवा आमकां जर तांकां फाल्यां सकाळीं कितें रिपोर्ट सबमीट करपाचो आसलो, आमकां इन्स्पेक्शन रिपोर्ट मागपाचो आसलो जाल्यारूय आमी म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी कडेन मागपाक शकतले. टायम टू टायम जें आसा आमी तांचे कडेन ह्या विशयाचेर न्याय मागपाक शकतले. आनी डेफिनेटली स्पीकर सर तें जावपाक शकता. त्या खातीर स्पीकर सर म्हाका दिसता ऑलमोस्ट बाकीच्या सगळ्यांनी मांडलेले विशय हे कंटिन्युअसली हांवेंच तांच्या मुखार दवरल्या. आमचो ह्या हातूंतली लिगल टीम आनी इवन दो म्हणजे कितलींशींच वर्सां आमच्या कडेन आमचे पंडितां म्हणून जे कन्सल्टंट्स आसात ते विशय हो फॉलोअप करता. कटाक्षान विशय
तेंचो डीपली ह्या विशयांतलो स्टडी आसा आनी कंटिन्युअसली ते स्वता मॉनिटर करता प्रत्येक फावटी ह्या विशयांत आनी आमकां टायम टू टायम ह्या विशयाचेर म्हणजे आमची टॅक्निकल टीम आसा ऑलमोस्ट आमी आत्तां रिसेंटली स्पीकर सर ताच्या खातीर स्पेशल ऑफिसरूय अपॉयंट केला आनी क्लोजली मॉनिटर करपा खातीर लिगल टीम आनी टॅक्निकल टीम हांच्या मदीं आमी केल्लो ऑफिसर्स हो कंटिन्युअसली मॉनिटर करतलो आनी टायम टू टायम गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आसत सुप्रीम कोर्ट आसत ह्या सगळ्यां कडेन आमी हो विशय कंटिन्युअसली फॉलोअपूय करून निश्चित रित्या स्पीकर सर म्हाका खात्री आसा की आमी ह्या विशयांत जिखतले. स्पीकर सर हें सगळें सांगता आसतना हांव मुद्दामून आज हांवें काल एक्चुली अंतरंग म्हादईचे म्हणजे केरी 70तले बाय शुभदा च्यारी शी इज अ टीचर चोडणा एका हायस्कुलांत शिकयता. तिणें एक अंतरंग म्हादईचें म्हणून खूब बरें पुस्तक बरयलां आनी हांवें मुद्दामून हांव सांगलां की आतां सगळ्या जाणांक डिस्ट्रिब्यूट कर म्हणून. इतकेंच न्ही तर म्हादईच्या उगम स्थाना पासून म्हादईची कशा पद्दतीत म्हणजे आनी केन्ना म्हणजे पुराय ह्या सह्याद्रीच्या घाटात म्हादईची कितें गरज आसा आनी म्हादईची म्हणजे कर्नाटकाच्या कळसा काम थांबवण्याचे आदेश ईच एंड एवरी इन्सिडंट त्या वेळारचो तेणी ह्या पुस्तकांत बरयला. म्हणजे 2006 जर कितें जालें खूब बरें पुस्तक मराठींतल्यान बरयलां. हांवें ताका सांगलां इंग्लिशींतल्यानूय कर म्हणून आनी हिंदींतल्यानूय कर म्हणजे निदान हो विशय सामान्य मनशाक खूब बऱ्या पद्दतीन पुस्तक वाचल्या उपरांत कळटलो. कारण ऑलमोस्ट 98च्यान म्हादईचो प्रत्येक इन्सिडन्स म्हादईच्या प्रत्येक खोऱ्यांत कितें जाता म्हादई कित्या खातीर आमकां गोंया खातीर जाय पुरण शेती जाता जाल्यार ती कशी जाता कशा पद्दतीन जाता म्हणजे दोनूय गोश्टी आमी जो म्हणटा की सैम राखता आमी जो म्हणटा की म्हादईचेर आमी पोसता. ऑफकोर्स म्हणजे म्हादईच्या उदकांतल्यान कितल्या बऱ्या तरेची नुस्तीं मेळटा कशी मेळटा खंय खंय मेळटा म्हादईचेर कसलें शेत जाता कशा पद्दतीन जाता म्हादईचें उदक कितले कडेन वापरता कशा पद्दतीन वापरता आनी म्हादई जर बंद जालो जाल्यार ताचो परिणामूय कितें जातलो. इवन दो तेणी ह्या पुस्तकांत म्हणजे पयलीं सुरवातीक पासून कशा पद्दतीन पुराय बिझनस जो आशिल्लो तिसवाडींतल्यान टील उजगांव ब्रीज पर्यंत म्हणजे सुकें नुस्तें आनी मीठ आनी वचून हो कणकुंबीचो बाजार आनी कणकुंबी आनी त्या परिसरांतल्या लोकांचो विरोध ह्या प्रोजेक्टा खातीर कसो आसा होय तेणी एक्सप्लेन केला. आनी त्याच बरोबर कर्नाटकांतले सोशियल लिडर पॉलिटिकल लिडर आनी धार्मीक लिडर कशा पद्दतीन एक जाले कशा पद्दतीन तेंच्यांनी आंदोलन केली ही तेणी ह्या पुस्तकांत खूब बऱ्या पद्दतीन म्हणजे अंडर द गायडन्स ऑफ म्हादई बचाव आंदोलन राजेंद्र केरकार आसतलो निर्मला सावंत आसतलो नंदकुमार आसतलो ह्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आनी विथ पिक्चर्स म्हणजे तुका पळोवपाक मेळटलें की 2006 पासून 2012 पर्यंत हांवें सांगपाची गरज ना इट इज डॉक्युमेंटेड की ऑलरेडी डॉक्युमेंटेड ती देवूळ जे कणकुंबीचें देवूळ आसा त्या देवळा फुडल्यान कशा पद्दतीन खोदला आनी देवूळ पडपाक कशें पावल्लें हांवें पळयलां बट कदाचित युरीक खबर ना म्हणून हें पळोवपाकूय मेळटलें की तें देवूळ पडटा पडटा वाचलें 12 वर्सांनी एकदांच जात्रा जाता थंयसर ऑलमोस्ट पुराय परिसरांतले लोक त्या थंयसर येता त्या खातीर ह्या पुस्तकांत वेल डॉक्युमेंटेड पुस्तक ताणें तयार केलां. इवन दो गोंयांतल्या आमच्या प्रत्येक शाळेच्या लायब्ररींत आनी प्रत्येक पंचायतींतूय बी हें पुस्तक पावचें हाजेंय प्रोविजन हांवें करपाक लायलां. आनी इट इज अ बूक इज एन ऑथेंटीक बूक आसा. म्हाका दिसना की ह्या बुकांत बरयल्लें खंयचोच एखादो चुकीचो खंयसर संदर्भ ना तेणी कोणाचेरूच म्हणजे आरोप खंय करूंक ना तर फॅक्ट जो आसा तेद्या वेळार जें घडलां तें त्या पुस्तकांत जें आसा विथ फोटोग्राफ्स ह्या पुस्तकांत बरयल्लें आसा. आनी म्हाका निश्चितच खात्री आसा की निदान हें पुस्तक वाचल्या उपरांत अंतरंग म्हादईचे आमी सगळे जाण ह्या विशयाचेर तरी एक जावपाक जाय. लढाई आमची पॉलिटिकली कितली आसतली स्पीकर सर म्हणजे आमी जशें म्हणटा की पॉलिटिकली आमचे विचार वेगळे आसतले पॉलिटिकली आमचे पार्टीची ध्येय धोरणां वेगळी आसत बट गोंयच्या बाबतींत आसतना आनी म्हादईच्या बाबतींत आसतना आमची ध्येय धोरणां वेगळी आसूच शकना. म्हाका दिसता जेन्ना आमी गोंयकार म्हणटा आनी उदका खातीर म्हणटा तेन्ना हें कदापी आसूंक शकना. त्या खातीर आयच्या म्हणजे आमी एक गव्हर्मेंट रेजोल्युशन केलां आनी इवन दो तें करता आसतना निलेशान हाऊस कमिटी काडची म्हणून रिक्वेस्ट केला आपल्या भाशणांतल्यान काडटा आसतना
हांव हें सोंपल्या उपरांत ती हाऊस कमिटी डिक्लेअर करतात त्यांनी सांगला त्या प्रमाणे डेफिनेटली म्हणजे ती हाऊस कमिटी डिक्लेअर करता जेणे करून आमकां सगळ्या जाणांक हाऊस कमिटीच्या निमित्तान तरी आमी हावजात आनी हावजा भायरूय बी डिस्कशन करतना अंडर द लिडरशीप ऑफ आवर WRD मिनिस्टर श्री सुभाष शिरोडकर हाच्या सकयल आमी सगळे जाण एकत्र येवन कंटिन्युअसली ते डिस्कस करपाक शकतले अशें म्हाका दिसता आनी इन फ्युचर म्हणजे आंदोलन भायर एकामेकाचेर आरोप प्रत्यारोप करीत बसच्या पेक्षा हाज्या फुडें आरोप प्रत्यारोप करिनासतर आमी एक स्ट्रॅटजी डिसायड करपाक शकतले पॉलिटिकली करपाक शकतले टॅक्निकली करपाक शकतले आनी लिगली करपाक शकतले आनी हे जर केले आसत म्हणजे एडवोकेट काल्लुसा सारकेले इवन दो आमी म्हणटा की लिगली बाबा तुमचें हें चुकता आसत आमी जर भायर उलयले जाल्यार ते शेवटी परत कर्नाटक बसल्यात थंयसर उलयता आसतना सांगलें आमच्या मदीं कितल्यो झगड्यो जाता ते पळोवपाक बसल्या नो डावट तेंचो सद्या इलेक्शन एजेंडा आसतलो आपूण 4,000 कोटी दवरता काय कोण 5,000 कोटी दवरता तेणी उद्या उलयता आसतना सांगलो आसतलो तेंच्या खातीर आमच्या खातीर ही पॉलिटिकल लढाई न्हू हांव परत सांगता आमच्या खातीर ही अस्तित्वाची लढाई आसा आमच्या खातीर ही फुडल्या 50 वर्सांची लढाई आसा आमकां जर उदक येवपाचें बंद जालें आसत जाल्यार तेजो गोंयचेर परिणाम जातलो गोंयच्या अस्मितायेचेर परिणाम जातलो आनी डेफिनेटली जातलो हांव अजुनूय सांगता त्या खातीर आमकां एकत्र येवपाक जाय म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर त्या खातीर हांव सांगता स्पीकर सर त्या खातीर आमी ही पॉलिटिकल लढाई करुया नाका आमकां आतां पर्यंत म्हाका कदाचित म्हणजे तुमी आरोप केले आसतले म्हाजेर हांवेनूय आरोप केले आसतले तुमचेर हांव ना म्हणना त्या विशयाचेर कारण शेवटी खंय तरी आयज आमच्यांतल्यानय काही उलयता आसतना रागान उलयले आसतले काँग्रेस पार्टीचेर उलयले आसतले किंवा कोण गोवा फॉरवर्डाचेर उलयले तुमी उलयता आसतना BJPचेर उलयले जे हयात ना तांचेरूय उलोवन मेकळे जाले हांव म्हणटा ते त्या खातीर आज खंय तरी म्हाका दिसता स्पीकर सर म्हणजे तुमी हावजात वयर बसलेले आसा निदान म्हणजे आमी जी हाऊस कमिटी काडपाची आमी फाटले फावटी खरें एकत्र येवपाचो स्पीकर सर प्रयत्न केलो आमी पयलीं कॅबिनेट घेतला म्हणून तांचो इगो हट जालो आमी पयलीं डिक्लेअर केलें म्हणून स्पीकर सर आमच्या तकलेंत तशेंय कांय नाशिल्लें आमचें तेन्नाय म्हणणें तेंच आशिल्लें की आमी कॅबिनेट घेवन डिक्लेअर केलें सगळ्या पार्टीक आपयल्ले सगळ्या पार्टीच्या MLAक आपयल्ले की ते एकत्र येवचें म्हणून त्या खातीर स्पीकर सर आज हांव परत एकदां म्हणजे अजूनय जर कितें उरलां आसत जाल्यार हांव फक्त एक वयता आयकूच सांगता हांव आमी सगळें म्हटलें आनी परत विजयान वयताना म्हाका पॉलिटिकलूच टॉन्ट मारलो हांव परत सांगता तेणी उत्तर मागीर दिवनी कितें टॉन्ट मारलो स्पीकर सर तेणी म्हाका कितें सांगलें तूं मुख्यमंत्री म्हणून थंय वचून भाशण कर म्हणलो कर्नाटकाच्या इलेक्शनाक आनी कितें सांग म्हादईचें उदीक तुमकां दिवचोच ना म्हणून स्पीकर सर आनी तशें आसत जाल्यार तो हांगा येवपाकूय तयार आहा खंय BJPन तो येवंक तयार आहा स्पीकर सर राव स्पीकर हांव सोंपयता हांव जर कर्नाटकान वचोन जर भाशण केलें आनी जर सांगलें म्हादईचें उदक तुमकां दिवचें ना म्हणून विशय मिटतलो विशय इतक्यान सोंपतलो तूं हेवटेन येयला जाल्यार विशय सोंपतलो जाल्यारूय आमी सोंपोवंक तयार आसले तूं हेवटेन येयल्यार जर म्हादईचो विशय सोंपता जाल्यारूय तयार आसले आमी स्पीकर सर आमकां कांयच हरकत नासली इतके जाण घेतले आनीक थोडे जाण म्हणटा तशें स्पीकर सर हांव परत एकदां सांगता आनी हांव परत सिरियसली सांगता स्पीकर सर म्हाका खंयसरूच म्हणजे हें लास्ट उतर हाज्या फुडें परत हांव पॉलिटिकल उतर उलोवचो ना हांव परत सांगता तुका हांव तुजेरूच न्ही हांव तूं फक्त इतक्याच खातीर उलयलो नाजाल्यार लोकांक कळचें ना म्हणून हांवें वयता म्हाका याद जाली कारण म्हाका कर्नाटकान वचून तुवें भाशण कर म्हणून सांगलें म्हणून तुकाय आतां उलोवपाचें जाल्यार हांव उलयलें हांव थांबल्या उपरांत तूंय उलय आनी आयजूच सोंपय म्हणजे आयच्यान हावजा भायर गेल्या उपरांत स्पीकर सर निदान म्हाका दिसता आमी सगळे म्हादई ह्या विशयाचेर एक जातले हेजी हांव खात्री बाळगितां आनी स्पीकर सर ह्याच पुस्तकांत म्हणजे सगळे चॅप्टर बरयल्या उपरांत एक म्हादईचेर गीत बरयलां ते फक्त गिताच्यो ओळी वाचता आनी मागीर म्हाजें भाशण सोंपयता मागीर विजयाक कितें विचारपाचें आनी युरीक जर विचारपाचें आसत जाल्यार विचारोनी जालां कितें हांव हें वाचचो नासलो आज युरीन सुद्दां कविता म्हणून दाखयली म्हणजे स्वामी कितें म्हटलें तुवें स्वामी ह्या जगाचा आई विना भिकारी कारण मराठी कविता युरीत म्हटली म्हाकाय बरें दिसलें की युरी कोंकणी बरोबर मराठी बी बऱ्या पद्दतीन वाचूंक लागलेलो आसा म्हादईचें गीत स्पीकर सर फक्त ज्यो ओळी म्हणटा हांव
मरणातुनी तू फुलविशी जीवन, हास्य विकरशी जलधारातून, देवी तू भूमीची सत्तरी माता, इथल्या गावाची तू त्राता, तूच पोषिणी तूच प्रवाहिनी, अविरिती वाहो तव संजीवनी, विशाल तुझ मायेची झालर, रक्तातून पुरणीची पाखर, तव प्रवाहितुनी आम्ही प्रवाहित, वाट तू चैतन्याची चालत, हीच प्रार्थना अविरत अविरत. स्पीकर सर, हे पुस्तक हांव दवरता हावजा मुखार सगळ्यां कडेन डिस्ट्रिब्यूट करचें आनी डेफिनेटली परत एकदां म्हाका खात्री आसा आयचें रेजोल्युशन मांडटा आसतना 3 डिमांड जे आमी कंटिन्युअसली परत एकदां मांडल्या की आउट ऑफ द बेजीन डायवर्जन करपा खातीर आमचो विरोध हो आसतलोच आसतलो. आमी परत केंद्र सरकारा कडेन अर्ज करता की सेंट्रल वॉटर कमिशनान आपलो DPR दिल्लो विड्रॉवल करचो आनी त्याच बरोबर केंद्र सरकारान म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जाता तितके बेगीन फॉर्म करची. होच रेजोल्युशन पास करून आमी सगळ्यांचे युनिनमसली हे केंद्रा कडेन धाडचे. हाचो पाठपुरावो जो आसा करपा खातीर हांव कटिबद्ध आसतलो. इतकेंच सांगता स्पीकर सर आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान सांगला आपूण कटिबद्ध आसतलो म्हणून, पुणून डबल इंजीन चलतलें, डबल इंजीन सरकार इज डबल बिट्रेयल हाजें तो उत्तर दिना. उदळ म्हणलें ताणें की विजय उलयतालो की आपल्यान कन्सेंट दिलो टू नोटिफाय आनी मागीर भलतीच इशू उलयलो ताजें फकत उतर म्हणलें कन्सेंट टू नोटिफाय म्हणून. स्पीकर सर, हो DPR जालाच कन्सेंट टू नोटिफाय केलो म्हणून. अवॉर्ड तुमी कन्सेंट दिलो म्हणून DPR जालो. कन्सेंट कोणें दिलो? तुमचो आदवोगाद म्हणटा तुमी सांगलें म्हणून, गव्हर्मेंट ऑफ गोवान सांगलें म्हणून, माय क्लायंट एज टोल्ड मी. ताजेर तो एक उतर उलयना स्पीकर सर. आनी खंयच्यान हांवें ट्विटराचेर कांय म्हणूंकूच ना, ताजेर सुप्रीम कोर्टान तूं वचप ना म्हणून हांवें म्हणलां म्हणून सांगता. अरे मिंत्रान सांगला म्हणून तुज्या स्पीकर सर, कितें तूं उलयता ताजें नाका रे. हांव चीफ मिनिस्टराक रिप्लाय दिता. तूं चीफ मिनिस्टर जालो? स्पीकर सर, आतां पळय, डोंट डिस्टर्ब मी. स्पीकर सर, हांकां सिरियसनेस ना. हे आतां एक तियात्र करून दाखयले भशेन करतात. स्पीकर सर, मेन इशू कितें आहा की DPR हॅज टू बी विड्रॉन एंड यू हॅव टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर इट. तें जायना देंव तूं की तुका राखचो, तुजें पुस्तक दाखयता आनी कितें दाखयता, ह्यो सगल्यो काणयो जाल्यो. आमकां काणयो आयकुपाच्यो ना. आमकां हावस कमिटी हाडली म्हण तूं कितें आमचेर फावर करना. तुवें वचपाक जाय आनी तुजे लिडरशिपी कडच्यान तें DPR विड्रॉ करूंक जाय. जायना जाल्यार देंव घरा वच, दुसरो करून दाखयतलो. कटिबद्ध म्हळ्यार कितें स्पीकर सर? रिस्पॉन्सिबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी म्हळ्यार कितें? अकाउंटेबिलिटी इज दीस की आपूण आपल्या लिडरशिपी कडेन हें करून घेतलो म्हणून. सेकंड, आमी अमेंडमेंट मागले. अमेंडमेंट केअर पसून करूंक ना ताणी. कसले अमेंडमेंट? आमी अमेंडमेंट मागता ते डॅम करचे. अरे सिरियस अमेंडमेंट तो, तूं ताजेर कन्सिडर पसून करना. टायगर रिजर्व म्हणटा. टायगर रिजर्व तुमीच सांगता जाता की फॉरेस्ट कन्जर्वेशन एक्ट लागता म्हणटा का, आनी टायगर रिजर्व आसल्यार हेल्प जावपाचें. CMच म्हणटा टायम्स ऑफ इंडियान बरें रिपोर्ट काडल्या म्हणून. आनी इतलें सांगून जावन ते रेजोल्युशनान घेना. सो दॅट मिन्स तुमी सगळी तुमची प्लॅनिंग करून आयल्या. तुका तें वयर दिल्ली पयलीं सांगिल्लें कितें की आमी DPR एप्रूव करता, तूं कोर्टान वच. तोच नरेटीव चल्ला आनी कांय चेंज ना. हें सगळें दुसरें करता तें फकाणां. आनी आमकां सांगतात तुमी येयात आनी सायडीन उबे रावा. इशू सोंपतलो काय म्हणा. अरे इशू सोंपतलो म्हळ्यार कितें? डबल इंजीन कोणाचें? डबल इंजिनान आमी आहा काय तूं आहा? तुज्यान जायना, तूं देवूंक जाय. स्पीकर सर, रिस्पॉन्सिबिलिटी ही स्टोरी सांगून आपूण इतले वर्सां आशिल्लो तें कांय ना. तें पुस्तक दिलें म्हणून कांय जावचें ना. पुस्तक म्हणल्यार पोस्टमॉर्टम की जाली आतां हिस्ट्री जाली ती म्हादय. तशें नाका आमकां. आमकां सिरियस टायम बाउंड एक्शन जाय आनी ताजे खातीर आमी तुजे बरोबर आसा. तें टायम बाउंड एक्शन जर तूं सांगना जाल्यार दीस रेजोल्युशन मिन्स नथींग. गोंयचे जनतेक ओगीच फटोव नाकात. हें केलें, ओपोजिशन उबी रावलें, मिटींग केली, तशें ना. आमी वी आर डिमांडींग अ टायम बाउंड विड्रॉवल ऑफ द DPR. दॅट इज अवर फर्स्ट डिमांड एंड वी आर फॉर दॅट वी आर विलिंग टू बी विथ यू इन ऑल द वे. तुका जाय ते भशेन करुया. कितें आहा तातूंत आमी आहा, पुणून टायम बाउंड. इट कॅनॉट बी इनडेफिनीट. सगळें ओपन. पळय, कर्नाटका इलेक्शन जाय म्हणसर पळोवया. दर BJP आयली जाल्यार म्हादय केली, दर BJP पडली जाल्यार म्हादय बंद. तसलें नाका. तें कितें हें न्ही, तें टॉस न्ही तो. दीस इज अ सिरियस इशू ऑफ आयडेंटिटी एंड यू हॅव टू बी अकाउंटेबल. चीफ मिनिस्टर हॅज टू बी अकाउंटेबल फर्स्ट
and the issue of DPR begins because of your consent that you gave, because you have consented. That is why we are saying that you have colluded. हांव स्पीकर सर हे सांगपाक लज ना आनी हांव भिना कोणाक. इट इज मॅटर ओपोजिशनान हे करपाचेंच आसता आनी जे इश्यू आमी रेज केले ताजेर सीएम उलोवंकूच ना. दुसऱ्योच खबऱ्यो सांगल्या काणयो. ह्यो काणयो आयकुपाक हांव येवंक ना. स्पीकर सर हांवें खंयचीच काणी सांगूंक ना. म्हाका काणी सांगपाची संवय ना. स्पीकर सर अरविंद दातार सिनियर कावन्सिलर आशिल्लो पळय न्ही, तो गोवाक डिफेंड करतालो. ओके, त्यांनी ताका गव्हर्मेंटात खंयसरूच कन्सेंट दिवंक नासलो की अवॉर्ड नोटिफाय करपा खातीर कन्सेंट दी म्हणून. आनी दुसरी गोश्ट ताका आमी काडून उडोवंक ना, तेणी रिजायन दिला. परत एकदा क्लियर आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक सिनियर एडवोकेट, सिनियर कावन्सिल म्हणटा ताका, तांकां एक हें आसता, ते वोगीच करना. स्पीकर सर, म्हळ्यार तुजो एडवोकेटान तुका कसो विकलो? एडवोकेट कोणे घालो तुका? स्पीकर कोणे एडवायस केलो? स्पीकर सर सांग रे. ताणे स्वता सांगला स्पीकर सर आपूण कन्सेंट दिवं ना म्हणून. आनी क्लियर केला. ताणे सांगला की आपल्या क्लायंटाच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर कन्सेंट दिले म्हणून. ना स्पीकर सर ताणे क्लियर केला. परत सांगता आपूण कन्सेंट दिवं ना म्हणून. त्यांनी क्लियर कट सांगला. कोणे दिलो कन्सेंट? दिलो कोणे? गोवा गव्हर्मेंटान कन्सेंट दिलो म्हणून नोटिफाय जाले ते. सुप्रीम कोर्टान क्लियर कट नोटिफाय करपाक लायला स्पीकर सर. स्पीकर सर ही फट सीएमान ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस दवरूचें. म्हजे कडेन पेपर आहा नाल्यार हांव दाखयतां की वेर ही हॅज मेड अ स्टेटमेंट सेइंग दॅट इट इज एट द इन्स्ट्रक्शन ऑफ द क्लायंट. फट मारता स्पीकर सर. हे स्पीकर सर वगीच कितें उलयता कितें? स्पीकर सर क्लियर आसा. सुप्रीम कोर्टान आमी चॅलेंजूय केला हो विशय. मागीर वॉट एक्शन यू टूक ऑन युअर लॉयर? If the lawyer has, he resigned. तो स्वतः resign First of all, you changed the Goan lawyer. You brought a non-Goan lawyer, and that lawyer sold you off. Speaker sir, he fought. Speaker sir, तो resign जाला ताज्या उपरांत. अरे resign जाला म्हणून तुम्ही ऍक्शन कितें घेतली? येदी व्हडली डॅमेज करता तुजोच advocate तुवें चूज केला. तूं आतां हड्डे फुलोवन सांगता आपल्यान केस घाली. आय चॅलेंज इट इन सुप्रीम कोर्ट. हें कितें? दिस इज क्लियर कोल्युजन. कदेल राखपा खातीर तुवें मादय. स्पीकर सर तो चुकीचो आरोप करता. परत एकदा सांगला ताका आयजूच आरोप करून सोपय म्हणून. आरोप करता स्पीकर सर. स्पीकर सर परत एकदा सांगता आमी क्लियर कट आमचे डिमांड जे आसा पळय न्ही, हे केंद्र सरकारा कडेन आयजूय तीन सांगला की म्हादईचें उदक बेजिनाच्या भायर व्हरपाक आमचो विरोध आसतलो, हाज्याय फुडें आसतलो. परत सांगता DPR विड्रॉ करचो आनी आमकां म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करची. तो जे सांगता की टायगर रिजर्व कर म्हणून, स्पीकर सर तेजो इम्पॅक्ट गोंयचेर कितें जातलो हाजोय विचार करपाक जाय. आमकां तेणी डायरेक्ट सांगलें की टायगर रिजर्व डिक्लेअर करा. हे म्हटलें म्हणून डायरेक्ट जायना स्पीकर सर. गोंय 3702 किलोमिटराचें क्षेत्रफळ. स्पीकर सर हाजो विचार करता आसतना लोकवस्तीचोय आमकां विचार करचो पडटा स्पीकर सर. त्या खातीर तेजोय विचार करपाक जाय. शेवटी लोक त्या परिसरांत रावता, आमकां तांचोय विचार करपाक जाय. नो डावट सगळो विचार करून एनवायरमेंटाचो विचार करता आसतना लोकांचो विचार करप तितकोच म्हत्वाचो आसा. स्पीकर सर विरोधकाक डायरेक्टली टायगर सेंच्युरी डिक्लेअर कर म्हणप सोंपें आसता. स्पीकर सर स्पीकर सर हांवें 4 पॉयंट मांडलेले आहा. आज क्लियर जेन्ना आमी म्हणटा की हो इश्यू कोर्टांत मांडलो आहा, कोर्टांत मांडलो इश्यू रेझोल्युशन घेवन कोर्ट सोडटले आमकां? ना. रेझोल्युशन कित्याक घेता? की रेझोल्युशन घेता की सगळ्यांक जाण जावपाक की 40 आमदार जे आहा त्यांचे मायंडसेट कितें, हाव आर यू गोइंग टू क्रिएट अ काउंटर इन द कोर्ट. सो वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट पॉइंट इज वी हॅव टू नोटिफाय फॉरेस्ट एरियाज इन द म्हादई वायल्ड लायफ सेंच्युरी एज म्हादई टायगर रिजर्व. आनी हांवें आज घातलेलें आहा की दीस शूड बी इन्क्लुडेड इन टुडेज रेझोल्युशन. आनी हांवें उलयता आसतना म्हणलें हें जर तर मान्य जायना जाल्यार कितले जाणां मान्य जायना ते जाणा जावपाक. पूण हेजे म्हाका आन्सरूय दिलो ना. So can we put this in the resolution, and if not, why can't we put it in the resolution today? Why can't we amend this resolution, Speaker sir? Plus दुसरे amendment दिल्ले आहा सगळ्यांनी. हे amendment करून कित्याक घालपाक ना? Will this not help us in court? Yes or no? जाल्यार घालचो न्हू if it is not going to help us. But if it is going to help us in court, सगळे NGO सांगले आहा, राजेंद्र बाबानूय सांगलेले आहा, सगळ्यांक सांगले आहा. प्रिवियस फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्लो बाब आर्लेकर तेणेंय सांगलेलें आहलें कर म्हूण. सो खूब जाणांनी सांगून दिल्लें ह्या रिकॉर्डार. बट हें कित्याक जायना? आनी आज हें रेझोल्युशन कित्याक घेवपा जायना स्पीकर सर? आनी जायना जाल्यार सांगचें एमेंड करपा जायना म्हूण, आनी इट वील नॉट हेल्प अस इन कोर्ट. हें क्लियर आन्सर जायो इफ दीस डॉक्युमेंट वील नॉट हेल्प. स्पीकर सर परतूय त्यांनी टायगर फॉरेस्टाचोच सांगता तो. त्या खातीर सांगलें त्या परिसरांत रावपी कितलेशेच लोक आसा
टायगर फॉरेस्ट डिक्लेअर करच्या पयलीं आमकां खुबश्या गोश्टीचो स्टडी करचो पडटलो. थंयसल्या लोकांच्या जिवनाचो प्रश्न आसा, इतल्या लोकांक शिफ्ट खंय करचें पडटा. परत सांगता, गोंय 3702 किलोमिटरचें क्षेत्रफळ. आमकां गोंयच्यो हे वाडोवपाक मेळना न्ही. एके वाटेंतल्यान CRZ लागता आनी दुसरे वाटेंतल्यान आमकां वेस्टर्न घाट लागता. पुराय स्पीकर सर, तुमकांय खबर आसा, एक्झिस्टींग विलेजीस ज्यो आसा आमकां, त्यो वेस्टर्न घाटचो आमकां 99 विलेजीस त्योच भायर आमकां जे पूर्ण आमकां जे त्रास जाता तो जी नांवां घेता सगळ्या एनवायरमेंटलिस्टांक ड्यू रिस्पेक्ट, आमकां राज्य आनी लोकांचोय विचार करचो पडटा. फक्त एनवायरमेंटाचो विचार करूनच जायना, आमकां सगळ्यांचो विचार करूनय बी हे राज्य चलोवचें पडटा. त्या खातीर स्पीकर सर, शेवटी आमकां आमी जे कन्सिडर करपाक जाय, सायंटिफीक तेंच्यांनी कितें म्हटलां, ते बाकीच्यो सगळ्यो गजाली ज्यो कितें आसा त्यो आमी कन्सिडर करपाक तयार आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, हे रॉंग. एनवायरमेंट तो म्हणटा मागीर, पयलीं म्हणटा सगळें राजकारण, सगळें सेटलमेंट हे पयलें. आय थिंक एनवायरमेंट इज फर्स्ट. जोरी तोरी वायल्ड लायफ सेंच्युरी प्रोटेक्ट जाली जाल्यारूच लोक उरतलो, नाजाल्यार हे सगळे चेंज जातले, लोकूय वयतलो. स्पीकर सर, हे सगळे सेटलमेंट सेपरेट धरून म्हाका दिसता स्पीकर सर, हे आज एक्सेप्ट करपा जाय आनी सांगपा जाय. सगळे करून कर म्हणलें. आय हॅव नॉट सेड दॅट लोकां एक त्रास जावपा जाय म्हूण. लोकां माग कर, म्हादई वायल्ड लायफ सेंच्युरी डिक्लेअर्ड आसा. म्हादई वायल्ड लायफ सेंच्युरी डिक्लेअर्ड आसा. महावीर वायल्ड लायफ सेंच्युरी डिक्लेअर्ड आसा. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट म्हादई वायल्ड लायफ सेंच्युरी, आय एम टॉकिंग अबाउट टायगर रिझर्व. जरी तर तुवें नोटिफाय केलें जाल्यार इट वील हेल्प अस इन कोर्ट. अरे त्यात आमकां वायल्ड लायफ सेंच्युरीन लोक रावता पळय न्ही, ते शिफ्ट जा म्हटल्यारूय जायना अजून. आमी शिफ्ट करपाक तयार आहा, तेय लोक अजून शिफ्ट जायना. तांकां पयलीं आमकां वायल्ड लायफ सेंच्युरींतल्यान शिफ्ट बऱ्या जाग्याचेर करपाची तयारी आमची. We have moved 5 amendments to this motion. Because मुख्यमंत्री the honorable chief minister. स्पीकर सर, एक मिनिट. स्पीकर सर, त्या दिसा तुम्ही एक कॉमेंट केलो चीफ मिनिस्टर, हे सगळे एजिटेट बिडेट केला आनी कांयच केलें ना म्हणून म्हादय खातीर. EC जेन्ना दिली तेन्ना एक एजिटेशन जालें. म्हाका आतां मुरवोन खोटो असो दोळ्या फुडें दिसता म्हणून विसरूंक जालें ना. आमी रस्ता रोको केलो थंय हाजे ब्रिजाचेर आनी दोगांकूय आमकां अरेस्ट केलें. केस चालू आहा, तोय आहा तातूंत. आतां तो त्या सायडीन आहा. ताणें जें कितें उलयल्लें पळय तें जर हांवें रिपीट केलें, हांव कितलो लायट. ताणें सारकें पेजाद उलयल्लें इलेक्शना पयलीं मातशें, हें इलेक्शन जावचे पयलीं. ताणें अशें म्हणिल्लें स्पीकर सर, हो कदेला खातीर ना आतां लावया न्ही. सिरियस विशय जो आहा पळय न्ही, याद करता हांव तुका उगीच. स्पीकर सर, परत एकदा सिरियस विशय जो आहा पळय न्ही. स्पीकर सर, सामको सिरियस हो. याद करपाक की हांव हे सायडीन आहा म्हूण तूं म्हजेर मारता. तुजे बरोबर आसा, ताणी कितें उलयलें तें मातशें पळय रातचें. स्पीकर सर, फायनली एक डेडलायन दिवची. हाऊस कमिटी जो तूं काटा, इफ यू वॉन्ट अस टू बी पार्ट ऑफ द हाऊस कमिटी, देन यू हॅव टू गिव अ डेडलायन. DPR कितल्या दिसांनी तूं विड्रॉ करपाक शकतलो. उमकी दिसांनी तूं जर करपाक शकतलो जाल्यार आय थिंक वी शूड ऑल बी पार्ट ऑफ द हाऊस कमिटी एज लॉंग एज अदर्स एग्री ऑल्सो. स्पीकर सर, तेका रूल सांग. हाऊस कमिटी काडपा खातीर आनी बाकीच्या हेच्या खातीर कांय नासता. ती तुमी हांव तांकां कोणाक तुमी 10 मिनटां 15 मिनटां वाडे. ताका दुखता ते एक मिनट. सभागृहाचें कामकाज 15 मिनटांनी वाडयता. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, हांव एक रिक्वेस्ट करता की तेणें एक टायम फ्रेम दिचें. हाऊ लॉंग आनी आमी सिरियसली होम मिनिस्टराच्या समोर विशयी केला. गोंयचेर खंयच्याच पद्दतीत अन्याय जावचो ना. म्हादईच्या उदकाच्या बाबतीत गोंयचेर अन्याय जावचो ना. हें परत रिपीट करता. आनी होम मिनिस्टरान आमकां त्या पद्दतीत उत्तरूय दिलां की ह्या बाबतीत केन्नाच अन्याय जो आसा हो गोंयचेर जावपाक दिवचो ना म्हणून. टायम फ्रेम हाऊ लॉंग. स्पीकर सर, होम मिनिस्टर न्याय आनी अन्याय कसो दिवंक शकता हातूंत? हाऊ लॉंग म्हाका एक म्हणजे कळपा जाय, होम मिनिस्टराचे ह्या हातूंत रोल कितें? इंटरस्टेट डिपार्टमेंट, इंटरस्टेट खंयचे इश्यूज जे आसता डिस्प्यूट, हे होम मिनिस्टरा कडेन रिजॉल्व केले. इंटरस्टेट खंयचे इश्यूज जे आसता डिस्प्यूट, हे होम मिनिस्टरा कडेन रिजॉल्व केले वता. स्पीकर सर, कर्नाटकान महाराष्ट्राच्यो बसी बंद केल्यो. फडणवीसान कोणा म्हऱ्यान गेले, थंय तांचें एज्युकेशन चालू आहा. इलेक्शन जिखपा खातीर सगळी तरेची सगळी तियात्रां करतात.
आमकां कॉन्क्रीट लिगल सीएमान कितें म्हणलें टॅक्निकल लिगल पॉलिटिकल सोल्युशनां जाय हातून होम मिनिस्टराची मिटींग आनी ताका सांगलें तुका ताणें बेजिकली वे फॉरवर्ड दिल्या पॉलिटिकली आमी ह्या सायडीन नोटिफाय करता त्या सायडीन तूं कोर्टान वच तूं आमकां बरे भशेन ही भाशण दिवन कोर्टान व्हरता कोर्टान न्याय मेळपाना जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड हें जावपाचें आहा हें आमकां दिसता येस some few points. Because sir, I म्हणलें जे report मागतले आमी, we cannot afford nary to get reports. We have to put some foreign agencies. The report म्हणतो cannot be, it should be that it is not managed. Second thing, जेन्ना अरे तुका संपाना तें. Because sir, Mahadei monitoring committee पडे आहा. The jurisdiction पडे आहा तेजें. Speaker sir, आयक Chief Minister आयक. जें पण jurisdiction आहा तेजें. Suppose basin is kept right up to Goa, कितें permission घेवपाक खाली तांकां वयचें पडटलें. Like for example, आतां MPT लागून. MPT, what is happening? तें jurisdiction गायलें. आयक. This is a serious issue. जो पडे तेंगे notify जातलो. Monitoring committeeचो jurisdiction. It has to be very carefully seen. Why I am telling you, कितें सांगता राव विजयराव. What has happened is, हाल पोर्ट्रास्टा भाशेन लिमिट्स जातले तेज्यो. कितें करपाक आमकां परमिशन घेवपाक पडटलें. आमकां जरी तर उदो आसो तर आमकां कॅचमेंट पीच कितें आमकां कॉफर डॅम्स घालूंक पडटले आमकां तेंगा परमिशन घेवपाक पडटलें. सो वी हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल. मॉनिटरिंग कमिटीचे राव आयक मॉनिटरिंग कमिटीचे तिग आर मेंबर ऑफ द सेंटर आयक 3 members are from the center. 1 has to be an expert. Just members from the center cannot be. We have to stress for it. Because halki zatale 3 members from there, 1 Karnataka, 1 member from Karnataka, we are in the minority. Anxiety zatale. Speaker sir, one second. Speaker sir, second part of it, halki zatale samata. So 1 member from the committee, 1 should be a retired judge. Something should be done in that monitoring committee. Speaker sir, no, Master. Speaker sir. तूं आतां आख्या इंडियाचो कायदोच बदल म्हणटा आख्या इंडियाचो कायदो कंट्रोलिंग द ऑल द रिवर इश्यूज एंड प्रॉब्लेम्स No, I'm not saying कायदो लाय. Because sir, this is a monitoring committee of Mahadei. I'm not saying सगळ्या कायदो लाय. Speaker sir, it is any tribunal form काय तेजी authority form जी जाता पळय न्ही ऑलवेज जो मेन 3 मेंबर जे उरता हे केंद्र सरकाराचे उरतात आणि बाकीच्यो स्टेट्स आसता ताका एक रिप्रेझेंटेशन मेळटा. आतां पर्यंत जेंचे ऑथॉरिटी फॉर्म जाल्या तो पर्यंत तशेंच आसा. म्हाका दिसता कर्नाटक आंध्र प्रदेश हांच्या मदली सुद्दां ऑथॉरिटी तशाच पद्दतीन आसा. स्पीकर सर एकूच क्वेश्चन की ऑथॉरिटी जाली अशें धरया ऑथॉरिटी जाली आनी ऑथॉरिटीन डिसिजन दिलें कितें दिलें बरें दिलें वायट दिलें दॅट इज बायंडींग दॅट कॅनॉट बी देन फर्दर चॅलेंज्ड इन द कोर्ट्स. I'm just asking you whether you can challenge the authority's decision in future. Yes. Once again in the Supreme Court. Can you or it is not? Yes, we can. Because sir, मातशे check करा. ना check केला. मातशे check करा. check केला. सुप्रीम कोर्टातले डिसिजन आमकां सुप्रीम कोर्टांतली केस खंयसरूच म्हणून तुका सांगलें आमी सबजेक्टेड टू द सुप्रीम कोर्ट डिसिजन म्हणजे आमी म्हटलां की म्हादई ट्रिब्युनल ऑथॉरिटी फॉर्म कर म्हणून सबजेक्टेड. म्हणजे फाल्यां सकाळी सुप्रीम कोर्टान जर म्हटलें हेंच्यांनी म्हादई ट्रिब्युनल अवॉर्डांत जर दिला तो मान्य ना जाल्यार ताका 3.9 आउट ऑफ व्हरोंक मेळचें ना. सुप्रीम कोर्ट मागीर निर्णय दिता पळय न्ही तो लागू जातलो. Because only one thing, there about a report. I have said that jurisdiction itasana full light न्ही only that part. But हुंयतरी it has to be paid attention. Stress has to be made. Stress has to be given so that jurisdiction ते आनी कितें जायना आम परमिशन घेवपा मागीर थिंग वचना जावपाक. And the last part is report पडे हाय आम घेता आसतना we have to use some foreign agencies. We cannot trust these people. कित्याक they are managed. हुंयतरी कर्नाटका तेंचे pressure घालता. So we have to take care of these things. I am bringing out some important issues as far as our interest is concerned. Yes, darling. Because हांव मागता मुखेलमंत्रीक जे अमेंडमेंट आमी घातला लास्ट एक आमी घातला की you all should resolve that all 40 should resign within a particular framework. उमको time let us resolve that otherwise we are prepared. आम घातला दिला तिगायनी साइन मान दिला. स्वाती भाषा ते टाइम फ्रेम म्हणटा ती थाराय आनी सुरू कर तुजे कडल्यान राजीनामा दिवपाचें. टाइम फ्रेम टू विथड्रॉ द DPR.
Speaker sir. I'm talking about the Speaker time sir. frame to withdraw the DPR. Speaker sir. Dealing to which we have to all resign. Speaker Let us sir. create माननीय this विरोधी पक्ष constitutional crisis. माननीय विरोधी पक्ष नेत्याक हांव ते परत एकदा आतां- रिक्वेस्ट करता खंयसरूच आमकां ह्या विशयाचेर फकाणां गेल्ली नाका हांव परत एकदा सांगता फकाणा न्हू आम बुरोयन हांव दिल मरे. रिक्वेस्ट करता तुका हांव रिक्वेस्ट करता तुका कसली फकाणा ही? परत एकदा रिक्वेस्ट करता हांव ह्या विशयाचेर म्हाका फकाणां गेल्ली नाका सिरियसली आमी हाऊस कमिटी काडपाक तयार जाल्या ओके अंडर द लिडरशीप ऑफ सुभाष शिरोडकर सगळे जितके पार्टीचे प्रत्येक एक रिप्रेझेंटेटीव तुमच्या पार्टींतल्यान ॲडवोकेट काल्लूस बाब आसूनी म्हाका दिसता बाकीचे त्यांच्या सगळ्यांचो एक आसतलो आमच्याय पार्टींतल्यान बाकीचे मेंबर आसतले स्पीकर डिक्लेअर करून हेज्या उपरांत ओके आमी वचपाची ओके Because हे टाइम बाउंड कितले कितले म्हयने लागतलो 1 म्हयनो 2 म्हयनो कर्नाटका इलेक्शना फाटल्यान सांगचे आमकां स्पीकर सर आमी जाता तितके बेगीन इतले बेगीन हांव सांगता स्पीकर सर परत एकदा हाऊस कमिटी हांव डिक्लेअर करता हेडेड बाय म्हणजे चेअरमॅन ऑफ द हाऊस कमिटी श्री सुभाष शिरोडकर मिनिस्टर फॉर वॉटर रिसोर्स WRD ॲडवोकेट काल्लूस बाप पेरेरा विजय सरदेसाय वेंझी ताज्या उपरांत विरेश बोरकार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये ताज्या उपरांत रिजिनाल्ड एलेक्स डॉक्टर दिव्या राणे डॉक्टर गणेश गांवकर प्रेमेंद्र शेट जी तारोलकर अँड मायकल लोबो मायकल लोबो मेन हा डायव्हर्जन मेन इन्वॉल्ड आहा तो स्पीकर सर म्हाका दिसता हाऊस कमिटी आमी डिक्लेअर केली आता तरी आमी सगळे जाण हे एकमत जावया आणि निश्चित रित्या स्पीकर सर म्हाका दिसता आमी रिझोल्युशन जे घेतला ते केंद्र सरकारा कडेन धाडून परत एकदा स्पीकर सर आमचो एक डिसेंट आहा की टाइम बाउंड विड्रॉवल ऑफ DPR जावपा जाय कितलो एक मिनिट रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपा जाय जय बाप एक बसून घ्या म्हाका दिसता जो संवेदनशील विशय म्हणजे ज्या संवेदनशील विशयाची चर्चा सभागृहांत जावची आणि अपेक्षा आशिल्ली म्हाका 12 पर्यंत चलतलो काय म्हण दिसतालो म्हाका कारण कांय जाण म्हणटाले एक दीस फूल डे मागची तरी आसतना म्हणलें हांव कितलो वेळ लेट जालो चलयतलो आज ह्या संवेदनशील विशयाचेर जे तुमी ज्यो तुमच्या भावना व्यक्त केल्या ते तुमचेच न्ही तुमी त्या भागांतले सगळे प्रतिनिधी त्यामुळे तुमच्याय थंयच्या लोकांच्यो संवेदना तुमी हांगा मांडल्या अशें धरून व्हरता चर्चा खूब जाल्या आनी चर्चा करता आसतना आरोप प्रत्यारोप जाले जे आरोप प्रत्यारोप जाले जाल्यार सुद्दां ते सकारात्मक हाचे खातीर म्हाका दिसता सरकारांचे मुख्यमंत्री किंवा आमदार मंत्री हाणें रिप्लाय दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी आमी सगळ्यांनी एकमताचेर आयले की हाऊस कमिटी ज्या डिक्लेअर जाल्या आनी त्या हाऊस कमिटीच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता जो संवेदनशील विशय आसा तो केवळ एका पार्टीचो न्ही तो आमच्या सगळ्या गोंयकारांचो आमच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा असो धरून आमी सगळ्यांनी त्या विशया कडेन गांभिर्यान पळोवचें अशी म्हाजी विनंती आसा म्हाका दिसता ह्या विशया कडेन कोणेच राजकारण करचें न्ही हो विशय आमी आमच्या अस्तित्वाची लढाई आसा आनी तो विशय इतले गंभीर आमी घेवया आज आमी सभागृहांतल्यान भायर वतले आमी त्यामुळे जी कमिटी काडला ह्या कमिटीच्या माध्यमांतल्यान अत्यंत म्हणजे जे विशय जे अजूनही आमी चर्चा करूं येता चर्चेंतल्यान आनी तो फुडें वचूंक शकता आनी त्यामुळे तो विशय तितल्याच गंभीरतेन तुमी घेतले अशी अपेक्षा हांव तुमचे कडेन सगळे ह्या विशया कडेन न राजकारण करता आसतना हो विशय अत्यंत गंभीरपणे घेतले अशी विनंती तुमकां सगळ्यांक करता अजून उरला एकूच मिनिट स्पीकर सर आमचो एकूच हातून हे आक्षेप आसा कमिटी जावची आमकांय तुमी रिप्रेझेंटेशन दिलां सगळें बरें आहा पूण मेन मुद्दो कितें आहा कमिटीन डिसिजन घेतलें म्हणून DPR विड्रॉ जायना DPR विड्रॉ करपाक राजकारण जायच पॉलिटिकल वील जाय हें पॉलिटिकल वील आमचे कडच्यान कांय कोताक येना तें आमी थंय गेल्यार आमकां कोण खायना थंय कित्याक आमी त्या पक्षान ना जो पक्ष रुलींग आहा आनी जाचो मुखेलमंत्री आहा ताणें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंकूच जाय ओ DPR विड्रॉ करपाची ताका एक मिनिट सगळे तरेचो सपोर्ट कमिटी म्हणून आमचे मतदारसंघाचे आमी लोकप्रतिनिधी म्हणून
तो सपोर्ट आमी दिवपाक तयार आहा, पूण ताका एक टायम बाउंड इश्यू तो जावंकूच जाय. दर तें ओपन एंडेड दवरलें ताजो अर्थ कांय जावचो ना. आनी आमी एक मानून घेवंक जाय की गोंय म्हणटा तें धाकटें जाता. आमकां राजकीय पूल दिल्लीन आमकां ना, म्हणून वी आर मेड टू सफर. सो हे आमी देट शूड बी युनॅनिमिटी इन दीस. वॉट एवर सेड एंड डन, 2 MPs वर्सीस 28 आमकां व्हॅल्यू नासता. सो जंय आमी चिमटो काडूंक जाय थंय आमी सगळे एक जावन चिमटो काडूंक जाय. ताजे खातीर आमकां टायम बाउंड हें करूंक जाय. मुखेलमंत्र्यान टायम बाउंड मातशें हाजेर उलोवचें, तो अवॉयड करता हाजेर. स्पीकर सर, सरकाराचो मुखेली ह्या नात्यात केंद्रात भारतीय जनता पार्टीचें आमचेंच सरकार आसा आनी निश्चित रित्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या वतीन आमी आमच्या केंद्रांतली लिडरशिपी कडेन हो विशय टायम टू टायम मांडून आमी जें रिजोल्युशन पास केलां तें रिजोल्युशन गोंया खातीर, म्हादई खातीर, म्हणजे तेणी म्हटलां टायम बाउंड, पण हांव जाता तितके बेगीन. स्पीकर सर, हांव स्पेसिफीक टायम न सांगता, पण इतकी गजाल निश्चित आसा की गोंयचेर अन्याय जावचो ना आनी म्हादईचें संवर्धन करपा खातीर आमी सगळे जाण एकसंद आसतले. सरकारांत आसा ते, पक्षांत आसा ते, किंवा हावजान आसतले सगळे मेंबर आमच्या बरोबर रावत जाल्यार म्हाका दिसता आनिकूय बी बेगीन आमी हो विशय सोडोवपाक शकतले. निश्चित रित्या तुमची सगळ्यांची मदत लागतली. हाज्याय फुडें तुमी सगळे जाण आयज जशे सोंपयता आसतना जो विशय तुमी मांडला, खरोखरच हांव एप्रिसिएट करता. हाजे वयलें राजकारण बंद करुया आनी आमी सगळे जाण एकसंद जावया. इतकेच परत एकदां हांव रिपीट करता. येस. आतां हांव थाराव सभागृहाच्या मतदानांत घालतां. जांकां तें मान्य आसा तेणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. थाराव एकमतान मंजूर जालो न्ही? हां, डिव्हिजन मागता. मागीर येतलें. येस. एक मिनिट. 22-24 वर्सां खातीर वेगवेगळ्या समितीच्यो वांगड्याची नेमणूक करता. वाचता लक्षांत दवरात मातशें. पॅनल ऑफ प्रिजायडींग मेंबर्स श्री गणेश गांवकर, श्रीमती जेनिफर मनसेरात, Alex Lawrence, Alex Siqueira. Business Advisory Committee. Speaker, Chief Minister, Deputy Speaker, Leader of Opposition, Minister for Legacy Affairs, Shri Ramkish Davlikar, Vijay Sirdesai, Venzi Vegas, Viresh Borkar. Public Account Committee. Altan Dikosa, Ganesh Gaonkar, उल्हास सोयकर, जेनिफर मनसरात, केदार नायक, क्रूज सिल्वा, विरेश बोरकर. कमिटी ऑन पब्लीक अंडरटेकिंग श्री युरिया लेमांव, श्री प्रवीण आर्लेकर, प्रमेन शेठ, उल्हास सोयकर, जीत आरोलकर, क्रूज सिल्वा, विरेश बोरकर. एस्टिमेट कमिटी श्री दिगंबर कामत, उल्हास सोयकर, जीत आरोलकर, प्रमेन शेठ, वेंजी वेगस, मायकल लोबो, कार्लोस फेरेरा. प्रिविलेज कमिटी. डिप्टी स्पीकर गणेश गांवकर, उल्हास सुयेकर, अलेक्स सिकेरा, दिलाया लोबो, क्रूज सिल्वा, जीत आरोलकर. कमिटी वन डेलिगेटेड लेजिस्लेशन दिव्या राणी, अंतोनियो वाज, जीत आरोलकर, विजय सरदेसाय, अल्टोन डिकोस्ता, राजेश फळदेसाय, दिलाया लोबो. बजेट कमिटी श्री गणेश गांवकर, जेनिफर मनसरात, कार्लोस फेरेरा, कृष्णा साळकर, अलेक्स सिकेरा, मायकल लोबो, संकल्प अमोणकर, वेंजी वेगस, विरेश बोरकर, चंद्रकांत शेट्टे, अंतोनियो वाज. सभागृहाचें कामकाज आनी 15 मिनटांनी वाडयता. अंतोनियो वाज आनी राजेश फळदेसाय. कमिटी वन गव्हर्मेंट अश्युरन्स. अलेक्स लॉरेन्स, जेनिफर मनसरात, दिव्या राणी, दिलाया लोबो, अंतोनियो वाज, विरेश बोरकर, प्रवीण आर्लेकर. रूल्स कमिटी. स्पीकर, चीफ मिनिस्टर, डिप्टी स्पीकर, लीडर ऑफ ऑपोजिशन, मिनिस्टर फॉर लेगसी अफेअर्स, रामकृष्ण दवळीकर, विजय सरदेसाय, वेंजी वेगस, विरेश बोरकर. कमिटी ऑन पिटिशन. प्रवीण शेठ, उल्हास सुयेकर, चंद्रकांत शेट्टे, क्रूज सिल्वा, अल्टन डिकोस्ता, रुरल फर्नांडीस, मायकल लोबो.
लायब्ररी कमिटी कृष्णा साळकर, केदार नायक, संकल्प आमोणकर, कार्लोस फेरेरा. चेअरमॅन फर्स्ट आहा तो चेअरमॅन म्हणून डिक्लेअर कर. कोण? पयलें नाव घेतलं पहिले फर्स्ट नाव आसा न्ही. बिझनेस एडवायझरी कमिटी स्पीकर चेअरमॅन. पब्लीक अकाउंट कमिटी चेअरमॅन अल्टन डिकोस्टा. कमिटी ऑन पब्लीक अंडरटेकिंग चेअरमॅन युरी आलेमो. एस्टिमेट कमिटी श्री दिगंबर कामत चेअरमॅन. प्रिव्हिलेज कमिटी चेअरमॅन डेप्युटी स्पीकर. काय नाही. समारोप करूया. काय नाही. समारोप करूया. माननीय सभासद, आम्ही 16 जानेवारी 2023 या तारखेक सुरू झालेल्या गोंय राज्याच्या 8व्या विधानसभेचे 3रे अधिवेशन सोपयतात. हे अधिवेशन माननीय राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्यान सुरू जालें, ज्या उपरांत माननीय राज्यपालांच्या अभिभाशणाची प्रत सभागृहाच्या पटलाचेर दवरली. श्री प्रेमीन शेट हांणी मांडिल्ल्या आनी श्री केदार नायक आणि श्री राजेश फळदेसाय हांणी अनुमोदन दिल्ल्या प्रस्तावाचेर सभागृहांत माननीय राज्यपालांच्या तांणी 16 जानेवारी 2020 तारखे केल्ल्या अभिभाशणांत पासत तांचे उपकार मानले. उपकाराच्या प्रस्तावाक वांगडा दुरुस्ती प्रस्ताव आयिल्ले आनी ताजेर भासाभास जाली. ते उपरांत दुरुस्ती प्रस्ताव मतदानांत घातले आनी ते न्हयकारले आनी राज्यपालांच्या अभिभाशणांत वयल्या उपकार मानपी थारावाचेर भासाभास आनी मतदान जावन तो प्रस्ताव मानून घेतले. ह्या अधिवेशनांत मजगती 134 तारांकीत प्रस्नाच्यो पूर्व सुचोवणी आनी 475 तारांकीत प्रस्नाच्यो पूर्व सुचोवणी आयिल्ल्यो अतारांकीत प्रस्नाच्यो पूर्व सुचोवणी आयिल्ल्यो. हातूंतल्यो 119 तारांकीत प्रस्न मानून घेतले आनी 15 तारांकीत प्रस्न तोंडी जाप दिली. कामकाज सल्लागार समितीचो पयलो अहवाल 2020-23 सभागृहांत सादर केले. प्रस्ताव मतदानाक घातले आनी सभागृहांत ते मानून घेतले. त्या भायर 18 शोक प्रस्ताव आनी 20 अभिनंदनाचे प्रस्ताव सभागृहांत एकमतान मानून घेतले. ह्या भायर 156 कागदपत्रां सभागृहाच्या पटलाचेर दवरलीं, जातून 58 अधिसुचना आयल्यो. ह्या अधिवेशनांत भौशीक म्हत्वाच्यो ताकदीच्यो प्रश्न, जातूंतल्यान सभागृहाच्या वांगड्याची आपल्या लोकशायेच्या जनादेशाक जागोवन वेगवेगळ्या संसदीय सभांचो वापर करून सभागृहाचेर लक्ष वळून घेवपी ह्या अधिवेशनांत 6 लक्षवेधी सुचण्यो आनी 31 शुन्य काळाचे उल्लेख केले. वित्तीय कामकाजाच्या संदर्भांत 2022 ते 2023 दुसरो गट अनुदानीत पुरवण्यो मागण्यो सादर केल्यो. सगळे मान्य वांगडी हांचे उपकार मानता. तशेंच सचिव, विधिमंडळ सचिवालयाचे अधिकारी, कर्मचारी वर्ग, मुख्य सचिव आनी तांचे अधिकारी, खात्याचे सगळे अधिकारी, प्रसार माध्यमां, सगळे संसदी आनी हे अधिवेशन यशस्वी करूंक सक्षमपणान आदार दिल्ले सगळ्यांचे उपकार हांव मानता. राष्ट्रीय विद्यार्थी उबे रावत.
सभागृहा मुखार कांयच काम नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह अनिश्चित काळा खातीर स्थगीत करतां.